devo. Sasna, sasna, no mantuka. Solve spora eklias devo. Sasna, sasna, no mantuka. बापाचे, पुताचे, पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, बापान हो संवसार रचलो आनी ह्या रचने वयर मनशाक अधिकार दिलो. जे पोरी आपणे मनशा ताय आपुरबाय दाखयल्या तेच पोरी आतां मनशानूय रचने ताय तीच आपुरबाय दाखोल करची हें मोन ताचें जालें. ह्या आधुनीक संवसारान आयज मनीस दुडवांचे आशेन बरोवन ही देवान दिल्ली रचना विसरूंक तयार जाला. आमच्या जाणट्यांनी आमकां दवरलेली गिरेस्तकाय सांबाळचे सुवातेर आमी ती निसणटणांक पावोवंक फुडें सरल्यात. हे परिस्थितीन गरज आसा की आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी ही रचना देवाचें एक खेरीत देणें आमकां हें सोत आमी वळखून घेवंक आमी जाता ते भाशेन ताचो परामोस करूंक. अशें करतना जेजूक आमच्या सांगाताक घेवन आनी एक सुरी नात, कित्याक तोच आमकां एका नव्या बरवाश्यान भरता म्हूण ओळखून मिसाचे भेटेंतल्यान बापाचो आदार आमकां मागुया. मोच्या बाबा भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बुलवड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भाग्योंत फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेन भितर घेतली. त्याच आमच्या मोकाड सोडवंडराची ओळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे तानीन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर भावार दवरतल्या पवित्र सोबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळयोवन तुका आनी आमकां संतोश बगूं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या पर्वतार दोलबाराचो सर्वेस्पोर सगळ्या पुरजांक बऱ्या बऱ्या जिन्साचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी घालून काडलोलो तरेतरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता ते मोडणाचें चादर पिंजतलो. सासणांक मोडणाचो भस्म करतलो आनी सगळ्या पोल्यांचेर दुकां व्हांवतात तीं दोनी सर्वेस्पोर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वेचेर
आपली पोरजेची लॉज तो पयस करतलो, कित्याक सर्वेस्परान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटलीं, पळयात हो आमचो देव, आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून कुशालकायेचे उल्हास सोदता आनी संतोश बरीत जाता. सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोपकार. आयकलोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराच्या घरान सदांकाल म्हजें तिकाण. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्या घरान सदांकाल म्हजें तिकाण. 5वी चार तुजी चोरवो ना, थंय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, थंय म्हज्या ओतम्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरान सदांकाल म्हजें तिकाण. काळोखान कोड्यान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरान सदांकाल म्हजें तिकाण. अजाप जावन दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोळेपण कुरपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरान सदांकाल म्हजें तिकाण. सासणाचें बिरात म्हाका गावलें, ओर्चीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच तिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरान सदांकाल म्हजें तिकाण. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. पळे, आपली पोरजेची सोडवण करूंक सोमी येता. ताका मेळूंक तयार आसात तीं सोदो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. थंयचो फुडें सरून जेजू गालिल्याच्या दोर्या देगेर गेलो आनी दोर्यार चडून थंय बसलो. आनी लोकांच्यो उरपोंच्यो तोंट्यांक, कुड्ड्यांक, मोन्यांक आनी जायत्या हेरांक घेवन ताचे सुरशी आयल्यो. आनी ताच्या पांयां लागीं ताणें तांकां दवरलीं आनी तांकां सगळ्यांक ताणें बरें केलें. मोनी उलयतात, कैदी धड जातात, तोंटी सारकीं चलतात, कुड्ड्यांक नदर येता म्हूण पळयोवन त्यो उरपोंची अजाप जाल्यो आनी इस्रायेलाच्या देवाक परकडूंक लागल्यो. पूण जेजून आपल्या शिसांक लागीं आपोवन म्हळें, ह्या लोकांक पळोवन चुरचुऱ्यांनी फोडटा म्हजें काडीस. 3 दीस जाले ती म्हजे बरोबर आसात आनी जेवूंक खावूंक तांचे कडेन कांयच ना. उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खुशी ना. वेताना वाटेर तीं पडूंक आसात. शिसांनी ताका म्हळें, तर हे एकसुरे सुवातेर इतल्या लोकांक धादोशी करूंक आमचे कडेन इतले उणें खंयचे आसतले? जेजून तांकां विचारलें,
तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? ताणें सांगलें 7 आनी थोडीं भोवशीं. तेन्ना लोकांक धोरणीर बसोवन लावून ताणें 7 उंडे आनी मासड्यो घेतली आनी देवाक दिनवासून ताचे कुडके केले. मागीर तो शिसांक ते दिवंक लागलो आनी शीस ते लोकांक वांटूंक लागले. सगळीं धादोशीं जायसर जेवलीं आनी उरलोल्या कुडक्यांच्यो 7 पांटल्यो तांणी भरल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आयचो विशय आमकां उगडास करता की मनीस जावन आसा सृश्टीचो राखणदार. मॅन इज अ प्रोटेक्टर ऑफ द नेचर. बाबा भयणीनो, देवान मोगान आपल्या हातांनी हो संवसार रचलो आपुरबायेन, आनी ह्या संवसाराचो परामोस करूंक देवान मनशाच्या हातांत घातलो. जेन्ना देवान संवसार रचलो तेन्ना संवसार एकदमूच सोबीत सुंदर आसलो. बाबा भयणीनो, हो संवसार आपणाच्या हातांत घेतना मनशाक आपणाक जाय ते भाशेन, आपणाक दादोसपण मेळचे खातीर, आपणाचे आशेक लागून संवसाराचो उपयोग करपाचे सुवातेर संवसाराचो दुरुपयोग केलो. बाबा भयणीनो, आयज मनशान वेता थंयसर संवसार कोल्लावून दवरला हिसपा भायर मायनींग करून. आयज तुमी पळयात, वेता थंयसर आयज दोंगर देवान रचले ते भाशेन आसूंक आयज नात. आयज मनशान सगळें कोल्लावून दवरलां, सगळें कोल्लावन काबार केलां. मायनींग, सगळे कडेन मायनींग करून सगळी सृश्टी, सगळी ग्रिनरी, हरयाळी जी आसा ती सगळी काबार करून, वडे झाडां जी आसात ती कातरून आयज त्या झाडांच्या सुवातेर इमारत्यो बांदल्यात. बाबा भयणीनो, देवाक मानता काय हें? बाबा भयणीनो, देवान आमच्या हातांत वो संवसार घातला जाल्यार ह्या संवसाराचो दुरुपयोग करूंक न्हय, पूण ह्या संवसाराची राखण करूंक, आमच्याच तशेंच हेरां आमच्या भावा भयणाच्या बरेपणा खातीर, तशेंच आमच्या उपरांत येतोले पिळगेच्या बरेपणा खातीर देवान हो संवसार आमकां दिला. पूण ह्या संवसाराचो आमी दुरुपयोग करचो न्हय. आमकां गरज तितले हे संवसारा कडसून आमी घेवया. आमचे आशेक लागून आमी हो संवसार काबार करचो न्हय. आमकां तशेंच दुसऱ्यांक आमी वांटुया आनी आमचे पिळगेक, फुडले पिळगेक हो संवसार राखून आमी दवरुया. बाबा भयणीनो, दुसरी वस्त तुमच्या दोळ्या मुखार हाडूंक सोदता ती म्हणल्यार गार्बेज. आयज सगल्यांगेर आमगेर गार्बेज आसा, नो डावट गार्बेज जाताच, पूण ही गार्बेज आमी खंयसर उडयता काय? बाबा भयणीनो, रात काडूंक जाता तेन्ना आमी मोटरसायकलीन वेता आनी ती गार्बेज आमच्या मोटरसायकलीर दवरता आनी कोण पडना तें पळोवन आमी ती गार्बेज शेतां वाटांनी रस्त्यार थंयसर उडयता. देवाक मानता काय हें? देव खुशाल जाता काय हें सगळें गार्बेज आमी हांगा थंयसर उडोवन आमी ह्या सृश्टीची सोबीतकाय पेडे करता ती? बाबा भयणीनो, आमच्या घरांनी जरी तर कोणें गार्बेज हाडून उडयलें आमकां बरें दिसतलें? बाबा भयणीनो, वी बिलोंग टू वन फॅमिली. आमी सगळीं मनशां ह्या संवसारांतली एक कुटुंब कसो. जरी तर हांव खंयसरूय गार्बेज उडयता जाल्यार हांव म्हज्या घरांत गार्बेज उडयता म्हण हांवें समजून घेवंक जाय. बाबा भयणीनो, गार्बेज आमी सॅग्रिगेट करुया. लेट अस नॉट डम्प गार्बेज. जाय थंयसर आमकां इजी पडटा ते भाशेन गार्बेज उडोवपाची न्हय, पूण गार्बेज सॅग्रिगेट करुया. गार्बेज कशे भाशेन आमच्यांनी मॅनेज करपाक जाता आमची घरांतली, ती आमी समजून घेवंक प्रयत्न करुया. बाबा भयणीनो, आखरेक हें प्रवचन सोंपयता आसतना God has created this world
for everybody's need, but not for anybody's greed. देवान हो संवसार रचला जाल्यार आमकां सगल्यांक ह्या संवसारांत आसलेल्या मनशाक गरजेक येता ते भाशेन रचला. आमच्यो गरजो पुरो करूंक देवान हो संवसार रचला. पूण आयज एकलो मनीस 8 बोंगले घेवन आसा, तो थंयसर रावना काय? एकलो मनीस सगळे जेवणाचे वस्तू आपणाचे ताब्यान करून आसा, तो ते जेवना काय? तो जेवूच ना. बट सगळे आपण एकठांय करून दवरला. आयज कितल्या लोकांनी कपडे सगळे एकठांय करून दवरल्यात, ती यूज करिनात. बाबा भयणीनो, देवान जें म्हाका दिलां, जें एक्स्ट्रा म्हाका दिलां, तें म्हज्या खुशालकाय, म्हज्या दादोसपणाकूच न्हय, पूण दुसऱ्यांक वांटूंक. बाबा भयणीनो, आयज म्हजे लागीं गोडे रावपाची सुवात आसा जाल्यार आमी दुसऱ्याक वांटुया. कित्याक 8 घरां घेवन आमी कितें करतले? आयज म्हजे लागीं एक्स्ट्रा जेवणाच्यो वस्तू आसा, हे जेवणाच्यो वस्तू एक्सपायरी डेट बगले पावतकच आमी भायर मारता जाल्यार ही एक्सपायरी डेट पावचे आदींच आमी दुसऱ्याक दिवया. म्हजे लागीं घरा लागीं कपडे आसात, ते कपडे हांवें केन्नाच वापरूंक ना आनी हेय फुडें वापरूचो ना. बाबा भयणीनो, हे कपडे आमी दुसऱ्याक वांटुया. म्हजे लागीं कितें आसा तें आमी दुसऱ्याक वांटूया. आनी बाबा भयणीनो, आखरेक इतलेंच म्हणटा, लेट अस स्टॉप किलिंग एंड स्टार्ट हिलिंग. आमी झाडां कातरपाचें बंद करुया. आमी सोयंबाक जिवेशी मारता जितले पावटी आमी झाडां कातरता तेन्ना. बाबा भयणीनो, झाडां ऑलरेडी मनशांनी कातरून काबार केलां आनी जोरी तर आमी उरल्या तीं बीन झाडां कातरलीं जाल्यार आमी आमचेरूच निसणटोण मागतले. बाबा भयणीनो, देव आमचेर निसणटोण धाडिना, पूण आमी आमचे आशेक लागून आमी आमचेरूच निसणटोण मागता. बाबा भयणीनो, आमी ह्या सोयंबाचें निसणटोण केलां तें पुरो. आमी सोयंबाक जिवेशी मारला तो पुरो. आयच्या मिसा भेटेंत आमी निच्यो घेवया आनी ह्या आमच्या सोयंबाक आमी परत जिवो करुया. हेंच करूंक आमी ह्या भायखूंत फ्रांसीस शावेराच्या नवेनांत आदार मागुया. सगळीं उबी रावया. थोड्योश्यो गरजो आमी देवा मुखार उबारुया. आमच्या पाप सायबान बिस्मांनी, याज्ञिकांनी तशेंच म्हत्वाशांनी लावदातो सी हाचे शिकोवणे पोरमोणे आख्खी रोचना आमचे सोमेस्ताचें घर आनी ताचो सांबाळ करूंक दर एकल्याची एक व्हड जबाबदारी हें सोत वळखूंक आनी पोचेक ही शिकवण दिवंक वावुरल्या प्रमाण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. उदरगतीच्या नांवान आयज आमचे राजकारण चलयतल्यांनी रोचणेचेर वायट घडटा ताचे निश्चेत मारूंक आनी आपलो खासगी फायदो पळय नासतना सोमेस्ताचें बरेंपण चिंतून आपलो वावर करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज मनीस दुडवांचे आशेन बरोवन आपलें गोददार जावं बाटां बेसां विकूंक तयार आसात. आमच्या पुर्वजांनी आमकां दवरलोली रोचणेची गिरेस्तकाय आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी सांबाळूंक तांची जबाबदारी हें सोत सगल्यांनी वळखूंक आनी ताचे पासत वावरूंक बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमची तरणाटीं आयज कुशालकाय अणभवूंक जायतें कितें कोत्तात, पूण जेजूक इल्लो वेळ दिवंक खंय तरी चुकतात आनी हाकाच लागून जायते पावटी जिवितान सांडटात. जेजूक आपल्या जिवितान येवकार दिवन
आमचे शीर राव म्हूण ताका विनोदी करून बरेपण आपणावंक बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयज जायतीं जाणां रोचणेची राखणदारां जावं भ्रश्टाचार, ओनीत आनी वायट दिसता ते नपयत करूंक वावुरतात. असल्या भावा भयणांक देवा बापान कुरपेन बरोवंक आनी ह्या ताच्या बऱ्या वावरान तांकां दुसऱ्याचो आदार मेळून जोयत फावो जावं बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. बाबा मगाडा, ही आमची भयणीन ही सगली मागणी उबारल्यात ती तूं काल्तिकायेन आनी उदारपणान मानून घे म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मोच्या भावा भयणीनो, हें मोचें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या दावा सुरवेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. देवा, सोर मनशाच्या तारुका आमा मनशा पासत कुरसार मरून पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक भाग्यवंत फ्रांसिसान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशेंच जिणेच्या चालीन शिव वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक तीन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अंदू चोबदा वरवीं तुवें सगळें रुचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो दारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुरसार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवोतपण उगडापे केले. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसां तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी सोमेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळयान आमी गायता. Pover, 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 talbaranzo sorvespoto, sorgani संसार बोल्या
तुझ्या वैभवान, तुझ्या वैभवान, तुझ्या वैभवान. ओ सुर्गे तुका जोय जोय, ओ सुर्गे तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावेन येता ताका जोय जोय. ओ सुर्गे तुका जोय जोय, ओ सुर्गे तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक घराराचें हें रगत पातकाचें भक्षणें मेळचे खातीर तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कूट पुरगटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाताव आनी एक कालशींतलें पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटाव. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा आख्या प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजी पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योत बापा, फिलीप आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो परवसो धरून वेल्यात त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगती भाग्यून दवरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मय मागोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक
आमी बरवशान उतरकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र चोबेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तूं तिका एकवटान सांबाळ आनी तूंच तिका शांती दी जोची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती आमी वांटुया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काठेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त जो उंड्या रुपान आमच्या सगल्या मदें तो हाजीर आसा. हो देवाचो मेंढरो संवसाराचो पातकां काडटा तो. ह्या मेंढऱ्याच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची आनी कुमन्याव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may remain standing to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. काथलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतले आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. वे कैथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पर खड़े रहे. मोगाडिश्टानो ह्या वेळार आमचे दोळे धांपून थोडोसो वेळ आमच्या काळजांत आयलेल्या जेजूक आमी दिनवासुया. जेजू जावन आसा ह्या सृश्टीचो रोचणार, ह्या सृश्टीचो दोनीतो आनी ह्या वेळार खालतिकायेन ल्हानविकायेन तो आमच्या काळजांत आयला. ह्या ताच्या वर्त्या देणा खातीर आमी ताका दिनवासुया.
आनी जशें आयज आमी अंतोर गितान आमी आयकलां, सर्वेस्पूर म्हजो गोवडी, कांयच म्हाका उणें ना. होच गोवडी आमचे भितर आयिल्लो आसा. आमचें जिवीत बदलूंक तो आमचे भितर आयला. 5 विचार चोरोवंक मेळटा थंय तो आमकां व्हरूंक सोदता. तर ह्या आमच्या दुनियाक आमी दिनवासुया आनी आमचें जिवीत ताच्या हातांत आमी घालुया. उबी रावया. प्रितीच्या बापा, भाग्योंत फ्रांसिसाच्या काळजांत पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बेवंत धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मदें उपजय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्याक सोबतात असले आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बासयलोलें तें इनाम जोडूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मिसाची भेट भेटयलोल्या आनी देवा उतराची मोडणी केलोल्या फादर मायरन नोरोना हाका आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांकूय आमचे दिनवास. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमी भावार्थान भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचें मागणें आमी करतल्या. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान तुजें काळीज तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. सगळेंच लासतालें. देखून देखून जेजूचें नांव जेजूचें नांव आनी सोडवणेची आनी सोडवणेची बरी खबर बरी खबर परगटूंक परगटूंक देसा देसांनी देसा देसांनी तूं गेलोय तूं गेलोय आनी तुजो जीव आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. जोरून मेलोय. ह्या पासत ह्या पासत बापान बापान तुका सरकार तुका स्वर्गात मोहिमेन बोल्लो मोहिमेन भरलो आनी संवसारान आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर ह्या देण्या खातीर संतोषान संतोषान आमी बापाक आमी बापाक दिनवासता. दिनवासतांव आनी आतां आनी आतां आमचेच पासत आमचेच पासत तुजी विनंती तुजी विनोती मागता. मागता. जण आपणाक जाय तें मागचें. खेरीतपणी आयज आमी सृश्टीचेर नियाळ करता. आमच्या सृश्टी पासत आमी मागुया. क्लायमेट चेंज घडटा हाचे पासत आमी मागुया. सृश्टी खातीर झुजतात तांचे पासत आमी मागुया. आमचे ओत्रेक आमचे ओत्रेक बापाक मानता बापाक मानतात तसले जाल्यार तसले जाल्यार तुजे विनंतीन तुजे विनोतीन ते शार्ती पावय ते म्हण शांती पावय म्हण मागता. मागता. आनी सोगटा पासत आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर तुजे बरोबर जेजू वरवीं जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे पवित्र आत्म्या सोवे बापाक बापाक वाकाणटा. वाकाणटाव. आमेन. आमेन. San Francis Xaviera, ora cura,
सगल्यांनी सवकासायेन माटोवांतली भायर सरची. आयज भाईगून फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ 5 वाजता 6:30, 8, 9:30, 11, 12:30, 2, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यान आयज बासिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. फाल्यां डिसेंबराचे 2 फकत सकाळच्या वेळार कुमसारां आसतलीं आनी सांजेच्या वेळार आनी फेस्ता दिसा कुमसारां आसचीं नात. बॅसिलिकेंत ओगेपणान पवित्र संस्काराची बोजवण चालू आसा. जेजू सांगाता कोणाक वेळ सारपाची खुशी आसा ताणें थोडोसो वेळ थंय सारूं येता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें.
आमी खासगी आमची मागणी ते मनात धरया आनी आतां वो त्योस आमी सुरू करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमेन. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबाळलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिबे आनी मेलेल्यांची मुत्सुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांची मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्साद मारलेले नाजरेकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर जठाय आसा,
ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. दुसरो अर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन संपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां येमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो अर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ठाय आसात ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काळ आमेन. ओमोच्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां येवपणांतल्या उज्यांतली वर सत्कार सगल्या आत्म्यांक वो करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो अर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18 म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आणि आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां बुगोस, आणि आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या म्हज्या मोगाचें मोगाचें जेजू, जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमपणांतल्या उज्यांतली, ओर स्वर्गात सुकल्या आत्म्यांक, भोव करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आय आमचो दिसपटो गिराय जायत आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचे ठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचे ठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचे ठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचे ठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचे ठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचे ठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचे ठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचे ठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचे ठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोचे ठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तुझं दैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, ओर स्वर्गार सुकल्या आत्म्यांक, भोव करून चोड गरज आसलोल्या. नमान राणये काकुतीचे माये, तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलोवंक मागता. या ह्या दुखाच्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून तुडोण करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोळ्याच्या रात्री तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरीचे भोव पवित्र रुजाचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळो शिकोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगडटा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी.
म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोरपोलीस तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोतल्यांक दुस्पटा येता पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटीता इनोळख्यांक उंच उबारता भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोदता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा अब्रामाक आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकलुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन.
Sorvespora ecclesiva, sasna no manduka. Sorvespora ecclesiva, sasna no manduka. Tumbor vorto, tumpot vidar, tuci moima, sogliam fangta. Tumbor vorto, tumpot vidar, tuci moima, sogliam fangta. Sorvespora ecclesiva, sasna no manduka. Sorvespora ecclesiva, sasna no manduka. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकां देव कृपा दिवं. हे पवित्र मिसाचे भेटेक तुमकां माये मोगाचो येवकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, बापान हो संवसार रचलो आनी ह्या रचण्या वरवीं मनशाक अधिकार दिलो. ही परीन आपले मनशांताय आपुरबाय दाखयली, तीच परीन आतां मनशांनी रचनातां तीच आपुरबाय दाखयली खरीच. हे मनीस ताचे जालेत. ह्या आदून संवसारान आयज मनीस दुडवां आशेन बरोन ही देवान दिलेली रचना विकूंक तयार जाल्यान. आमच्या जाणट्यांनी आमकां दवरलेले गिरेस्तकायी सांबाळच्या सुवातेर आमी ती निश्कंटीन पावोंक फुडें सरल्यांत. ह्या परिस्थितीन गरज आसा की आमी सगळ्यांनी आमी अदीक करून तरणाट्यांनी ही रचना देवाची एक खेरीत देणी आमकां हें सत आमी वळखून घेवंक, आमकां जाय ते भाशेन तसो परामोस करूंक. अशें कोत्ताना जेजू आमच्या सांगाताक घेवन आमी एकसुरी नात, कित्याक तोच आमकां एक नवो भरवोसो बोदता म्हूण ओळखून मिसाच्या भेटेंतल्यान बापाचो आदार आमकां मागोया. भयणी बाबांनो, हो विशय आनी कल्पना मनान दवरून आमी पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक तयार जावया. आयज खेरीत भाशेन तरणाट्यांक भेटयलेलो दीस. तरणाट्यां पासत मागुया. आमच्या तरणाट्यांनी देवाचें मन आपणावंक, देवाक जाय ते भाशेन ताणें जिवीत जिवंक, पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आपल्याचो आनी समाजाचो हो विकास ताणें बरे भाशेन करूंक मागुया. हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां वळखून घेवन दूख दवरून देवा लागीं आनी एकामेका थंय भोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागिमो सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं.
सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकलुतकोर, सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सुमया काकलुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, तुजो पूत जेजू येतलो तेन्ना तो वाडटलो तें सासणीक जिविताचें जेवण जेवूंक आमकां फावो जावच्याक तुजे कुरपेन आमची काळजां तयार कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या पर्वतार दोलबारांचो सर्वेस्पोर सगल्या पोरजांक बऱ्या बऱ्या जिन्साचे एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी गाळून काडलोलो तरेतरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगल्या लोकांचेर पडलोलो आसा तो दुखीचो पडदो तो काडून उडयतलो आनी सगलीं राष्ट्रां पांगरून दवरता ते मरणाचे चादर पिंजतलो. सासणांक मरणाचो भस्म करतलो आनी सगल्या पोल्यांचेर दुकां व्हांवतात ती दोनी सर्वेस्पोर पुसून काडटलो. आखे पृथ्वेचेर आपले पोरजेची लॉज तो पयस करतलो, कित्याक सर्वेस्पोरान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटोलीं, पळयात हो आमचो देव, आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलोलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून कुशालकायेचे उल्हास सोडटाव आनी संतोषभरीत जाताव. सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे वळोवकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराच्या गोरांत सदांकाल म्हजें तिकाण. परतून म्हणया, सर्वेस्पराच्या गोरांत सदांकाल म्हजें तिकाण. पांचवी चार तुजी चोरवणां, थंय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, थंय म्हज्या ओतम्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवांचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब, सर्वेस्पराच्या गोरांत सदांकाल म्हजें तिकाण. कालोखांत कोड्ड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या खोक्या सयत. गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, सर्वेस्पराच्या गोरांत सदांकाल म्हजें तिकाण. अजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. डोमडोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण कुरपा दिसान दीस घोशघोशीत म्हजेर देंवतलीं. देवदाना तुज्या मोगाचीं. जबाब, सर्वेस्पराच्या गोरांत सदांकाल म्हजें तिकाण. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, ओचीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच तिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब, सर्वेस्पराच्या गोरांत सदांकाल म्हजें तिकाण. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. पळय, आपले पोरजेची सोडवण करूंक सोमी येता. ताका मेलूंक तयार आसा ती सदव. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
सोर्वेस्पूर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू गालिलियाच्या दोर्या देगेच्यान चोलून गेलो आनी दोर्यार दोंगरार चडून थंय बसलो आनी लोकांच्या ओरपोंची थोंट्यांक खोड्यांक कुड्ड्यांक मोन्यांक आनी हेरां वायटकारांक बरोबर हाडून ताचे सोरशीं आयल्यो आनी ताच्या पांयां लागीं ताणें तांकां दवरलीं आनी तांकां सगळ्यांक तांणी बरीं केलीं. मोनी उलयतात, कोड फुटलोलीं दोड जातात, थोंटीं चोलतात, कुड्ड्यांक नदर येता म्हूण पळयोवन लोक अजाप जालो आनी इस्रायलाच्या देवाक पोरकोवंक लागलो. पूण जेजून आपल्या शिसांक लागीं आपोवन म्हळें, म्हाका ह्या लोकांचे चुरचुरे दिसतात. आज 3 दीस जाले म्हजे बरोबर आसात आनी जेवूंक खावूंक तांचे कडेन कांयच ना. उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खुशी ना. वेतना वाटेर तीं पडूंक आसात. शिसांनी ताका म्हळें, तर हे एकसुरे सुवातेर इतल्या लोकांक जेवण दिवंक पावशें आमचे कडेन उंडे खंयचे आसतले? जेजून तांकां विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? ताणें सांगलें 7 आनी थोडी धाकटुली मासळी. तेन्ना ताणें लोकांक दोरनीर बसूंक लायले आनी 7 उंडे आनी मासळी आपल्या हातांत घेतली. देवाक दिनवासून ती मोडली आनी आपल्या शिसांक दिली आनी शिसांनी ती लोकांक वांटली. सगळीं दादोशी जायसोर जेवलीं आनी उरलोले कुडके 7 करोड बोर ताणें एकठांय केले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, राती बरोच पावस पडलो आनी सगळें ओलें जालां हांगासर. आनी कोण कोण म्हाका म्हणत, डिसेंबराच्या म्हयन्यांत आमी पावल्या आनी आतां मेरेन पावस पडटा. हें आदीं केन्नाच पळोवंक नासलें. आनी खरें आमी तर पळोवंक नासलें. तुमी ओदीक वाडलेलीं आसात तांणी ओदीकूच अजाप जावपाचें. हें कित्याक जाता? क्लायमेट चेंज. आनी क्लायमेट चेंज कित्याक? कित्याक आमच्या पातकांचो फोड तो. मनशा कुळाच्या पातकांचें हें फारीकपण. इतलेंच न्हय, आनिकूय खूब जावचें आसा. कितलींशीं शारां बुडूंक वेतेलीं कित्याक दर्याचें उदक वाडपाचें आसा. कितलींशीं देश आयलंड आहात तीं नाच जातलीं. कितलीं शेतां जंय लोक शेतां रोवन पोट भरता थंयसर पिकावळ जावंक मेळचें ना. सगळोच वेळ पावस पडलो जाल्यार, खंयच्याय वेळार पावस पडलो जाल्यार, खंयच्याय वेळार वत पडलें जाल्यार कांय फळां जावचीं नात, शेत जावचें ना. देवान जी मांडावळ घातलेली आसा ती मांडावळ मनीस आपणाक जाय देखून ती मुदार करता. ताका लागून हें सगळें घडटा. देखून आयचो विशय आमकां हें पर्यावरण, देवाची रचना राखूंक सांबाळूंक आमी ताचे दोनी न्हय
आमी ते रचणेचे चाकर जावंक जाय. दोनी पण दिलां आमच्या हातान देवान, पूण आमी रचणेचे सेवक कशे वावरूंक जाय हो आयचो विशय आमकां आपयता नोवेलांचो. आनीक लुकास ही वस्तोरी बेल्जियमाची 6 वर्सां आसतना 6 वर्सांचे पिरायेर धाकटें भुरगें आसतना तिची आवयन तिका विकली. भुरग्यांक ट्रॅफिकींग करतात, भुरग्यांक व्हरतात, भुरग्यांचे इबाड करतात, तसल्या ग्रुपाक विकली आशेन गरजेन. आनी जेन्ना ते आपल्या जिविताची कथा सांगता तेन्ना ते सांगता 8-10 वर्सांचे पिरायेर कितलेच जाणांनी ताका रेप केली. वरांचे वरां ताची कूड पिसुळ्ळी, फाफसायली. आमी जाणाव एका भुरग्याक, ल्हान भुरगें 8 वर्सांचें 10 वर्सांच्या भुरग्याक तयार आसना असले संबंद करूंक, रेप करूंक. तेचे कुडीचे इबाड जातात. आनी ह्या भुरग्याक वरांच्या वरां एका फाटल्यान एकल्यान ताका अशें पिसुडलें, ताका रेप केलें. कितलें रडलें तें. आनी चिंतालें की दुसरो दादलो येतलो हाचे फाटल्यान, तो तरी म्हजे चुरचुरे कोत्तेले म्हूण. हांव एक भुरगें, तांकांय भुरगीं आसात. तरी आसतना एका फाटल्यान एकलो येवन ताका रेप करून, ताचे कुडीचे इबाड करून, ताका मारून, कितले घाये करून. कितले जाणांक ते म्हणटा आपण आसले तेन्ना कितल्या जाणांक जिवेशी मारल्यान तें आयकनात जाल्यार, आपणाक जाय तशें करूंक दिनात जाल्यार. आनी शेवटी 13 वर्सांचे पिरायेर सुमार, 12 वर्सांचे पिरायेर सुमार पासून पासून ताका रेप करीत, कंटिन्युअस रेप केल्या उपरांत तें आपल्या जिवितांत आपूण कशें तरी जियेतली, फुडें वेतली म्हणून आस बाळगून जियेलें तेन्ना, सोंसलें तेन्ना ताका एकलो असो रेप करपाचो मनीस ताकाच सेव करता आनी कोण भाशेन ताका तातूंतल्यान भायर काडून ताका ही ताची खोता सांगपाक ताका सोयीक मेळटा. भयणी भावांनो, आतां ह्या भुरग्याची खबर आमी आयकता तेन्ना आमकां राग येता. आमी म्हणटा ही जनावरां काय म्हूण हे दादले, तांकां तांच्यो बायलोय आसात, काजारी ते, तांकां भुरगीं आसात. तरी आसतना ह्या असल्या भुरग्यां सोबें, असल्या तरणाट्यां सोबें ते असले दारुणायेची करुणे आदारतात. कित्याक? जनावरां भाशेन कित्याक वागतात काय? आवयन ताची, आमकां तेच्या आवयचोय राग येतलो. तिच्या आवयन आपल्याच भुरग्याक कित्याक असल्या कामाक असल्याक विकलें काय म्हूण. आनी आमचो राग येवप सारकें आसा, कित्याक आमी सारकें चिंता. कित्याक आमी ते परिस्थितींत नासतना आमी रेशनल मनशां कशीं आमचें गिन्यान वापरटा आनी देखून आमकां तांचो राग येता. देखून आमी म्हणटा तेणें केलां तें रॉंग, वायट, तें सामकेंच वायट. अशेंच जाता जेन्ना देवाचे रचणेची रेप जाता तेन्ना, देवाचे रचणेची इबाड जाता तेन्ना, देवाची रचना पिसुट्टा तेन्ना. पिसुट्टले मनीस, विकतले मनीस ते वायट म्हूण चिंतिनात. तांचें गिन्यान, तांचें मन आनी कितें खंयसर आसा. कित्याचेर आसा? तांकां दुडू जाय, तेच्या आवयक दुडू मेळ्ळे. रेप कोत्तेल्यांक, ते चेडवाक रेप कोत्तेल्यांक तें मनीस म्हूण ताका वागोवंक ना, तें धाकटें भुरगें म्हूण ताका वागोवंक नासतना आपल्याक प्लेजर, खुशाल दादोसपण, कुडीचे भोग
तांचें दान मन आसलें. आमी जीं पयस रावन पळयता तांकां आमकां दिसता तेणें केलां तें रॉंग, पूण तांकां तें रॉंग दिसना. कित्याक रॉंग दिसना? कित्याक ते नॉर्मली चिंतिनात. ती आपल्याचो फायदो चिंतात. तांचें ग्रीड, तांची आस, तांचो भोग हें तांचें चिंतप, ताचेर फोकस आसा. देखूनच रोचणेची इबाड कोत्तात तेवूय तशेंच चिंतात. हांगासर आमचें ओल्ड गोवा, हांगासर व्हडलें बिल्डींग येता, थिंगा बिल्डींग येवपाचेंच न्हू, ती सुवात न्हू बिल्डींग येवपाची. पूण कित्याक लागून येता आनी कोण परमिशन दिल्यां आनी कशें चिटींग केलां तें सगळें क्लियर आसा. हे मॉन्युमेंट राखपाचे सुवातेर सगळे कडेन चिंतात आसतले आपूण थोडीं वर्सां आसात, बरेच पयशे एकठांय करुया आनी वचुया. कितलो काळ म्हण आमी अशें आशेन आमची हें पर्यावरण हें सगळें आमी इबाड कोत्तेलें. आनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान कसलो डेव्हलपमेंट? डेव्हलपमेंट म्हणटा तो कोणाचो डेव्हलपमेंट? तो हो संवसार बदलिपाचो डेव्हलपमेंट? रोचणां सगळें कातून काबार करुया आनी थिंगसर बिल्डिंगां बांदया, हो डेव्हलपमेंट? आनी आतां कितें जाता, सगळें डेव्हलपमेंट म्हण करून गेलीं, डेव्हलप नेशन्स म्हण तांकां व्हडलें नांव पडलें, तांणी क्लायमेट सगळें चेंज करून उडयली, देवाची रोचणां सगळींच हालोवन उडयल्या. हो डेव्हलपमेंट ना. डेव्हलपमेंट म्हणटा तो मनशाचेर फोकस आसूंक जाय. मनशाक कितें बरें तें पळोवंक जाय. मनशाक कितें आतां मनशाक कितें फायदो जाता, दुडवांचो फायदोच न्हय, पूण मनशाचें आख्खें डेव्हलपमेंट जावपाक, मनशाक बरें जिवीत जिवंक आदार कशें करूं येता आमच्यान, कसल्यो सवलत्यो तांकां दिवं येता, कसलें तांकां फॅसिलिटेट वस्तू बऱ्यो करूं येता. जावं सरकारी ऑफिसांनी जावं दुसऱ्या खात्यांनी कितें मनशां पासत, आमच्या सिटिजनां पासत कितें बरें करूं येता. जायते फावटी सरकाराचे मनीस उलयतात तें आमी आयकलां, कितें म्हूण डेव्हलपमेंट करूंक वयता पूण लोक ऑब्जेक्शन हाडटा म्हणटात. कसलो डेव्हलपमेंट करता? एका ऑफिसान तूं वचोन जाल्यार त्या ऑफिसान तुजें काम जाता, हो पयलो डेव्हलपमेंट करात न्हू. त्या ऑफिसान कितेंय तुजी फायल पास जातली जाल्यार, तूं घर काडटलो जाल्यार, कितेंय कोत्तलो जाल्यार, दुडून आसतना कितें जाता चलता आमच्या गोंयांत आनी आमच्या भारतांत, दुडू दिवचे पडटात कितले, कशेंच कामां जायनात. हो पयलो डेव्हलपमेंट करात. डेव्हलपमेंट म्हणटा तें सगळें कातून उडोवपाचीं, रानां कातरपाचीं, झाडां मारपाचीं, दोंगर कातरून उडोवपाचे आनी थंयसर व्हडले व्हडले बिल्डिंगां बांदपाचे, व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाचे, हो डेव्हलपमेंट न्हय. डेव्हलपमेंट म्हणटा तो डेव्हलपमेंट ऑफ द पर्सन जावपाक, सिटिजन जावपाक जाय. ते चेडवाक रेप करून तेची इदवास केला, त्या चेडवाक ते कोण ताका विकलेले आनी विकते घेतलेले ते समजताले आपल्याचो डेव्हलपमेंट जालो म्हण, आमकां दुडू मेळ्ळे म्हूण. तो हें करून जायना. तेच भाशेन आमचें जायते फावटी आमचें चिंतप, बरें बरें बिल्डिंगां बांदया, बरें रेल्वे डबल ट्रॅकिंग करुया आनी कितें करुया, सगळीं रानां कातरून व्हडलें थंयसर व्हडलो प्रोजेक्ट हाडया. सरकारी मनीस असलें चिंतात जाल्यार, जांकां जबाबदारी आसलेली मनीस अशें चिंतात जाल्यार ते डेव्हलपमेंट करूंक सोदतात काय? कितल्या लोकांक, गोंयच्या लोकांक, गोंयच्या आमच्या गोंयांतूच पळोवया आमी, कितल्या आमच्या गोंयच्या लोकांक खंयसरूय खंयच्याय ऑफिसांत वच, खंयच्याय डिपार्टमेंटांत वच, कितलो फायदो जाता. वरांची वरां, दिसांचे दीस लागतात. आयज काम जायना, फाल्यां जें एका दिसान करूंक जातालीं तीं कामां कितले दीस लायतात. कित्याक लायतात? हो डेव्हलपमेंट करूंक जाय आमी. असले डेव्हलपमेंट करतले सरकारान, मनशांचे असले डेव्हलपमेंट चिंतले सरकारान म्हणूंक जाता आमी तो मनशांचें चिंता, तो सिटिजनाचें चिंता म्हूण न्हय. सगळें कातून उडोवपाचें आनी कोणाक पर्सनल फायदो जाता पळय तें करपाचें. कितले मोर्चा काडल्यो, कितले ही थंयसर आमचे ओल्ड गोवा पळय हांगासर हें चलता तें, कसले फोटोवन आनी कितें करून परमिशन घेतल्या.
आनी डेव्हलपमेंट करतात ते फेरी बंद केल्या. कित्याक बंद केल्या ह्या दिसांनी? आमी नको. घोडे जायत लोक ते सायडीन येता तितलोय लोक ते बिल्डींग चोयता म्हूण घोडे बंद केले आसतली. कसलो डेव्हलपमेंट करतात ते फेरीचो आतां? जेन्ना सगळें लॉकडावन आसलें तेन्ना ती फेरीची जेटी सारकी बरी करूंक जायनासली? जाताली. पूण तांकां नाका, बरें करूंक नाका. खरें म्हणल्यार आयच्या वाचपांनी देव आमकां सांगता शेवटाचे दीस येतले, संवसार काबार जातलो, आमी सगळीं देवाशी परतून वेतले. पूण देवाक जाय तशें करूं दी. आमकां जाय तेन्ना संवसार आमी काबार करचो न्हय. देवाचो वेळ येता तेन्ना संवसार काबार जावं दी. देवाचो वेळ येता तेन्ना सगळें मुदार जातलें. देव आमकां सगळ्यांक आपणाशी ओडून व्हरतलो. जेन्ना आमी देवाची रचनेची आनी दुसऱ्या मनशांची सेवा करता तेन्ना, एकामेकाक आमी आदार करता तेन्ना देव आपलो वेळ येता तेन्ना आमकां सगळ्यांक आपणाशी व्हरतलो. सुर्गीच्या राज्यांत आमकां बरें जेवणाक बसयतलो. ते मेरेन भयणी बाबांनो, आमी ह्या संवसारांत बरें करीत रावुया. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू सगळ्यांक बरें करीत गेलो. हो डेव्हलपमेंट जेजून पळय केलां, कुड्ड्यांक बरें केलें, दुसऱ्यांक आदार दिलो आनी कितें केलें, दॅट इज रियल डेव्हलपमेंट. मनशाची उदारगत म्हणटा ताका आमी देवाचे रचनेचें पर्यावरण करून चेंज करपाची गरज ना. आमी मनशाचें उदारगत पळोवंक जाय, मनशाचें बरेंपण पळोवंक जाय. दॅट इज रियल डेव्हलपमेंट. तर असलें मन आमकां दी म्हूण आमी चिंतां तशें दुसऱ्यांनी तशेंच चिंतूं, बरें चिंतूं, देवाची रचनेची सेवा करूंक, अदी करून आमच्या तरणाट्यांनी आपस्वार्थपणान ग्रीड पयसावन बरें जिवीत आपुणूय बरें जिवीत जिवंक, दुसऱ्यांनी बरें जिवीत जिवंक आदार करूंक आनी देवाचे रचनेची सेवा करून राखूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसांत मागुया. आतां आमी सगळीं उबी रावुया आनी आमची मागणी बावट्टान आनी विस्वासान देवा मुखार उबारुया. आमच्या पाप सायबान बिस्मांनी, यादनिकांनी तशेंच मोटवाशांनी लावदाते सी हाच्या शिकवणे प्रमाणे आख्खी रचना आमच्या सोमेस्तांचें गोर आनी तांचो सांबाळ करूंक दर एकल्याची एक व्हड जबाबदारी हें स्वत वळखूंक आनी पोरजेक ही शिकवण दिवंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. उदरगतीच्या नांवान आयज आमचे राखणदार चलयताल्यांनी रचनेचेर वायट घडटा ताचेर निशेध मारूंक आनी आपलो खासगी फायदो पोले नासतना सोमेस्तांचें बरेंपण चिंतून आपलो वावर करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज मनीस दुडवांचे आशेन बरोवन आपलें गोरदार जावं बाटाबेसां विकूंक तयार आसात. आमच्या पुर्वजांनी आमकां दवरलेली रचनेची गिरेस्तकाय आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी सांबाळूंक ताची जबाबदारी हे स्वत सगल्यांनी वळखूंक आनी ताचे पासत वावरूंक बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमची तरणाटी आयज खुशालकाय अनुभवूंक जायतें कितें करतात, पूण जेजूक इलो वेळ दिवंक खंय तरी चुकतात आनी हाकाच लागून जायते पावटी जिवितान सांडटात. जेजूक आपल्या जिवितान येवकार दिवंक आमचेशी राव म्हूण ताका विनवती करून बरेपण आपणावंक बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज जायतीं जाणां रचनेची राखणदारां जावन भ्रश्टाचार, अनीत आनी वायट दिसता तें नपयत करूंक वावुरतात. असल्या भावां भयणांक देवा बापान कृपेन भरूंक आनी हे ताच्या बऱ्या वावराक तांकां दुसऱ्याचो आदार मेळूंक जैत फावो जावंक बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा.
बापा मोगळा, ही तुजे मुखार आमी उद्गारलेली आमची मागणी आनी जायते आमकां आमच्या काळजा मनांत गरजो आसात त्यो आमी तुजे मुखार हाडटा. तुजी खुशी जाल्यार त्यो आमकां फावो कर आनी आमचेर आनी आमच्या पर्यावरणाचेर तुजे रचणेचेर तुजो खेरीत आशिर्वाद घाल. ती राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमची दाना त्याच बरोबर आमची चिंतना मानता तसली कर वरदाना बदल सोम्या आमची मना दिता तुका फुला फुला बदल आमची म्हज्या भयणी बाबांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भोक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणीत पदवेन सोडवणीचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां ओदीक ओदीक वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारूं या. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूं या. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी करता. पोवीत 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 दळबाराचो सर्वेस्पोर तुझ्या वैभवान तुझ्या वैभवान उंचोरकी तुका सोय सोय उंचोरकी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय सोय उंचोरकी तुका सोय सोय उंचोरकी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो.
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगोटूं या. सोम्याची सू आमी हो मुंडो खाता आनी हे कालशींतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तालोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवस्तो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोडचोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई संगाती तिचो पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्मदूता, बाग्योन जुजे वाज, बाग्योन फ्रांसीस शावेर आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजें उद्दार काकलुतीन सर्व पातकांतलीं सुटोय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक लागोरकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. Just a minute.
क्रिस्ताचे कडेन रगताचे मिसळून आमकां अतिशयोतीन आसा सोमे जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेवंक वेता ती आमची जोडटी आनी कास साडीन आसा तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयलोली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची आनी कुमन्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religions in this Mass, we would like to remind you that only those who have received the sacrament of baptism in the Catholic Church may receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतले आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. वे कैथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पर खड़े रहे. Gesù daquel ami fate, tacia jivanami jivi. Gesù daquel ami fate, tacia jivanami jivi. Naquel ailia moja bapan, di sambarda mai mogan. Odik forward, kochamonan, forte beta kochimapan. Gesù daquel ami fate, tacia jivanami jivi. Gesù daquel ami fate, tacia jivanami jivi. Hauti daquel dumi fate, moci sove rigun rauce, velina riglo le fate, nel fosat le succhion vede. मोगाडिश्टानो ह्या वेळार आमचे दोळे धांपून आमच्या काळजांत आयलोल्या जेसूक आमी दिनवासुया. जेजू जावन आसा ह्या सृश्टीचो दोनी, तो जावन आसा सृश्टीचो रोचणार आनी ल्हानविकायेन खालतिकायेन तो ह्या वेळार आमच्या काळजांत भितर सरला. ह्या वेळार स्तोत्रकारा भाशेन आयज आमी अंतरगितान आमी आयकला ते भाशेन सर्वेस्पूर म्हजो गोडी कांयच म्हाका उणें ना. ओ इश्टानो, जेजू जावन आसा आमचो गोडी आनी ह्या वेळार तो आमच्या काळजांत आयला. पांचवो चोरू मेळटा थंय तो आमकां व्हरता. शितळ नितळ उदकासुरी तो आमकां पावयता.
होच रुचणार ह्या वेळार आमच्या सांगात आसा. सृश्टी वरवीं पर्यावरणा वरवीं तो आपलो मोग आमकां दाखयता. आमच्या जिवितांत फावो जाल्ल्या सगळ्या बरेपणा पासत आमी ताका दिनवासुया आनी आमचें आख्खें जिवीत आमी ताच्या हातांत पेटोवया. आमचो कुटुंब, आमची भलायकी, सगळेच आमचे चिंतनां आनी आवड्यो आमी ताच्या हातांत घालुया. प्रार्थूया. कोनवाड्या बापा, ह्या तुज्या दैवीक जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे पोरबेक आमी उर्बेन तयार जावं. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मिसाची भेट भेटयलोल्या आनी देवा उतराची मोडणी केलोल्या फादर रोजारियो ओलिवेरा हाका आमचे दिनवास, तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांकूय आमचे दिनवास. सिस्टर ही कुमण्या दीत हाडटा म्हणसर आमी देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमचें काळीज मन आयतें करुया. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. सोर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात देवाचे रोचणेचे सृश्टीचे राखणदार कशें जावं देवाचे कृपेन आनी आशिर्वादान जिवूं तुमकां धाडटा. देवाचे वळोवकार. भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमी भावार्थान भाग्यवान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणे आमी करतले. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळ्यांच लाजताले देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जोण आपणाक जाय तें मागचें. खेरीतपणी आमी आयज सृश्टीचेर नियाळ केला, तर सृश्टी पासत आमी मागुया. क्लायमेट चेंज जातात ह्या पासत आमी मागुया. सृश्टी पासून झगडटात, राखण करूंक झगडटात तांचे पासत आमी मागुया. तशेंच आमच्या जिवितांत सृश्टीची राखणदारां जावंक आमकां मोसूत मागुया. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे
बापाक वाकणटां आमेन. San Francisco Vera, Wadakura, Radhi Samcha Mogan, Lahastoya, Besaukan Saiba, Desaramcha. Sambalun amka kopatosha besaukan saiba desargoicha. Sambalun amka kopatosha. सगल्यांनी सवकासायन माटोवांतली भायर सरची. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ 5 वाजता 6:30, 8, 9:30, 11, 12:30, 2, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यान आयज बासिलिकेच्या साकिस्तीन सकाळीं 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. फाल्यांच्या दिसा डिसेंबराचे 2 फकत सकाळच्या वेळार कुमसारां आसतलीं. सांजेच्या वेळार आनी फेस्ता दिसा कुमसारां आसची नात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवं येता. बासिलिकेंत ओगेपणान पवित्र संस्काराची बसवण चालू आसा. जाय तांणी थोडो वेळ जेजू सांगाता वेळ थंयसर सारूं येता. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. During today's rosary, we shall pray for the doctors,
nurses, and the health workers. Our theme shall be God heals through human touch. Brothers and sisters, Jesus said, "Those who are well have no need of a physician, but those who are sick." These words of Jesus remind us of the need and importance of a doctor in our life. God has blessed human beings with the gift of knowledge and wisdom to learn and to be helpful to others through the knowledge one acquires, such as doctors, nurses, other professionals, and skilled workers. In today's rosary, we will specially pray for them and their families. Keeping this intention in mind, our theme for the rosary is God heals through human touch. Many a times, we find people either avoid going to the doctor or delay, which leads to severe damage to our body or even death. Let us acknowledge that God can heal through human touch. With these thoughts in mind, let us reflect on the glorious mysteries in this Holy Rosary by relating a few Gospel verses to the present situations of our life. Let us begin in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. We shall contemplate on the 5 glorious mysteries. The first glorious mystery, the resurrection. Moved with pity, Jesus stretched out his hand and touched him and said to him, "I do choose, be made clean." Immediately the leprosy left him and he was made clean. Human touch expresses feelings and care. God has given the doctors and nurses the grace to heal through medicine and by their tender, loving touch. God gives them sufficient grace to work with love, to be humble at heart, and give praise to God who works marvels through them by bringing back to health those in critical condition of their health, which at times is beyond their expectations. Prayer. Loving Jesus, we pray for scientists, doctors, nurses, lab technicians. May they believe in God and not only in science and in medical research alone. We pray also for the support staff of the hospitals. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. Amen. O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. The second glorious mystery, the Ascension. Jesus said to the leper, "Go and show yourself to the priest, and offer the gift that Moses commanded." Even though the man was healed, Jesus tells him to go and show his body to the priest. A priest of those times represented the authorities in society. Nowadays, many hospitals are run by private sector as well as by the government. The doctors provide their services, but it is the management who supply the required facilities. Prayer. Loving Jesus, we pray for our government and private sector managements that they may provide the necessary facilities in the spirit of service without any selfish motives as they administer hospitals and healthcare services and centers. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. Amen. O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. The third glorious mystery, the descent of the Holy Spirit. The Samaritan went to him and bound up his wound, pouring on oil and wine. Then he set him on his own beast and brought him to an inn and cared for him. The person who was injured was a stranger to the Samaritan, and yet he lends him a helping hand and goes beyond mere service by taking him to the inn and paying the innkeeper extra money. He tells him to take care of him, and if he faces any extra charges, he promises to pay on his return. In today's world, when an accident takes place, we see many people gathered around. But like the Good Samaritan, there are very few people who lend their helping hand. The others stop to click photos or make videos, and yet many others, like the priest and the Levite, just speed past on the other side. Prayer. Loving Jesus, we pray for all those who lend their helping hand during an emergency. May they be blessed for their good deeds. We also pray for those who just pass by without trying to help the other in need. May they have a heart of service and care for others. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of your mercy. The fourth glorious mystery, the Assumption. And they came, bringing to him a paralytic carried by 4 men. And when they could not get near to him because of the crowd, they removed the roof above him and let down the pallet on which the paralytic lay. These 4 men can be compared to our family members, relatives, and friends who try their best to get their loved ones cured from a sickness. It is not only the person who is sick who suffers, but also the family and friends who take care of the person who is sick. Prayer. Loving Jesus, we pray for all the family members, relatives, and friends of the patients who are also affected, looking after their loved ones who is suffering. May they always have a ray of hope and the grace to continue caring for the sick without losing hope. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. Amen. O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. The fifth glorious mystery, the crowning of Our Lady, Queen of Heaven. A cheerful heart is a good medicine, but a downcast spirit dries up the bones. We may come across many people who are suffering, yet they don't show their pain to others, and their face is always bright and cheerful. Yet there are another type of people who increase their suffering by concentrating on the pain so much that they forget the grace which is offered by the Lord to face and overcome the pain. Those who face their sickness with acceptance and smile bear the pain gracefully and recover quickly. It is an apt medicine of a cheerful heart that sets an example to others in accepting suffering. Prayer. Loving Jesus, we pray for all the sick people,
may they accept the grace offered by God in their suffering and be witnesses of your suffering through their hardships of life. May they have the grace to say with a cheerful heart your words, Father, if thou art willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but thine be done. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. Hail, Holy Queen, Mother of mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promise of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech thee, that meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. The Memorare. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, and sought your intercession was left unneeded. Inspired with this confidence, I plant to thee, O Virgin of Virgins, my Mother. To thee I come, before thee I stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word incarnate, despise not my petition, but in thy mercy hear and answer me. Amen. Concluding prayer. Grant, we beseech thee, O Lord God, that we, your servants, may enjoy perpetual health of mind and body, and may all the doctors, nurses, helpers, and other health departmental heads be blessed with your grace, and by the intercession of the Blessed Mary, ever Virgin, may we be delivered from present sorrows and obtain eternal joy. Through Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. end. Amen. Test, Check test. test, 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 check. kindly do not stand. This is only a sound test. Thank you. Sorvespora, Ecclesias Deva, Sasna, Sasna, Noman Tuka. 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 Tumbo vorto, tu podvidar, tu ci moima, sokliang fangta. Tumbo vorto, tu podvidar, tu ci moima, sokliang fangta.
Sasna, sasna, noman tuka, sorves pora, ekleas deva. Sasna, sasna, noman tuka. Mono pritum, ako samsar, sogli rosna, tučic deva. Mono pritum, ako samsar, sogli rosna, tučic deva. Sorves pora, ekleas deva. Sasna, sasna, noman tuka, sorves pora, ekleas deva. Sasna, sasna, noman tuka. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, बापान हो संवसार रचला आनी ह्या रचने वयर मनशाक अधिकार दिलो. जे पोरी आपणे मनशां ताय अपुरबाय दाखयल्या, तेच पोरी आतां मनशानूय रचने ताय तीच अपुरबाय दाखोळ करची हें मन ताचें जालें. ह्या आधुनीक संवसारांत आयज मनीस दुडवाचे आशेन भरून ही देवान दिल्ली रचना विकूंक तयार जाला. आमच्या जाणट्यांनी आमकां दवरलेली गिरेस्तकाय सांबाळचे सुवातेर आमी ती निसणपणाक पावोवंक फुडें सरल्या. हे परिस्थितीन गरज आसा की आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी ही रचना देवाचे एक केरीत देणें आमकां हें सत आमी वळखून घेवंक आनी आमी जाता ते भाशेन ताचो परमस करूंक. अशें करतना जेजूक आमचे सांगाता घेवन आमी एकसुरी नात, कित्याक तोच आमकां एका नव्या बरवाशाचें भरता म्हूण वळखून मिसाचे भेटेंतल्यान बापाचो आदार आमकां मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, जाणट्यांनी जरी ती नेणार हाडली तरी आसतना हें दायज ताणें आमकां आज सांबाळून दवरलां. हो नैसर्ग ताणें आज आमकां सांबाळून दवरला. पूण आज आमी शिकलेलीं मनशां इस्कॉलाक गेल्यांत, झाडांचो पेडांचो अर्थ जाणो, उदकाची गरज आमी जाणो, वाऱ्याची गरज आमी जाणो, शिकल्यांत आमी सगळें. तरी आसतना आमी बेसार मायेन बेजबाबदारीन आमी नैसर्गाक दुखयला, नैसर्ग मेळो केला, नैसर्गाक आमी वायट हाडलां. आमची ग्रेस्तकायेक लागून सगळ्या पातकांची दूख धरून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातखी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून थोन उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोत बागेवन सदांच सांगवार मरे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, तुवें बासायलोल्या सर्वंडाराक बऱ्या कोरण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सदां जागी दवर. अशें
ताच्या सांगाता सुर्गीच्या राजांत सासने सूख भोगूंक आमकां फावो कर. या आमी मागताव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवळ चोयता देवा सासनांच्या सासनांक. Amen. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या पर्वतार दोलबारांचो सर्वेस्पूर सगल्या पोरजांक बऱ्या जिन्सांचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी घालून काडलोलो तरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलोलो आसा तो दुखीचो पडदो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता ते मरणाचें चेदोर पिंजतलो. सासनांक मरणाचो भस्म करतलो आनी सगळ्या पोल्यांचेर दुखां व्हांवतात तीं दोनी सर्वेस्पूर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वेचेर आपले पोरजेची लॉज तो पयस करतलो, कित्याक सर्वेस्परान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटलीं, पळयात हो आमचो देव. आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पूर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलोलो. ताणी आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोषभरीत जाता. सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतोरें. देवाचें वडपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. पांचवी चार तुजीं चोरवणां, तुंय म्हाका विसवतून दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, तुंय म्हज्या आत्म्यांक जीव बोदताय. मान राखून तुज्या नांवांचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. काळोखान खोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. अजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण कुरपा दिसान दीस घोसघोशीत म्हजेर देंवतलीं. देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. सासनाचें बिराड म्हाका गावलें. ओर्चीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. सगळीं उबी रावया. पोळे आपले पोजेची सोडवण करूंक सोमी येता. ताका मेळूंक तयार आसात तीं सोदोव. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सगळीं hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथेवा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू गालेच्या दोंगराच्या देगेच्यान गेलो आनी दोंगरार चडून थंय बसलो
आनी लोकांची उरपोवची थोंट्यांक कोयद्यांक कुड्ड्यांक मोन्यांक आनी हेरां वायटाकारांक बराबर हाडून ताचे सरशी आयल्यो आनी ताच्या पांयां लागीं ताणें तांकां दवरलीं आनी तांकां सगल्यांक ताणें बोरीं केलीं. मोनी उलयतात, कोड फुटलोलीं धोंड जातात, थोंटी चलतात, कुड्ड्यांक नोदोर येता म्हूण पळोवन लोक अजाप जालो आनी इस्रायलाच्या देवाक पोरकोणूंक लागलो. आनी जेजून आपल्या शिसां लागीं आपोवन म्हणलें, म्हाका ह्या लोकांचे चुरचुरे दिसतात. आज 3 दीस जाले म्हजे बराबर आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. उपाशी ताका धाडूंक म्हाका खुशी ना. वेतनां वाटेर तीं पडूंक आसात. शिसान ताका म्हणलें, तर 120 सुवातेर इतल्या लोकांक जेवण दिवंक पावोशें आमचे कडेन उणें खंय आसतलें. जेजून तांकां विचारलें, तुमचे लागीं कितले उणे आसात? ताणें सांगलें, 7 आनी थोडी धाकट्यो मासल्यो. तेन्ना ताणें लोकांक जमनीर बसूंक लायलो आनी 7 उणे आनी मासली आपल्या हातांत घेतली. देवाक दिनवासून ती मोडली आनी आपल्या शिसांक दिली आनी शिसांनी ती लोकांक वांटली. सगळीं दादोशी जालीं आनी उरलेले कुडके 7 कोरोण भर ताणें एकठांय केले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वागाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावां भयणीनो, आयचो विशय देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक आमी. देवाची रोचना ही आमच्या दोळ्या मुखार हाडटना झाडां, पेडां, दोंगर, दर्या, न्हंयो, झोरी हें सगळें आमच्या दोळ्या मुखार येता. हातून म्हूण येता, हातून सगल्यांनी पयलो आंकडो जोडटा गोंयचें शार. कित्याक ह्यो वस्तू दादोसकायेन आनी ओळे उर्बेन आनी उमेदीन आमी तांचो लाभ घेता. आमकां व्हडपण भोगता गोंयकार म्हणूंक. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाची रोचना ती आनी देवाचे रोचनेन ह्यो वस्तू मनशाक जावन आसा जेवण, मनशाक जावन आसा आसरो, मनशाक जावन आसा भलायकी. ह्या बसत ह्यो वस्तू आमकां भलायकी हाडटलींत. वेळेर वच न्हांवपाक भलायकी, जोरीशी वच न्हांवपाक उदक पिवंक भलायकी, वाऱ्याक वच दोंगरार भलायकी, न्हंयांनी जिवे जिवे नुस्तें खा भलायकी. मोगाच्या भाव भयणीनो, केद भाशेन देवाची रोचना देवा रोचल्यांत मनशाचें उदारपसण करूंक, मनशाचें बरेंपण हाडूंक. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, कोठा आमचें ही देवाची रोचना देवान आमकां गोंयकारांक इतली सोबीत सुनो दिल्ली पळय ती ह्या फुडें उत्तेली, ह्या फुडें जो लाभ आमकां मेळटलो हो मोठो प्रश्न आमकां. आज हांवें पळयता हें सांबाळूंक गोंयकार झगडटा दोंगरां खातीर, उदका खातीर, झाडां खातीर झगडटा. कित्याक व्हडले व्हडले मनीस, ग्रेस्त मनीस सजमतात आमच्या पांयचें बेस तें जाय तशें वापरूं येता. आमी तांकां अधिकार दिला दिसता तांकां. आनी हे भाशेन हांवें पळयता न्हंयो विकतात, दोंगर कातोत्तात निमतां सुदारपाच्या नांवान. असलें सुदारप गोंयां पाड घालतलें आमकां जाय काय हो प्रश्न. मोगाच्या भावा भयणीनो, हें सुदारप असलें आमकां नाका. हाका लागून आमी झगडटा. झगडटल्यांक
भोव थोडी सांगात दिता जांकां देवाची रचना कित्याक पळय ती जाणा पळय ती सांगात दिता आनी थोडी नैसर्गाक आनी झगोटल्यांक पिशी म्हणटा या आमी हाका पिशी म्हणटा हें उतर आयकूंक म्हाका दूख लागता कित्या खातीर पुर्वज उरूंक ना जे नेणार आसतना ताणें ह्या सोबीत सुंदर गोंयक राखलें आनी सांबाळलें पूण आमी शिकल्या उपरांत इस्कॉलाक गेल्या उपरांत आनी दर एके वस्तूचो देवाच्या रचनेचो अर्थ सोजमणी आनी फायदो जाणून जाल्या उपरांत तरी पूण आमी फुडें सरता ताचें निसंटण करूंक पाड घालूंक आनी शिकलेलीं मनशां हें सुदारप आडायता असलें झाडां कातून नाका दोंगर कातून नाका हांकां पिशी म्हणटात शिकून ब्रुत आमी जावन तरणाटीं पयलीं जावंक जाय फुडें सरूंक आनी निशेध मारूंक असल्या वायटाचेर असलो नैसर्ग मेडचो ना झाडां कातरूंक सोंपी ब्लेड घेवन खर्र कातल्लें पूण बिल्डिंगां मोडूंक ढा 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 वरांची वरां दिसान दीस कॉन्क्रीट फोडचें पडटा तें आमी बांदूंक सोदता कॉन्क्रिटाची जोंगलां आनी झाडां जीं सोंपी पळय तीं देवाची कातरूंक सोदता पूण देवाचे रचनेक आमकां मान दिवंक आयचो विशय आपयता आनी दुसरे सुवातेर ताचे राखणदार जावंक आपयता जशें म्हणटालो हांव जायतो लोक निशेध मात्ता ह्या वायटाचेर हांकां आमच्या सांगाताची गरज आमी आमच्या भारत देशांत जायतो परको लोक आयलो ब्रिटीश पुर्तुगेज तांकां आमी म्हटलें ते आमच्या गांवांत आयला आमची गिरेस्तकाय तांच्या गांवांत धरूंक ह्या पासून तांकां आमी धाडायले पूण आमची आतांची गिरेस्तकाय पुर्तुगालाक आनी इंग्लंडाक वचना आमची गिरेस्तकाय आमच्या गोंयच्या घरांनी वता कित्याक विकतात ते ही गिरेस्तकायेन अदीक ग्रेस जावपाक ही गिरेस्तकाय आमच्या घरांनी वता आनी थोडेच ग्रेस जातात म्हणटच मोगाच्या भाव भयणो आमकां राखणदार नेमल्यात म्हणटच आमचो दर्जो सांबाळूंक सरकारान आनी सगळ्या मनशांनी जाणून जावंक जाय आनी थोडे फावटी आमचो दर्जो सांबाळपाक आमकां रस्त्यांचेर येवचें पडटा बोब मारची पडटा हे जावन आसा आमच्या मांडावडीची असोक्ताय मोगाच्या बाबा भयणो हो विशय सोजमूंक वावरुया तिसरो विशयांतलें उतर जावन आसा आमी सेवक जावंक ह्या नैसर्गाचे देवाचे रचने सेवक जावंक आमकां देवान आपयल्यात सेवक म्हळ्यार कितें ताची सेवा करूंक न्हय फकत सांबाळूंक पूण आनीक हाजेर वयर उत्पन्न करूंक आनी तें वाडोवंक आनी चलोवंक सेवक जावंक देवान आमकां आपयल्या मोगाच्या भाव भयणो हें झाड पळयता आमच्या दोळ्यामुखार आहा पळय तें केदें व्हडलें कितलीं वर्सां जालीं आसतलीं हें जावपाक हें झाड जायते फावटी म्हाका कपेलान हांव झाड लायतना लोक म्हणटा फादर तूं नाल्ल हातोलय ताजे हांव म्हणटा हांव सेल्फीश न्हय हांवें लावंक जाय आनी हांवेंच खावंक जाय कित्याक म्हजो शापाय म्हणटालो आमी लायता पळय तें म्हज्या भुरग्यांनी नातरांनी पोंतरांनी खावंक जाय आज पोरजा सेल्फीश जायत गेल्या जाता तितलीं झाडां धाकटीं डुऑफ धाकटीं गारफां हांवें लावंक जाय हांवेंच खावंक जाय पूण आमी झाडां कातोत्ता पळय तीं वर्सांची मोठी झाडां ते एका रातीन जायना एका वर्सान 2 वर्सां जायना आमी आमच्या भाटाबेसांनी झाडां लावया झाडाचें उत्पन्न करुया उत्ता तसलीं झाडां व्हडलीं आतां पळय तसलीं झाडां लावया आनी आमचो नैसर्ग अदीक हिरवो करूंक वावरुया आनी जे झाडां कातरपाचे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स गोंया येवचे आसात रेल्वे लायन लायटीच्यो लायनी बिचीचेर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स शेतांनी आनी आमी हाजे निशेध मारया आनी तांचे पासून मागया जे कोण हे भाशेन कोत्ता पळय तांकां तांची मनां उजवाडावन देवान ह्या नैसर्गाचो अर्थ तांच्या मनान घाल्या प्रमाण मोगाच्या भाव भयणो सोंपयतना
फाटल्या दिसांनी कोवीड जेन्ना जालें पळय तेन्ना सजमपाक निसर्गाचो अर्थ तेन्ना एक बोबाळ पडलो, ऑक्सिजन उणो जालो, हाका लागून जायतो लोक मेलो. हाका लागून जाय जाणी म्हटलें ऑक्सिजनच्यो फॅक्टरी घालया, फॅक्टरी ऑक्सिजन प्रोड्यूस करपाक फॅक्टरी घालया. गरज त्या वक्तार फोर्सान दिवपाक, पूण हें आमी चिंतूंक जाय वर्से सगळे दीस आमी ऑक्सिजन घेता. खंयची फॅक्टरी घाल्या, खंयची फॅक्टरी ती? सद्दां ऑक्सिजन घेता आमी, खंयची फॅक्टरी? झाड फॅक्टरी जे कार्बन डायऑक्सायड भितर घेता, मेडी हवा आनी ऑक्सिजन आमकां दिता. ही फॅक्टरी देवाची. म्हणटच पळयात, आमचे फॅक्टरीक लायट लागता, उदक लागता, जागो लागता, बिल्डिंगां लागता, पूण देवाची फॅक्टरी कितली सोंपी. आनी ही आमी ताका वालोर दिना, कातत्ता. म्हणटच मोगाच्या भाविनो, आज आमी पळयता पयल्या वाचपान आनी शुभ वर्तमानान जेवणाची खबर केल्या, देवाच्या मोगाची खबर केल्या, जाच्यान देवान आमकां सगळें फावो केलां. म्हणटच हें जेवण जें आमी जेवता पळय तें निसर्गाचें जावन आमकां वखद, झाड्या पाल्याचें वखद म्हणटा आमी, ते भाशेन जावन आमकां वखद आमची भलायकी सांबाळूंक. नाजाल्यार ही जेवणां जें वारें आमी घेता पळय तातूंत आमी पिडेस्त जातल्या, दुयेंसां वाडटल्या. म्हणटच आयचो विशय मनान धरून देवाचे रोसणेचे राखणदार आनी सेवक जावंक जेजू आमचेशी तूं राव, आमची मनां उजवाडाय, आमच्या फुडाऱ्यांची मनां उजवाडाय, आनी जे तुवें आमकां हें गोंय दिलां सोबीत सुंदर, तें सोबीत सुंदर सांबाळूंक आमकां बुडवंत कर. त्याच बरोबर एकूच घडणी भाग्यवंत फ्रांस शावेर मानापाट गांवांत 2 वर्सां धोलीन रावलेलो, दर्या कुशीक धोलीन रावलेलो आनी निसर्गाचो जायतो अणभव घेतलो. हे भाशेन आमी कडेन घरान रावता खरी, पूण आत मेळे करूंक निसर्गा खातीर, देवान दिल्ले मातये खातीर आत मेळे करूंक, झाडांक आदबोड घालूंक, उदक घालूंक आमी आयतीं जावया. उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची मागणी आनी आमच्यो गोरसो बापा मुखार घालुया. आमच्या पाप सायबान बिस्पांनी, यादनिकांनी तशेंच मोटवाशांनी लावदातो सी हाचे शिकोवणे प्रमाणे आख्खी रचना आमचें सोमेस्तांचें घर आनी ताचो सांबाळ करूंक दर एकल्याची एक व्हड जबाबदारी. हें सोत वळखूंक आनी पोरजेकी शिकोवन दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. उदरगतीच्या नांवान आयज आमचें राजकारण चलयतल्यांनी रचनेचेर वायट घडटा ताचेर निशेध मारूंक आनी आपलो खासगी फायदो पडे नासतना सोमेस्तांचें बरेंपण चिंतून आपलो वावर करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आयज मनीस दुडवांचे आशेन बरोवन आपलें घरदार जावं भाटां बेसां विकूंक तयार आसात. आमच्या पुर्वजांनी आमकां दवरलेली रचनेची गिरेस्तकाय आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी सांबाळूंक तांची जबाबदारी हें सोत सगल्यांनी वळखूंक आनी ताचे पासत वावरूंक बापाचो आदार मागुया. बापा हें मागणें करता तुका. आमचीं तरणाटीं आयज खुशालकाय अणभवूंक जायतें कितें करतात, पूण जेजूक इल्लो वेळ दिवंक खंय तरी चुकतात आनी हाकाच लागून जायते पावटी जिवितांत सांडटात. जेजूक आपल्या जिवितांत येवकार दिवन आमचेशी राव म्हूण ताका विनंती करून बरेपण आपणावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आयज जायतीं जाणां
रोचणीचीं राखणदारां जावन भ्रश्टाचार ओनीत आनी वायट दिसता तें नोपयत करूंक वावुरतात. असल्या भावां भयणांक देवा बापान कुरपेन भरूंक आनी ह्या तांच्या बऱ्या वावरांत तांकां दुसऱ्यांचो आदार मेळून जोयत फावो जावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. सुरगेच्या मोगाल बापा, आमची मागणी आनी आमच्यो गोरसो आमच्या मुखार घाल्यात. तो आमचो बापूय आमकां बरें तें करूंक सदांच नीट गोड बोटाय दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमची दारां तेच बरोबर आमची चिंतना मानता तसली गोडवोर दारां बोदो सोम्या आमची मोरां मानता तसली गोडवोर दारां बोदो सोम्या आमची मोरां दिता तुका फुलां फुलां बोदोर आमची शेतां मोलां उत्पन्न कोच्या ओदीक फुलां मागताव आमी तुजी बालां उत्पन्न कोच्या ओदीक फुलां मागताव आमी तुजी बालां. म्हज्या भावां भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या हे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. स्वर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका वोपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. ताचे वरवींची खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें ताचेच वरवीं सासळे सोडवण जोडूंक आमी पावशें खोर. ह्या मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा ताय मागता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदुनितेचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना तांचे पुर्वेलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक थळांचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीर जर आमी आतां शेतां तें तेन्ना बासऱ्यान देणें तो वैभवान परतून येतो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवतां बराबर आनी स्वर्गीच्या सोल दरबारांत सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, dall'baranzo sorvespor tu, solari sonsar bola, tuja voi povan, tuja voi povan, tuja voi povan. Un sorgito casoi, soi, un sorgito casoi, soi, sorves poraci navi, pietà casoi, soi, un sorgito casoi, soi, un sorgito casoi, soi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोरें मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं
ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त खेयात आनी खायात. इमोजी कूड तुमचे बासोत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त खेयात आनी आतलें पियेयात. हे म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोर्राचें हें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बासोत आनी सोमेस्त मनशां बासोत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोरात. भावार्थाचो गुट परगोटुया. सोम्या जेसू उणो खाता आनी पावटी तुवे भवानी सोर आमचे मरण परगोटा. बापा जेशा मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आदी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जे चिकूण रोगोत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोर वासरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आमच्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया करून मागता. अंकवार मरे देवाचे माय सांगाती चपोती बागेवन झुजे बागेवन धरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासल्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातची महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदोर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. मोगाळ बाबा भयणो, सुर्गीचो बाप आमचो मोगाळ बापूय, हो संवसार तर आमच्या हातान घाला. ताच्या उदारपसणान आमी वाडूंक आनी उंडो जावन आसा आनी सोरो जावन आसा ताचें पीक तेंच जाता जेचें कूड आनी रगत. तर बापाक आमकां हाजो उर्त सजमूंक आमची काळजां मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागया. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. जी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेन पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोर क्रिस्ताच्या आनी बोर माशें रेखता. तर आमकां चुदारका कुतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकारांतली वाठाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दुर्मतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण चे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल. आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. सोमे शांती स्वकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
हो आसा जेजू देवाचो एकलो पूत ह्या संवसाराचें उत्पन्न करतना आमकां सांगात दिवंक आनी निसर्गाचो उर्त सजवावंक पिडेंतली बरी करूंक जशें आमी आयकलां आयज भुकेल्ल्यांक जेवण दिवंक तो आमच्या मदें रावता ता घेवंक आमी फुडें सोदता तितली आमी सुभागी सोम्या तुवें मेळचें म्हाका पावना पूण तुज्या काळुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्यांव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची आनी कुमन्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of the members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणी बावतिस्म संस्कार घेतले आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. वे कातोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पर खड़े रहे. Gesù da quel ami
इश्टानो, ह्या वेळार आमचे थोडे धांपून आमच्या काळजांत आयलेल्या जेजूक आमी दिनवासुया. जेजू जावन आसा सृश्टीचो रचणार. आमचो दोनी ह्या वेळार खालतीकायेन ल्हानविकायेन आमचे भितर आयलोलो आसा. आमची काळजां मनां उक्ती करून ह्या आमच्या दोनयाक आमी दिनवासुया. आयज अंतर गितान स्तोत्रकार उद्गारून देवाक वाकाणटा आनी म्हणटा, सर्वेस्पोर म्हजो गोवडी, कांयच म्हाका उणें ना. होच गोवडी आमच्या सांगाता ह्या वेळार आसा. पांचवो चोरो मेळटा थंय आमकां व्हरता. शितोड नितोड उदकासोरी तो आमकां पावयता. तर ह्या आमच्या दुनियाक, ह्या आमच्या गोवड्याक आमी आमचें जिवीत भेटोवया. सगळे आमचे सूख दूख, आमच्यो अडचण्यो आमी ताच्या हातांत घालुया. आमचें जिवीत ह्या वेळार ह्याच जेजूक आमी समर्पुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासनाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या अतीर संवसारांत वस्तू मदें जियेतना सर्गेच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोळ आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हण आमी मागता, तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. मारगांव वाराडांतले यादनिकांक आमचे दिनवास. खेरीतपणी मिसाची भेट भेटयलोल्या आनी देवा उतराची परगोटणी केलोल्या फादर दोमिंगोज नोरोना हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ केलोल्यांक आमी दिनवासता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, एकामेकाच्या मोगान जिवंक जेच्याच नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भयणी भावांनो, ह्या वेळार आमी भावार्थान भाईगोवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणें आमी करतले. भाईगोवन फ्रांसीस शावेरा, भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान तुझे काळीस सगळ्यांच लासताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. खेरीतपणी आयज आमी सृश्टीचेर नियाळ करता, तर आमच्या सृश्टी पासत आमी मागुया. क्लायमेट चेंज जाता ह्या पासत आमी मागुया. सृश्टीची राखण करूंक जायतीं जाणां झूज कोत्तात, झगडटात, हांचेय पासत आमी मागुया. आनी आमी सृश्टीची राखणदारां जावंक आम्हा स्वता पासत आमी मागुया.
आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा आमेन. San Francis Xaviera, ora cura, gratis amcia mogan, nastolia, besaungat saiba, desaramcia, sambalun Gopanducha besaungat saiba desargoicha sambalun amka Gopanducha. मागता सगल्यांनी सवकासायेन माटवांतली भायर सरची. आयज बागिवोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ 5 वाजता, 6:30 वाजता, 8, 9:30, 11 आनी आयज खेरीत भाशेन 12:30 वाजता पुर्तुगेजान मीस आसतले. There will be Portuguese Mass at 12:30. 2 वाजता, 3:30 वाजता, 5 वाजता कोंकणीन भाशेन मिसा आसतली आनी 6:15 वाजता इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यान आयज बासिलिकेच्या साकिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. फाल्यां डिसेंबराचे 2 तारखेर फकत सकाळच्या वेळार कुमसारां आसतली. सांजेच्या वेळार आनी फेस्ता दिसा कुमसारां आसची नात. बासिलिकेंत ओगेपणान पवित्र संस्काराची बोजवण चालू आसा. जाय ताणी थोडोसो वेळ जेजू सांगाता थंयसर सारूं येता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें.
Sorvespora ecclesiasteva, sasnak domantuka. Sorvespora ecclesiasteva, sasnak domantuka. Tumpo porto, tumpo dvedar, tushi moima. Sogliak fanta, tumpo vorto, tumpo dvedar, tushi moima, sogliak fanta. Sorvespora ecclesiasteva, sasnak nomantuka. Sorvespora ecclesiasteva, sasnak nomantuka. Molo pritum soglo sonsar, sogli rocna tucisteva. Molo pritum soglo sonsar, sogli rocna tucisteva. Sorvespora ecclesiasteva, sasnak nomantuka. Sorvespora ecclesiasteva, sasnak nomantuka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, बापान हो संवसार रचलो आनी हे रचने वयर मनशाक अधिकार दिलो. जे परी आपणेन मनशा तांय अपुरबाय दाखयल्या तेच परी आतां मनशानूय रचने तांय तीच अपुरबाय दाखोळ करची हें मन ताचें जालें. ह्या आधुनीक संवसारांत आयज मनीस दुडवांचे आशेन भरून ही देवान दिल्ली रचना विकूंक तयार जाला. आमच्या जाणट्यांनी आमकां दवरलेली गिरेस्तकाय सांबाळचे सुवातेर आमी ती निसंटणाक पावोवंक फुडें सरल्या. हे परिस्थितींत गरज आसा की आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी ही रचना देवाचें एक खेरीत देणें आमकां हें सोत आमी वळखून घेवंक आमी जाता ते भाशेन ताचो परमास करूंक. अशें करतना जेजूक आमच्या सांगाता घेवन आमी एकसुरी नात, कित्याक तोच आमकां एका नव्या भरवशान भरता म्हूण ओळखून मिसाचे भेटेंतल्यान बापाचो आदार आमकां मागुया. बाबा विनेनो, आमी सगळीं देवान रचलेली ह्या संवसारांत जियेता. आनी जशीं सुरवातेचीं उतरां आमकां सांगतात, रचलेलो संवसार आमी एक एकल्यान मोगान अपुरबायेन सांबाळची गरज. आनी आयज खेरीतपणीन तरणाट्यां पासत भेटयल्लो दीस. तरणाटीं आमचे फुडारी, फुडले पिळगेचे ते जबाबदारी. बागयोन फ्रांसीक शावेरा भशेन ह्या तरणाट्यांक दुनिया कुरपेन भर, सृश्टी सांबाळटेली. देवाक मानता तसले तरणाटे जावं आनी वेदी भोंवतणी आमी सगळीं आसूं. आमकांय जबाबदारी आसा देवान रचलेले ह्या संवसाराक सांबाळ करूंक. घोडे आमच्या उतरांनी कोरण्यांनी थोडे फावट आमचे बेसार मायेक लागून आमी सृश्टी घोडे इबाडलेल्या पातकांचे दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पुर्विदार देवाक म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध
हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बागेवन सदां सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवीदार देव आमची सगल्यांची काकूत करूं देव बाप आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं सोमया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमया काकूत कर प्रार्थुया हे मिसाची भेट आमी सगलीं हांगासर बागेवन फ्रांसीक शावेराची मजत मागूंक आयल्या दोनया तुजे मजतीन आमकां सगल्यांक राख आमकां सांबाळ आमचें गोंय सांबाळ आनी आमी एकामेकाक मानान लेखूंक देवाची कृपा मागतना आयची मीस सांगे डिनरी आनी हातूंतल्यो फिरगोजो कोले दाबाळ सांगे सांवड्डे वाडी रिवणा हातूंतले सगळे यादनीक भाव भयणां हे मिसाचे भेटेन तशें तुमी भक्तीन हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतल्यांक बागेवन फ्रांसीक शावेरान आमकां राखूंक सांबाळूंक आनी किरीतपणीन आसलेली पिडा दुनिया तुजे कृपेन नपयत कर म्हूण मागुया बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागेवन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलो आनी ताचे वरवीं देसान देसांच्या लोकांक पबी सोबेक भितर घेतली तेच मोगाळ सोडबोंडाराची ओळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे खातीर आमची काळजां लासूं सृश्टी सोबे तुजे रचणे सोबे मोग मोयपास दाखोवंक सांबाळूंक आमकांय तुज्या भुरग्यांक कृपेन भर आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्मेचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप त्या पर्वता दरबाराचो सर्वेस्पोर सगल्या पोरसांक बऱ्या बऱ्या जिन्साचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी घालून काडलेलो तोरे तोरेचो रोस त्या पर्वतार सगल्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पडदो तो काडून उडयतलो आनी सगलीं राष्ट्रां पांघरून दवरता ते मरणाचें चेदर पिंजतलो सासनाक मरणाचो भस्म करतलो आनी सगल्या पोळ्यांचेर दुखां व्हांवतात तीं दोनी सर्वेस्पोर पुसून काडटलो आख्खे पृथ्वीचेर आपले पोजेची लॉस तो पयस करतलो कित्याक सर्वेस्पोरान अशी भास दिलोली आसा त्या दिसा म्हणटली पळयात हो आमचो देव आमची सोडवण करतलो म्हूण तांचेर आमचो विस्वास आसलो होच तो सर्वेस्पोर ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडटना आनी संतोषभरीत जाता सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें तिकान जबाब सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें तिकान पांचवी चार तुजी चळवणां थंय म्हाका विस्वास तूं दिताय तोंड उदका सोरी पावयताय थंय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय जबाब सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें तिकान काळोखांत कोंडांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें
हुस्को ना लागींच तूं आसाय मोजेशी सोदांत तूं उबो सांगाती दांड्या कोणक्या सोयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय जबाब सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण अजाप जावन दुस्मान पळयतात रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय बोलेपण करपा दिसान दीस घोसघोशीत म्हजे देंवतली देवदान तुज्या मोगाचें जबाब सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण सासणाचें बिराड म्हाका गावलें ओचीत गोड म्हज्या देवाचें हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें जबाब सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण सगलीं उबीं रावया Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. पळय आपले पोरचेची सोरवण करूंक सोमी येता ताका मेळूंक तयार आसा ती सुदव Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेजू गालिल्याच्या दोर्या देगेच्यान गेलो आनी दोंगरार चडून थंय बसलो आनी लोकांची उरपोंची थोट्यांक खोड्यांक कुड्ड्यांक मोन्यांक आनी हेरां वायटाकारांक बरोबर हाडून ताचे सोशी आयल्यो आनी ताच्या पांयां लागीं तांणी तांकां दवरलीं आनी तांकां सगल्यांक ताणें बरीं केलीं मोनी उलयतात आनी इस्रायलाच्या देवाक परखंडूंक लागलो पूण जेजून आपल्या शिसांक लागीं आपोवन म्हणलें म्हाका ह्या लोकांचे चुरचुरे दिसतात आज 3 दीस जाले म्हजे बरोबर आसात आनी जेवूंक खावूंक तांचे कडेन कांयच ना उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खुशी ना वेताना वाटेर तीं पडूंक आसात शिसांनी ताका म्हणलें तर हे एकसुरेस वातेर इतल्या लोकांक जेवण दिवंक पावशें आमचे कडेन उंडे खंयचे आसतले जेजून तांकां विचारलें तुमचे लागीं कितले उंडे आसात तांणी सांगलें 7 आनी थोडी धाकटुली मासली तेन्ना ताणें लोकांक धोरणीर बसूंक लायलें आनी 7 उंडे मासळी आपल्या हातांत घेतली देवाक दिनवासून ती मोडली आनी आपल्या शिसांक दिली आनी शिसांनी ती लोकांक वांटली सगलीं धादोशी जायसर जेवलीं आनी उरलोले कुडके 7 करून भोर तांणी एकठांय केले जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोगाच्या भयणी बाबंदो गेल्या म्हयन्यांत 21 तारखेर गोंयचो सगळोच लोक हांगासर व्हडल्या गोंयांत एकठांय जाल्लो आनी कित्याक लागून एकठांय जाल्लो कित्याचे तरी निशेध मारपाक जें कितें चलता इल्लिगल जीं कन्स्ट्रक्शनां ताचेर कित्याक गोंयकार तरी झुजले आनी वाव उरले जाल्यार गोंय आमचें दायज आनी हेच खातीर तें सांबाळूंक
सगळोच लोक एकठांय जाल्लो ताचेर निशेध मारूंक. आयज पर्यंत हो निशेध चालूच आसा. आनी कित्याक लागून गोंयकार एकठांय जाले? देवान दिल्ले सृश्टीचो तांकां खूब मोग आसलो. हे सृश्टीची राखण करपाक लोक हांगासर एकठांय जालो. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत पयलेंच पवित्र पुस्तकाचें पुस्तक हांगा आमकां दिसून येता देवान संवसार सोबीत सुंदर रचलो आपल्या मोगान आनी उदारपणान. आनी कित्याक पासत ताणें हो संवसार रचलो? 3 वस्तू मोगाच्या भयणी भावांदो आमी जाणा जावया. पयले सुवातेर देवान तरी हो संवसार रचलो जाल्यार संबंद वाडोवंक मनशाचो, आपले सरभोंवती मनीस आसूंक. दुसरे सुवातेर दिसा दिसपट्टी आपले उदारपसण पिकाळ वावर करून हें मेळून घेवंक. आनी तिसरे सुवातेर जबाबदारी एके भाशेन कारभारी ताका नेमलो. हे 3 वस्तू आमकां पयले पुस्तकांत जेन्ना देवान संवसार रचलो तेन्ना आमकां तातूंत आमकां मेवता. आयज आमी वाचपांची तरी आमी नदर मारली. पयलें वाचप इसायास प्रवादेच्या पुस्तकांतलें. देवान आपले पोरशेचो मोग केलो देखूनच तांचें दूख ताणें काडून उडयलें. दुसरे वाचपांत आमी पळयता शिव वर्तमानान जेजूक पोरचेक चुरचुरता आनी तांची बूक मारता. एकूच उतरान आमच्यान म्हणूं येता जेजूचो नीज मोग आपले पोरजे सोवे. आधुनीक काळाचे पापसाहेबान चे दाखलो जाहीर केल्लो पात्रीस दिया बापायचें काळीज जें जावन आसा मोगाळ आनी दोयाळ. आनी होच मोग मोगाच्यान आमी अनुभवला जाल्यार देवाचो मोग तरी आमी अनुभवला जाल्यार देवाचे उपकार आमी कशे बादयतले? आयज आमकां सगल्यांक के भाशेन हे सृश्टीचो हे रचनेचो आमी राखणदार जावंक आमंत्रण आसा जाल्यार तूं तयार आसाय? आयचे काळांत आमी पळयता बापसाहेबान आनिकूय दाखलो आपलो जाहीर केलो आमकां लावदात से. आनी तो तुवें म्हणटा सृश्टी जावन आसा आमची आवय आनी भयण जो कुटुंब्यांत मोग आसा. तो मोग एके भाशेन आमी सृश्टीच्यान आमी अनुभवता. सृश्टी तरी आमचो इतलो मोग कोता आमकां वेंगयता जाल्यार तिचे पासत आमी कितें करता? आयचे काळार तरी आमी नदर मारली हें राजकारण जे चलयतात ते आपल्या फायद्याक चलयतात. सृश्टीचो सांबाळ करूंक जाय आसलेलो आमी कारभारी नेमल्यात आमकां देवान. आमी सांबाळ करूंक जाय आसलेलो पूण मनीस आपसवार्थी जावन ग्रेस्काय एकठांय करून हे सृश्टीचें सगळ्यांच निसंटण केल्लें आसा. मनीस आपलोच फायदो पळयता. मगशेंदो आयचो दीस तरणाटे खातीरूय भेटयिल्लो आसा. जायत्यो चडमोड्यो आमचे गोंयांत जातात. कित्याक लागून? कित्याक आमकां सगळ्यांक हुस्को आसा हें दायज आमचें सांबाळपाचें. कितलेच प्रोजेक्ट हे आमचे गोंयांत येतात ते आमचे फायद्याक ओ जे राजकारण चलयतात तांच्या फायद्याक. तातूंतल्यान आमकां गोंयकारांक कितें मेळोंक शकता? कित्याकूच ते आमकां उपकारनात. ओदीकूच आमची सृश्टी पाड घालून उडयतात. पुर्वजान तरी आमचें दायज तरी आमकां दिलें जाल्यार आनी आयज तरी आमी तरी तें घेवन जियेता जाल्यार आमचे फुडले पिणगेक कितें आमी दवरतले तरी आमी चिंतलां दुसरे पिणगेचे. आमचो जेजुईट पाद्री फादर स्टॅन तो म्हणटा
आय रिफ्यूज टू बी अ स्पेक्टेटर. आनी आमी जाणव तो कित्याक पासत तो मेलो तो ताणें निशेध मारलो वायटाचेर. जायते फावटी आमची पद्दत कितें जाता, म्हाका कित्याक पडला जाता तें आनी चलता तें चलूं दी. आनी हे तरेन जेन्ना आमी असलें धोरण घेतलें म्हणटच हे सगल्यांचो पाड जायत वेता. केन्ना आमी जागृत जातलीं मोगाचंदो, केन्ना आमी उठटलीं हें आमचें दायज सांबाळूंक, ही सृश्टी सांबाळूंक आमकां राखणदार नेमलेले आसात. सुरवेकूच पवित्र पुस्तकांत आमकां राखणदार जबाबदारीचे मनशां जावंक गरजेचें. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत जेन्ना असल्यो जायत्योच आडखडी येयल्यो पूण ताणें आपलो वावर देवाचेच आदारान चालू दवरलो. सगळेंच आमकां जाय तशेंच मेळपना, पूण आमकां आडखडी येतल्योच. पूण तरी आमी निराशी जावचे न्हय. एमावस वेताले सीस निराशी जाले, पूण जेजू तांचे सांगाताक चल्लो. देखून आमी दिसता एके भाशेन की अश्यो वस्तू आमकां मेळच्यो नात, आमी निराश जाताले. पूण जाणा जावया मोगाच्या भयणी भावंडो, जेजू आमचे सांगाताक चलता. आनी जेजू तरी आमचे सांगाताक चलता जाल्यार हें जें कितें चलता ताचे निशेध मारूंक आमकां बळ मेवता. तरेंच आमचे जण एकलेची एके भाशेन मन जावं दी. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या पांयां सरशीं तुमी आयिल्लीं आसात ताचें दर्शन घेवंक. ताचो वावर ताणें जेजूचोच वावर चालू दवरलो. आनी जेजू सर्वंडार देवाचो पूत संवसारांत आयलो जाल्यार ताचोच वावर आमी चालू दवरुया. आमी सृश्टी सांबाळूंक तेचे राखणदार जावंक आमकां सगल्यांक हें आमंत्रण आसा. तर देवाची कृपेन आमी वाडूंक आनी बळ हे पवित्र मिसाचे भेटयेंत मागुया. सगळीं उबी रावया आनी आपल्या संवसारी जिवितांत जेजून सदांच वायटाचेर निशेध मारलो. होच नियाळ आमी केला. हेच नियाळा प्रमाणे आमी जिवंक आमची मागणी बापाक सांगुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी याज्ञिकांनी तशेंच मोटवाश्यांनी लावदातो सी हाचे शिकवणे प्रमाणे आख्खी रचना आमचे सोमेस्ताचें घर आनी ताचो सांबाळ करूंक दर एकल्याची एक व्हड जबाबदारी हें सोत वळखूंक आनी पोरचेक ही शिकवण दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. उदरगतीच्या नांवान आयज आमचें राजकारण चलयतल्यांनी रोसणेचेर वायट घडटा ताचेर निशेध मारूंक आनी आपलो खासगी फायदो पळयनासतना सोमेस्ताचें बरेपण चिंतून आपलो वावर करूंक ताका बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आयज मनीस दुडवांचे आशेन भरून आपलें घरदार जावं भाटां बेसां विकूंक तयार आसात. आमच्या पुर्वजांनी आमकां दवरलेली रोसणेची ग्रेसकाय आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी सांबाळूंक तांची जबाबदारी हें सोत सगल्यांनी वळखूंक आनी तांचे पासत वावरूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमची तरणाटी आयज कुशलकाय अनुभवूंक जायतें कितें करतात, पूण जेजूक इल्लो वेळ दिवंक खंय तरी चुकतात. आनी हाकाच लागून जायते पावटी जिवितांत सांडटात. जेजूक आपल्या जिवितांत येवकार दिवन आमचेशी राव म्हूण ताका विनोती करून बरेपण आपणावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आयज जायतीं जाणां रोचणेची
राखणदारां जावन भ्रश्टाचार ओनीत आनी वायट दिसता तें नपयत करूंक वाव उत्ता. वसल्या भावा भयणांक देवा बापान कुरपेन भरूंक आनी ह्या तांच्या बऱ्या वावरांत तांकां दुसऱ्यांचो आदार मेळून जैत फावो जावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा मागणें करता. भाग्योन फ्रांसीक शावेराच्या पांयां सुशी आमी बाबाडताना आसूं. एक एकलो ओगेपणान भाग्यवंता तुजे मजतीन आमची मागणी जेजूक पावय म्हूण ओगेपणान तुजी खासगी गरज तेच भाग्यवंताक सांग. देवान रचलेली रचना हो संवसार आनी सांबाळूंक आयज आमची जायतीं जाणां बाबुरतात. हांगाच थोडी उपासाक आसान सत्याग्राक आसान तांकां देवाची कृपा मागुया आनी ह्या फुडाऱ्यांकूय बरें तें मोन दी म्हूण थोडी घडी तांचेय पासत मागुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा बाबार्थान बरभशान केल्ली मागणी स्विकार कर. तुज्या उतराचो नियाळ करून सृश्टी सोबे आमी सदांच आमची जबाबदारी सांबाळूंक आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. भेटोयताय आमची दानां तेच बरोबर आमची चिंतनां म्हणटा तसली कोर व्हरतना बदल सोम्या आमची मोनां म्हणटा तसली कोर व्हरतना बदल सोम्या आमची मोनां दिता तुका फुलां फळां बदल आमची शेतां मोळां उत्पन्न करच्या कोदीक फळां मागता आमी तुळशी बाळां. बाबा बिनानो तुमचें आमचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मांडून घेवं. देवा सर मनशाच्या तारका जेजूचें बलिदान आमी तुका समोर उमतां. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्माक काडून भाग्योन फ्रांसीक शावेरान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. सृश्टी सोबे बरेपण दाखयलें. असल्याच पावलांनी चलूंक दी आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. ह्या आमचे सृश्टी पासत देवाक आमी दिन वाचुया. पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आमी तुका दिन वाचूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योन फ्रांसीक शावेर ताची ह्या भोगताक आमी मान दिता. ताचें पुनेवून जिवीत आमकां धीर दिता आनी ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. आनी ह्या ताच्या मोगाचें धोरणान त्यो आमचें मोत उजवाडायताय आनी सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 galbaranzo sorvespor tu, sorgani somsar bolyat tuja boy bovan, tuja boy bovan, tuja boy bovan, un sorgito casoy soy, sorgito casoy.
वराचे नावे येता ताका सोय सोय सुर्गी तुका सोय सोय सुर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर, पवित्र आत्म्याक धाड आमची देणी पवित्र कर, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, दिन पासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे सासणे खोराराचें रगत पातकाचे बॉक्सने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाड ताचो गुट पुरगो तुया सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी आनी हे कालसितले पियेताव, तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण पुरगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो भुरगीं आमी तुजी भक्तीपणीन उगडास कोत्ता, हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पितां. तुजे मुखार येवंक, तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां सगल्यांक फावो केलाय, आमी सगळीं तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड रगत शिवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी प्रितुमेर विस्तालुले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोडचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आमी मागता. आंकुवार मारी देवा माई सांगाती, बागयोन चुजे तिचो पोती, बागयोन फ्रांसीस शावियर, बागयोन तोरून दोता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सरबंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. बाबा भयणीनो, देवाची रचना आमी सगलीं आनी रचलेली सृश्टी हेर सगळें सांबाळूंक आमच्या हातान दिल्ली जबाबदारी बागयोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आनी जेजू भाशेन आमी ती पाळूंक ते जेजून शिकयले मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमचें पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां सगल्यांक निबार. दया करून जिवितान, घरान, वावर धंद्यान तुजी सवस्काय दी. सुरगीच्या सुखाक मी बरबशान ओतरेकता उदार काकलुतीन पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाडटाय.
कित्याक राजदूतकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें आनी आयज आमकां सगल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, पातकांचेर न्हय. पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, कुशे प्रमाणे शांती दी, एकवटान सांबाळ, जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान खुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओळखून घे तुज्या म्हज्या काळजान येता तो जेजू. हे जेजू भाशेन समाजान जियेताना सृश्टी सोबी रुचणे सोबी आमची जबाबदारी ओळखूंक बाबार्थान घेतिल्ली जेजू सगळीं आमी सुभागी. देवचे म्हाका फावना, जेका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाच्या भयणी भावानो, कोदेला मदें जी सुवात सोडलेली आसा ती तुमी सांबाळची. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कुम्यांव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची आनी कुम्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may remain standing in their places to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणे बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. वे कातोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पे खड़े रहे. Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jivi. Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jivi. Tanti da quel tu mi fate, Moshe sobe rigun rauce, velint na riglole fate, nirful satle sukun vetle. Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jivi. Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jivi. Rigun rawat Moshe sobe, avuin rauta tumche sobe. Foco toshe jivit tumche, subam puni sufol satle. Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jivi. Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jivi. Moshe vire civitumce, sarkens nirfol, sarkens rite. Moshe sove, acche cinen,
बरोवन येतले मोचें जातले जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जिवन आमी जिवीन जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जिवन आमी जिवीन इस्ती बापाक दिवची मोहिमा नोय कीर्तिवंत कौतिक कामा नोय म्हण फाकी व्हडली नावा बोगोर चिणेंक सुबा फळां जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जिवन आमी जिवीन जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जिवन आमी जिवीन. आमचे दोळे दापुया आनी ओगेपणान आमी जेजूक दिनवासुया. आयज जेन्ना आमचे सृश्टी पासत आमी मागतां आमचे सृश्टी सांबाळूंक आमची मागणी उबारुया. सगळीं उबी रावया. प्रितीच्या बापा बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या काळजान पेटलेलो जेजूचो आनी मनशाच्या मोगाचो आनी किरीटपणीन सृश्टीचो उजो आमी घेतलेल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बेभून दोन परगोटणार आनी वीर भोक्त आमचे मदीं उपजय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोण्याक सोंपता तसलें आनी सृश्टी सांबाळटा तसलीं रचना जावंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सांगे वाराड्यांतल्या याज्ञिकांक आमचे केरीत दिनवास आनी केरीतपणी ही मिसाची बॅट समोरुमलोल्या फादर विताल मिरांडा आनी देवाच्या उतराची पोरगोटणी केलोल्या फादर तादेव दा सिल्वा हांकां आमचे दिनवास तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमी दिनवास दितां. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो देवान तुमचेर तुमच्या घराब्याचेर आनी आमचे सृश्टीचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूक मानता तसलें जिबी जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन फ्रांशीक शावेराच्या नोवेनाचे मागणे आतां आमी म्हणुया. बागिवोन फ्रांशीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सोगलेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोदी मागतांव. ह्या वेळार आमच्यो खासगी गरजो बागयोन फ्रांशीक शावेराचे मजतीन बापाक आमी उबारुया. आमचे सृश्टी पासत मागुया. आमच्या कुटुंबा पासत मागुया. आमच्या भुरग्यां तरणाट्यां पासत ह्या वेळार आमी मागुया.
आमचे ओत्रेक बाप्पाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावोय म्हूण मागतां आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखणटां आमेन. San Francisco Vera, Orda Cura, Rati Samchat Mogan, Lastolia, Besangal Saiba, Desaramcha, Sambalung Tuja besangal saiba desargoicha sambalun kamka gopan tuja. माटवांतली भायर सरतना सगल्यांनी सोकास आनी मांदावळींनी भायर सरची. आयज बाग्यून फ्रांशीक शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ सकाळीं 5, 6:30, 8, 9:30, 11, 12:30, 2, 3:30, 5, 6:15. आयज 12:30 मीस पुर्तुगेज भाशेन जातोले. कुमसाराक तुमच्यान आयज बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचूंक येता. चोत्राय दोरची फाल्यां डिसेंबराचे 2 तारखेर फकत सकाळच्या वेळार कुमसारां आसतलीं. सांजेच्या वेळार फाल्यां कुमसारां आसची नात. आनी तशेंच फेस्ताच्या दिसा डिसेंबराचे 3 तारखेर कुमसारां आसची नात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमान वचून कळोवचें. सान फ्रांशीक शावेराच्या नोवेनाच्या लिटर्जी बुकलेट्स कोणाक जाय जाल्यार कंट्रोल रुमांत वचून विकत्यो घेवंक जाता. मोल फकत 20 रुपया. बाजिलिकेंत ओगेपणान पवित्र संस्काराची बुजवण चालू आसा. जाय तांणी थोडोसो वेळ जेजू सांगाता सारूं येता. This.
तुमच्यो वय दी
fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. Amen. We shall contemplate on the 5 glorious mysteries. The first glorious mystery, the resurrection. Moved with pity, Jesus stretched out his hand and touched him and said to him, I do choose, be made clean. Immediately the leprosy left him and he was made clean. Human touch expresses feelings and care. God has given the doctors and nurses the grace to heal through medicine and by their tender, loving touch. God gives them sufficient grace to work with love, to be humble at heart, and give praise to God who works marvels through them by bringing back to health those in critical condition of their health, which at times is beyond their expectations. Prayer. Loving Jesus, we pray for scientists, doctors, nurses, lab technicians. May they believe in God and not only in science and in medical research alone. We pray also for the support staff of the hospitals. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. Amen. O my good Jesus, Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. The second glorious mystery, the Ascension. Jesus said to the leper, Go and show yourself to the priest, and offer the gift that Moses commanded. Even though the man was healed, Jesus tells him to go and show his body to the priest. A priest of those times represented the authorities in society. Nowadays, many hospitals are run by private sector as well as by the government.
The doctors provide their services, but it is the management who supply the required facilities. Prayer. Loving Jesus, we pray for our government and private sector managements that they may provide the necessary facilities in the spirit of service without any selfish motives as they administer hospitals and healthcare services and centers. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. Amen. O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. The third glorious mystery, the descent of the Holy Spirit. The Samaritan went to him and bound up his wound, pouring on oil and wine. Then he set him on his own beast and brought him to an inn and cared for him. The person who was injured was a stranger to the Samaritan, and yet he lends him a helping hand and goes beyond mere service by taking him to the inn and paying the innkeeper extra money. He tells him to take care of him, and if he faces any extra charges, he promises to pay on his return. In today's world, when an accident takes place, we see many people gathered around. But like the Good Samaritan, there are very few people who lend their helping hand. The others stop to click photos or make videos, and yet many others, like the priest and the Levite, just speed past on the other side. Prayer. Loving Jesus, we pray for all those who lend their helping hand during an emergency. May they be blessed for their good deeds. We also pray for those who just pass by without trying to help the other in need. May they have a heart of service and care for others. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. The fourth glorious mystery, the Assumption. And they came, bringing to him a paralytic carried by 4 men. And when they could not get near to him because of the crowd, they removed the roof above him and let down the pallet on which the paralytic lay. These 4 men can be compared to our family members, relatives, and friends who try their best to get their loved ones cured from a sickness. It is not only the person who is sick who suffers, but also the family and friends who take care of the person who is sick. Prayer. Loving Jesus, we pray for all the family members, relatives, and friends of the patients who are also affected, looking after their loved ones who is suffering. May they always have a ray of hope and the grace to continue caring for the sick without losing hope. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. Amen. O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. The fifth glorious mystery, the crowning of Our Lady, Queen of Heaven. A cheerful heart is a good medicine, but a downcast spirit dries up the bones. We may come across many people who are suffering, yet they don't show their pain to others, and their face is always bright and cheerful. Yet there are another type of people who increase their suffering by concentrating on the pain so much that they forget the grace which is offered by the Lord to face and overcome the pain. Those who face their sickness with acceptance and smile bear the pain gracefully and recover quickly. It is an apt medicine of a cheerful heart that sets an example to others in accepting suffering. Prayer. Loving Jesus, we pray for all the sick people. May they accept the grace offered by God in their suffering and be witnesses of your suffering through their hardships of life. May they have the grace to say with a cheerful heart your words, Father, if thou art willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but thine be done. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. Hail, Holy Queen, Mother of mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Amen. pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promise of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech thee, that meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise through the same Christ our Lord. Amen. The Memorare. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, and sought your intercession was left unneeded. Inspired with this confidence, I fly to thee, O Virgin of Virgins, my Mother. To thee I come, before thee I stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word incarnate, despise not my petition, but in thy mercy hear and answer me. Amen. Concluding prayer. Grant, we beseech thee, O Lord God, that we, your servants, may enjoy perpetual health of mind and body, and may all the doctors, nurses, helpers, and other health departmental heads be blessed with your grace, and by the intercession of the Blessed Mary, ever Virgin, may we be delivered from present sorrows and obtain eternal joy. Through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. Amen. Together, let us pray the 8th novena to Saint Francis Xavier. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Opening prayer. O Saint Francis Xavier, well beloved and full of charity, in union with thee, I reverently adore the majesty of God, and since I rejoice with exceeding joy in the singular gifts of grace bestowed upon thee during thy life, and thy gifts of glory after death, I give him hearty thanks. Therefore, I beseech thee with all my heart's devotion to be pleased to obtain for me, by their effectual intercession, above all things, the grace of a holy life and a happy death. Moreover, I beg of thee to obtain for me the necessary favors and graces. But if what I ask of thee so earnestly does not tend to the glory of God and the greater good of my soul, do thou, I pray, obtain for me what is more profitable to both these ends. Amen. The 8th day. O my God, Almighty and merciful Father, Creator of all things of the world, I firmly believe in you, my God and Lord, since you are my entire good. You, Lord, created me, and you have given me body and soul and all that I have. And you, my God, have made me in your likeness. Thanks be to God. From the short catechism written by Saint Francis Xavier
for the people of Goa in India, May 1542. Take some time to consider the gifts God has given you. Count the blessings He has poured out on you. Give thanks. Father, you are entire goodness, and you are goodness for me, Creator of all things, who hold all things in being for me. Give me faith in you and in myself. Amen. Novena Prayer to Saint Francis Xavier. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by his love, you went from country to country and spent yourself unto death to proclaim the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now, we ask your intercession for ourselves. Each one may now put forth their petitions. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father. And for everything, together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Let us now put forth some petitions to the Lord. We have come together to worship the Lord our God and to honor the memory of his great missionary, Saint Francis Xavier. Through his powerful intercession, let us pray for ourselves, for the missionary efforts of the Church, and for all the people of God. For missions and missionaries throughout the world, that through the proclamation of the good news of salvation, all people may come to know the one true God and Jesus Christ, whom he has sent. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For the Church, that renewed by the Holy Spirit, she may show forth to the world the mystery of the Lord and be an instrument of redemption for all. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Jesus, Jesus, Jesus,
एकल्याच देवा सासना सासना नो mam तुका सवेस परा एकल्याच देवा सासना सासना नो mam तुका तू powarto तू podweda तुझी मोहिमा सगळ्याक फांता तू powarto तू podweda तुझी मोहिमा सगळ्याक फांता सवेस परा एकल्याच देवा सासना सासना नो mam तुका सवेस परा एकल्याच देवा सासना सासना नो mam तुका तू बोलता आखी हो संसार सगळी रोसना तुझीच देवा मोठो प्रितूम आखो संसार सगळी रोचना तुझीच देवा सवेस परा एकल्याच देवा सासना सासना नो mam तुका सवेस परा एकल्याच देवा सासना सासना नो mam तुका बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी जो असा जो असलो आणि जो आमचे मदें सदांच आसतलो त्या देवाची शांती आणि कुशालकाय तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या इश्टानो बापान हो संवसार रचलो आनी ह्या रचने वयर मनशाक अधिकार दिलो जे पोरी आपणे मनशा ताय आपुरबाय दाखयल्या तेच पोरी आतां मनशानूय रचने ताय तीच आपुरबाय दाखोल करची हें मन ताचें जालें ह्या आधुनीक संवसारांत आयज मनीस दुर्वाचे आशेन बरोवन ही देवान दिली रचना विकूंक तयार जाला आमच्या जाणट्यांनी आमकां दवरलेली गिरेस्तकाय सांबाळचे सुवातेर आमी ती निसंतोणाक पावोवंक फुडें सरल्या हे परिस्थितीन गरज आसा की आमी सगळ्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी ही रचना देवाचे एकेरीत देणें आमकां हें सत आमी वळखून घेवंक आमी जाता ते भाशेन ताचो परमास करूंक अशें करतना जेजूक आमच्या सांगाताक घेवन आमी एकसुरी नात कित्याक तोच आमकां एका नव्या बोरवाशान भरता म्हूण ओळखून मिसाचे बेटेंतल्यान बापाचो आदार आमकां मागुया भाऊ भयणीनो देवान आमचे पासत हो संवसार रचलो आमी सुरक्षीत जिवंक आनी आमच्या हातांनी हो कायदो घातलो ताचो सांबाळ करूंक राखण करूंक आनी आमी ताचे सेवक जावंक पूण घडये जायते पावटी ताचो सांबाळ करची आमचो कायदो म्हूण आमी विसरल्या आमी घडये संवसाराचें निसंटन केलां आनी दुसऱ्याक जायते पावटी गुन्यांवकारी केला हांवें म्हजी बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोड पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध हे पसत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्यांक देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिवितापस मागूं आमेन सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर मागुया तुमची सगल्यांची मागणी देवा मुखार दवरात जायत्या जाणांनी आपल्या पसत माग म्हटला तांचे पसत मागया
ज्या फिरगोर्जांनी आमी वावर करता त्या इलोका पासत आमी मागुया आनी शेवटी आमच्या गोंयच्या राज्या पासत मागुया. पर्यावरण सांबाळूंक सोदतात आनी वावुरतात तितल्याय पासत मागुया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, तुजो पूत जेजू येतलो तेन्ना तो वाडटलो तें सासणांक जिविताचें जेवण घेवंक आमकां फावो जावच्याक तुजे कुरपेन आमची काळजां तयार कर. ह्या मी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी आमचे मदें राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवादीच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या पर्वतार दोलबाराचो सोर्वेस्पर सगल्या पोरसांक बऱ्या बऱ्या जिन्साचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी गाळून काडलोलो तोरे तोरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगल्या लोकांचेर पडलोलो आसा तो दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता तें मोन्नाचें चेदोर पिंजतलो. सासणाक मोन्नाचो भस्म करतलो आनी सगल्या पोल्यांचेर दुखां व्हांवतात तीं दोनी सोर्वेस्पर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वीचेर आपले पोरजीची लॉज तो पयस करतलो. कित्याक सोर्वेस्परान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली, पळयात ओ आमचो देव, आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सोर्वेस्पर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलोलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोश बरीत जाता. सोर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सोर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल मोजें तिकान. सगळीं बराबर म्हणुया. सोर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल मोजें तिकान. पांचवी चार तुजी चोरवना, तुय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय. तुय म्हज्या ओतम्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीच मार्गान म्हाका चलयताय. सोबाब सोर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल मोजें तिकान. कालोखान खोंड्यांत हांव सांडल्यार कसलींच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. सोबाब सोर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल मोजें तिकान. अजाप जावन दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण करपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. सोबाब सोर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल मोजें तिकान.
सासणाचें बिराड म्हाक गावलें ओर्चीत गोर म्हज्या देवाचें हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें सोबाब सर्वेस्पराच्या घरान सदाकाळ म्हजें ठिकाण सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. पोले आपले पोरची सोडवण करूंक सोमी येता ताका मेलूंक तयार आसात ती सदोय. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्वर तुमचे सव्यासूंग तुमचे सव्यासूं मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू गालिलेयाच्या दोर्या देगेच्यान गेलो आनी दोंगरार चडून थंय बसलो आनी लोकांची उरपोंजी तोंट्यांक कोयद्यांक कुड्ड्यांक मोन्यांक आनी हेरा वायटकारांक बरोबर हाडून तांचे सरशीं आयल्यो आनी ताच्या पांयां लागीं ताणें तांकां दवरलीं आनी तांकां सगल्यांक ताणें बरीं केलीं. मणी उलयतात, खोड फुटलेलीं धोड जातात, तोंटी चलतात, कुड्ड्यांक नदर येता म्हूण पळयोवन लोक अजाप जालो आनी इस्रायलाच्या देवाक परखडूंक लागलो. पूण जेजून आपल्या शिसांक लागीं आपोवन म्हळें म्हाका ह्या लोकांचे चुरचुरे दिसतात. आयज 3 दीस जाले म्हजे बरोबर आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खुशी ना. वेताना वाटेर तीं पडूंक आसा. शिसांनी तांकां म्हळें तर एकसुरे सुवातेर इतल्या लोकांक जेवण दिवंक पावशे आमचे कडेन उंडे खंयचे आसतले. आनी जेजून तांकां विचारलें तुमचे लागीं कितले उंडे आसात. तांणी सांगलें 7 आनी थोडी धाकटुली मासली. तेन्ना ताणें लोकांक दोरनीर बसूंक लायली आनी 7 उंडे आनी मासली आपल्या हातान घेतली. देवाक दिन वाचून ती मोडली आनी आपल्या शिसांक दिली आनी शिसांनी ती लोकांक वांटली. सगलीं दादोशी जायसर जेवलीं आनी उरलेले कुडके 7 करोड बोर तांणी एकठांय केले. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भावा भयणीनो, मिसान वांटो घेता आसतना आमी सदांच म्हणटा पवित्र पवित्र पवित्र. दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोल्ला तुज्या वैभवान. Heaven and earth is full of your glory. वाको संसार देवाच्या वैभवान बोल्लेलो आसा. म्हणटच भावानो आनी भयणीनो, ह्या सुंदर सोबीत संवसारांत जी देवाचीच रचना जावन आसा ते आख्खे संवसारांत देवाचें आसणें आमी भोगूंक फावो. आमी देवाचें आसणें न्हय. बाग्योन फ्रांसीस शावेराचे एक इगोर्जेशी येता हांव तेन्ना बाजिलिकाशी येता हांव थंय भोगता. थंय खऱ्यांनीच भोगता. पूण देवाचें आसणें आमी खेरीत भाशेन आख्ख्या संवसारांत भोगता. एक झाड पळयतना, दर्या पळयतना, नदी पळयतना आनी एके भाशेन सगळें हिरवें हिरवें जें आमच्या दोळ्या मुखार दिसता तें सगळें पळयत आसतना आमकां देवाचो उगडास येवंक जाय. कित्याक देव जावन आसा ओरोम आनी शेवट ह्या आख्ख्या संवसाराचो. पूण मनशान कितें केलें? हांवें आनी तुवें, हांवूय गुन्यांवकारी जावन आसा. कित्याक जायते फावटी घडये हांव पाद्री कसो म्हजें थंड बंद केलां आनी जें कितें करूंक जाय आसलें तें करिनासतना दवरलां. सीन ऑफ ओमिशन. आनी ते पासत भाव भयणीनो, सगळो आमी जें पळय पळयता संवसारांत जायती डॅमेज ह्या देवाच्या सोबीत संवसाराक आमी केल्या. देवानो संवसार पवित्र रचलेलो.
हे पवित्राय ह्या संवसाराची आमी एके भाशेन साबार तरेनी बसटायल्या. जमीन बसटायल्या कशी गार्बेज पड्यात तुमच्या गांवांनी जावन एक एकल्याच्या. तुमच्या गांवांनी वचोन आमी कितें काडलें रोखडें वयर डोयलें, थिंगा सुणी हातात, गोरवां हातात, सगळें गार्बेज वेता थंयसर. आयज गार्बेज एक व्हडलो इश्यू. जमीन एके भाशेन अपवित्र केल्या. आमी उदक अपवित्र केलां. वॉटर पोल्युशन, लँड पोल्युशन, वारो अपवित्र केला. आनी ते पासत भाऊ भयणीनो, जें देवान आमकां दिल्लें ताचें आमी निसंटन केलां. आमी पळयात आयज काल केदे व्हडले दोंगर आसले, ते दोंगरार व्हडले व्हडले आमी बिल्डिंगां बांदल्यात. एके भाशेन रानां केल्यात बिल्डिंगांची. आनी देव आनी एके भाशेन जेन्ना तूं सोयंबाचेर आड झुजता, सोयंबी तुजेर आड झुजता. आमी गांवांनी पांडी आसल्यो, पांडी उदकाच्यो. आयज पांडी पुरयल्यात आमी आतां ताचेर घरां बांदल्यात. प्लान पास केलो, पूण आतां कितें जाता, पावस पडटा तेन्ना उदक वचपाची वाट ना, म्हणटच बुडटी. मुगे उदक हांव घेयना, तुगे उदक तूं घेयना. आनी एके भाशेन उदकाक लागून जायते फावटी आमच्या गांवांत एके भाशेन जायतीं केस्तांव जातात. एकामेकाचें आमी उदक घेवंक सोदिना, कित्याक पांडी पुरयल्यात. आनी ते पासत आयज सगळें निसंटन जालें. सोयंबाचें आसलें तें आमी एके भाशेन मोडून उडयलें. आयज वेळो पळयात आमच्यो गोंयच्यो. एका तेंपार वेळेर वचोंक एकदम बरें दिसतालें. आयज ट्युरिजमाच्या नांवान आमचे वेळेर वचपाक आमकांच गोंयकारांक एके भाशेन जायते फावटी खरो अधिकार ना. आनी हे भाशेन जावं शेतां आमची पळयात. शेतां आमी रोयनासतना दवरल्यान आनी आयज ती जेन्ना उडपी उक्ती जाता, प्लॅन उक्तो जाता, तेन्ना आमी थंयसर ते सेटलमेंट झोन केल्यात आनी थंय आयज घरां बांदल्यात, धाकटे धाकटे प्लॉट्स केल्यात. भाऊ भयणीनो, आमी सगळीं गुन्यांवकारी जावन आसा. थोडे चड गुन्यांवकारी, थोडे उणे गुन्यांवकारी. पण आमचें आयज पातक हें आमी ओळखून घेवंक जाय. कितें बसत आयचो विशय काय बरो, रोचणेचो राखणदार आनी सेवक आमी जोण एक एकलो. आमी रोचना देवाची राखूंक जाय. वाय वी नीड टू सेव द वर्ल्ड. पयले सुवातेर आमकां रावंक ओर प्लॅनेट गरजेचो. आमचें जिवीत सांबाळूंक ही आख्खो निसर्ग गरजेचो, एनवायरमेंट गरजेचो. आनी ते पासत जितलो आमी निसर्गाचो सांबाळ करतले तितलोच आमी आमच्या जिविताचो सांबाळ करतले. निसर्गाची आमी दुयेस करतले, दुस्पट करतले, निसंटन करतले, आमी आमच्या जिविताचें निसंटन करतले. उदाहरण दिता. आवयच्या कुसव्यान भुरगें आसता आनी ह्या भुरग्याक तो आवयचो कुसवो एक एनवायरमेंट जाता. जेन्ना आवय कितें टॉक्सीक पॉयजनस ते घेता वो तें जाता, जावं सिगरेट ओत्ता आवय, जाल्यार त्या भुरग्याक वायट जाता, ताचो एनवायरमेंट पिड्यार जाता. तेच भाशेन आमी भावा भयणीनो वच अर्थ जावन आसा, एक भाशेन प्लॅनेट अर्थ जावन आसा, थंयसर आमचें जिवीत आमी सांबाळूंक शकता. हे प्लॅनेट अर्थ आमी एके भाशेन थंयसर आमी ताचो सांबाळ करिना जाल्यार आमचें निसंटन करतले. आयज म्हणटा क्वॉलिटी लायफ, क्वॉन्टिटी लायफ न्ही, क्वॉलिटी लायफ. आनी क्वॉलिटी लायफ आमी जियोंक ह्या निसर्गाचो आमी सांबाळ करूंक जाय. हवामान, एअर, ऑक्सिजन. फाटल्या दिसांनी ऑक्सिजन ना जावन ऑक्सिजन कितलो गरजेचो, व्हेंटिलेटराचेर सांपडून कितले जाण मरून गेले ते आमी पळयल्यात. म्हणटच ऑक्सिजन देवान आमकां फ्री दिला. देव कितलो बरो. ते बसत आमी भाऊ भयण जशें म्हणला स्वर्ग आनी संवसार भरला ताच्या वैभवान. देखूनच आमी ह्या निसर्गाचो एनवायरमेंटाचो सांबाळ करूंक जाय. दुसऱ्याक लागून न्हय, आमकांच लागून. दुसरे सुवातेर आमी निसर्गाचो सांबाळ करूंक जाय. कित्याक निसर्ग जावन आसा आमचें घर, कॉमन होम. कॉमन सगल्यांक, कसल्याय धर्माचो भेदभाव ना. सगल्यांक आमची गरज तें आमचें होम जावन आसा, आमचें घर जावन आसा. आमी तातूंत भिराड करता. निसर्गांतल्यान आमकां जेवण मेवता, निसर्गांतल्यान आमकां भलायकी मेवता. वारो बरो ना, भलायकी पिड्यार. म्हणटच आमची भलायकी आमी सांबाळूंक आमी वावर करूंक जाय. कित्याक हें जावन आसा आमचें सगल्यांचें घर, भिराड, कॉमन होम. आनी ते पासत आमी ताचो सांबाळ करूंक जाय. आमी सगळीं इंटरकनेक्टेड इकोसिस्टम. आनी ते पासत आमचे मदें संबंध आसा. राना मध्ये आनी आमचे मध्ये संबंध आसा, जनावरां मध्ये आनी आमचे मध्ये संबंध आसा, दर्या मध्ये आमचे संबंध आसा. हो इकोसिस्टम आमी सांबाळूंक जाय. बॅलन्स हारलें जाल्यार सगळें पिड्ड्यार जालें.
भाऊ भयणीनो, आमी गुन्यांवकारी सगलीं ह्या एके भाशेन निसर्गाचें वायट जावपा खातीर तिसरे चवथे सुवातेर आमी ताचो सांबाळ करूंक जाय. कित्याक फुडले पिळगेक आमी कितेंय तरी दिवंक जाय. आमच्या शेपायन शेमायन आंबे पणस लायले म्हूण आमकां मेवले. इंटर जनरेशनल जास्टीस म्हणटा हांव ताका. इंटर जनरेशन जास्टीस म्हणजे एका फुडले पिळगेक येता ताका आमी बरें दवरूंक जाय. आमी बरें तें एन्जॉय केलें जाल्यार फुडले येता तांकांकूय बी बरें दिवंक जाय. म्हणटच भावानो आनी भयणीनो, आमी ह्या जगान जियेत आसतना आमी ह्या सैमाचो सांबाळ करची आमकां सगल्यांक हक आसा, सगल्यांक जबाबदारी आसा. जाल्यार आयज जरी निसंटोन जाता, आमी गुन्यांवकारी अशें कित्याक म्हणटा हांव, जेन्ना कोण तर कितेंय बांदता, इसपा भायर इलिगल स्ट्रक्चर काडटा, आमकां सगल्यांक पावर आसा, पिपल्स पावर, तो आमी उजार करूंक ना. आमी दोळे धांपल्या आनी आमी ओगे रावल्या. ते बसत आमचे आयज पॉलिटिशियन्स आपल्याक जाय ते भशेन करतात. रिजनल प्लॅन आसा, व्हडल्या झाडार मनीस तो प्लॅन करतात, ओडीपी उक्ती जाता तेन्ना करीत भाशेन लायन मारली, सेटलमेंट दोन जालो. आनी हे भाशेन आमी कितें करूंक जातालें तें आमी करिनासतना दवरता. आमचे कडेन कितें करूंक जाता सर हें सांबाळूंक, पर्यावरण सांबाळूंक तें आमी करूंक जाय. पयले सुवातेर आयज थ्रो अवे कालचे, उडयलें, उजार केलें, उडयलें, थ्रो अवे असलो कल्चर आमी बंद करूंक जाय. आनी एके भाशेन जाता तितलें उणें जावं लायट उणी उजार करप. फॅन चलता घरान, लायट ऑन आसा, कोण ना. रिड्यूस, रियूज, कितें परत उजार करूंक जाता. पोतयो घे, आमी तुज्या ज्यो लुकटाच्यो पोती घे बाजारान वयता आसतना, रियूज, परत परत रियूज कर. रिसायकल कितें करूंक जाता तें रिसायकल कर. आनी हे भाशेन आमी भाव भयणीनो ह्या पर्यावरणाचो आमचे पासत आनी फुडले येतले पळचे पासत तें आमी सांबाळूंक दवरूंक जाय. तेची राखण आमी करूंक जाय. आमचो कायदो जोणेकल्याचो. तर भावा भयणीनो, आमकां देवान दिल्लो कायदो आसा आनी आमकां जबाबदारी आसा म्हूण आयज ओळखून घेवया. आमी ह्या रचणेचे सेवक म्हूण ओळखून घेवया. आनी एके भाशेन आमच्या भुरग्यांकूय तें आमी घरान पासून शिकोवया. न्हय इस्कॉलानूच आमी शिकता खरें, पूण आमच्या घरान नितळसाण सांबाळूंक, आमच्या घरा भायर नितळसाण सांबाळून, आमच्या गांवांत नितळसाण सांबाळूंक जेन्ना आमी एक जण एकलो वावुरता, when I become the change, change happens. When I want others to change, change will never happen. I must start with me. The change should begin with me. तर बाबा भयणीनो, हे मनान धरून आमी केरीत भाशेन वावुरया. आनी देवाक जितले फावटी हांव झाड पळयतां, नदी पळयतां आनी हें गोंयचें सुरपाय सोबिताय पळोवन कितले ट्युरिस्ट येतात, तितलेय फावटी हांव जें पळय कितें पळयतां देवाक आर्गां दिवंक म्हजें मन देवाक वयर उबारूंक, सायबा आर्गां तुका ह्या झाडां पासत, आर्गां तुका ह्या रोचणी पासत, आमी देवाक आर्गां दीत रावंक आनी हें सांबाळूंक आमकां शिकय म्हूण मागुया. उबी रावया. आमी केरीत भशेन ह्या वेळार साईंचे उस्तो आमचे कडेन घडोनात, ते देवाच्यान जाता तशें ओळखून घेवंक कांय मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्वांनी, याज्ञिकांनी तशेंच मोटवाशांनी लावदातो सी हाचे शिकोवणे प्रमाणे आख्खी रोसना आमचें सोमेस्तांचें घर आनी ताचो सांबाळ करूंक दर एकल्याची एक व्हड जबाबदारी. हें सत वळखूंक आनी पोरचेक ही शिकोवण दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. उदरगतीच्या नांवान आयज आमचें राजकारण चलयतल्यांनी रोसनाचेर वायट घडटा ताचेर निशेध मारूंक आनी आपलो खासगी फायदो पळयनासतना सोमेस्तांचें बरेंपण चिंतून आपलो वावर करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. आयज मनीस दुडवांचे आशेन भरून आपलें घरदार
जावं बाटां बेसां विकूंक तयार आसात. आमच्या पुर्वजांनी आमकां दवरलेली रोचणेची गिरेस्तकाय आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी सांबाळूंक तांची जबाबदारी. हें सोत सगल्यांनी वळखूंक आनी ताचे पासत वावरूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमची तरणाटी आयज खुशालकाय अणभवूंक जायतें कितें करतात, पूण जेजूक इल्लो वेळ दिवंक खंय तरी चुकतात आनी हाकाच लागून जायते पावटी जिवितान सांडटात. जेजूक आपल्या जिवितान येवकार दिवन आमचेशी राव म्हूण ताका विनोती करूंक बरेपण आपणावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आयज जायतीं जाणां रोचणेची राखणदारां जावन भ्रश्टाचाराचेर ओनीत आनी वायट दिसता तें नापयत करूंक वावुरतात. असल्या भावा भयणांक देवा बापान कुरपेन भरून आनी ह्या तांच्या बऱ्या वावरांत तांकां दुसऱ्यांचो आदार मेळून जोयत फावो जावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. तुमचे मागणें देवा मुखार दवरात. बापा, सगळे खालतिकायेन आनी बावर्थान आमी आमच्या काळजान आशिल्लीं आनी आमचे भयणीन केल्ली मागणी तुज्या म्हऱ्यान दवरता. ती तूं स्विकार कर आनी हे रचनेचो सांबाळ करूंक आमकां सगल्यांक कायदो आसा म्हूण आमच्या मनान तुज्या आत्म्या उदेशी घाल. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटयता ही आमची दानां, तेच बरोबर आमची चिंतनां. मानता तसली कर वरदानां, बदल सोम्या आमची मोनां. दिता तुका फुलां फळां, बदल आमची शेतां मळां. उत्पन्न करच्या कोदीक फळां, मागता आमी तुजी बाळां. भेटयता ही आमची दानां, तेच बरोबर आमची चिंतनां. मागता तसली कर वरदानां, बदल सोम्या आमची मोनां. हे आमचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेधार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हण मागात. हे तुमच्या हातान जाय बलिदान आपल्या मनाखाने मेळीक आमच्या सुरस्पती मानून घेवं. बापा, सगल्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणित पदवेन सोडवणीचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां ओदीक ओदीक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या जिव्या देवाक आमी दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्व खाडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशेपण घेवन पळय आपले आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुरविल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदुतां बराबर आनी सर्गींच्या सोल दोलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. Povit, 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 dolbaranzo sorbe sporto, sorganizoi, un sorgitu cazoi, zoi, un sorgitu cazoi, zoi. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इन देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्यांक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut porgotuja. Sumia Jesu ami odokatao, ani ekaucitle pietao, didlis fauti tu voi bavan sor, ami tuje moron porgotao. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी आयज भक्तीपणी उगडास करता. ओ जिविताचो उंडो ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडन रगत शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोंयच्या गोवडी बापा आनी सगळी आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. सगळ्या मेल्ल्यांचो उगडास करात. अदीक करून जी कोण पर्यावरण सांबाळूंक वावुरताली ती मरून गेली व तांकां मारून उडयली तांचो उगडास करुया. तांकां
आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखां मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची एमिसा बेटेक आजीर आसात तांची, जांचे पासत आमी मागलां तांची, पर्यावरण सांबाळटात तांची, सगल्या थोरण्याट्यांची तूं दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती बागेवन झुजे, बागेवन दोन दुता आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बराबर, बागेवन फ्रांसीस शावियारा बराबर सासणांच्या सुखान बापा आमकां सगल्यांक एक दीस तूं वांटो दी आनी तांचे संगता तुजी मोहीम गावंक हे व्हडलें बाग आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. बापान केदो सोबीत सुंदर संवसार आमच्या हातान घालो. ह्या गोंयच्या देशांत राजान सोबीत सुंदर जाचो आख्खो संवसार तोखणाय करता. ह्या गांवांत आमकां रावंक देवाचीच खुशी जाली. तर ह्या आमच्या गोंयच्या राज्या पासत देवाक आर्गां दिन वासुया. इतले सोबीताई पासत, सगल्या झाडां पेडां दोंगरां नदी पासत, सगल्या मनशां कुळा पासत देवाक आर्गां दिवन बराबर म्हणया. आमचे बापा तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो खीर आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां टाळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय शांती कुशालकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पण जमलेले तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिया. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. होच तो जेजू संवसाराची राखण करूंक खेरीत भाशेन आमकां शिकोवंक आयलो. ह्या जेजूक घेतात तितली सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची. कुमन्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may remain standing to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity.
काथोलिक धर्मामध्ये जाणी बावतिस्म संस्कार घेतलेले आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे। वे कैथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पर खड़े रहे। Jesu दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जीवन आम्ही जीवी Jesu दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जीवन आम्ही जीवी दाखवेल लायल्या मोच्या बापान ती सांभाळटा माये मोगान Odik volvol, gurcha mona, farte benta gurche mapa. Jesu दाखवेल आम्ही फाटे, ताच्या जीवन आम्ही जीवी. Jesu दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जीवन आम्ही जीवी हाती दाखवेल तुम्ही फाटे मोजे सवे रिगून राहोंचे वेली नारिगलोले फाटे निर्फोळ जातले सुकून वेतले Jesu दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जीवन आम्ही जीवी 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 रिगून रावात मोजे सहोवे हांव रावता तुमचे सहोवे फोगोदोंचे जीवित तुमचे सुबा पोरी सुखो जातले Jesu दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जीवन आम्ही जीवी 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 मोजे विरे जिवीत तुमचे सारकेच निर्फळ सारकेच रिते मोजे सवे आखे जिणेन बरोवन येतले मोजे जातले Jesu दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जीवन आम्ही जीवी Jesu दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जीवन आम्ही जीवी मोगाडिश्टानो ह्या वेळार आमचे दोळे तांपून आमच्या काळजांत आयिल्ल्या जेसूक आमी दिनवासुया तो जावन आसा सृश्टीचो रोचणार तो जावन आसा आमचो दोनी घालतेपणान ल्हान विकायेन तो आमचे भितर आयला ह्या खातीर आमी ताका दिनवासुया आयज अंतोर गितान स्तोत्रकार उद्गारता
सुरविसपूर म्हजो गवडी कांयच म्हाका उणें ना जाला. ओ इश्टानो, जेजू आमचो गवडी, पांचवो चोरो मेळटा थंय विसो दिवंक तो आमकां व्हरता. शितोड नितोड उदक आसा थंय आमकां व्हरता. तर ह्या वेळार ह्या आमच्या सोम्याच्या हातांत आमचें जिवीत आमी घालुया. सगळे आमचे सूख दूख अडचण्यो ताच्या हातीन आमी समोर पळोवया आनी आमचें जिवीत ताच्या हातांत आमी घालुया. उबी रावया. बापा, या तुझ्या दैवीक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं. या मी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. मिसाची भेट समोर उमलोल्या आनी देवा उतराची मोडणी केलोल्या फादर गेब्रियल कुटिनो हाका आमचे दिनवास, तशेंच गायनाची मांडवळ केलेल्यांक आमचे दिनवास. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या गरब्यांचेर आनी आमच्या गोंयचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. वचून यात. पृथ्वेची राखण करूंक तुमकां सगल्यांक जेजूच्या नांवान धाडटा. भयणी भावानो, ह्या वेळार आमी बायगमन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणे करतल्या. बायगमन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. खेरीत भयणी, आमच्या कुटुंबा पासत आमचेच पासत मागता आसतना आमच्या सृश्टी पासत आमी मागुया. सृश्टी पासत झगडटल्यांक ताची राखण करूंक झूज करतल्या पासत आमी मागुया. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण आमी मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा. आमेन. San Francisco Xaviera, Wodakura, Rati Samcha Moga, La Storia, Besangal Saiba, Rajar Goicha, सांभाळून सदाकाळ गोपान तुझ्या बेसांगाल सायबा शारार गोंयच्या सांभाळून सदाकाळ गोपान तुझ्या.
इश्टानो मागता सगल्यांनी सवकासायेन माटोवांतली भायर सरची. आयज बागीवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ 5 वाजता, 6:30 वाजता, 8, 9:30, 11 आनी आयज 12:30 वाजता पोर्तुगेज भाशेन मीस जातले. उपरांत दोनपारच्या 2 वाजता, 3:30 वाजता, 5 आनी 6:15 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस आसतली. कुमसाराक तुमच्यान आयज बासिलिकेच्या साकिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. फाल्यां डिसेंबराचेर 2 फकत सकाळच्या वेळार कुमसारां आसतलीं. सांजेच्या वेळार आनी फेस्ता दिसा कुमसारां आसची नात. बासिलिकेंत ओगेपणान पवित्र संस्काराची बसवण चालू आसा. जाय तांणी थोडो वेळ जेजू सांगाता थंयसर सारूं येता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें.
Check. Check. Test, check. Check, check. Check, check. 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 Check, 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 check. But we have to stand. Check. Check. I don't understand. Check. Can they hear? Yeah, we can be heard. Check. Yeah. Check. Yeah. But face the mic. You have to put one side to direct me. Tu anga raw man. For direct, that's what we are telling. Huh? To tinggal tu ka. Please. So that he can, mic can see. No, but then he also will be directing, no? Now my mic parade. Test. See, my speaker both this lot, so he can be here. Okay, Constant, tu ka angan dito. Yeah. You have to be there. You have to go closer. Check, check, check. No? Check, check, check. Check. Quando Jesus passar, quando Jesus passar, quando Jesus passar, eu quero estar no meu lugar. Quando Jesus passar, quando Jesus passar, quando Jesus passar, eu quero estar no meu lugar, no escritório, ou jogando a rede, sentado à mesa, ou a caminhar, buscando água pra minha sede, querendo ver meu Senhor passar. Quando Jesus passar, quando Jesus passar, quando Jesus passar, eu quero estar no meu lugar. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos,
Estamos hoje no 8º dia da novena, em preparação para a festa do São Francisco Xavier. Esta jornada espiritual prepara-nos para celebrar a festa do Santo de uma maneira mais significativa, convidando Jesus para permanecer entre nós e nos fortalecer para servirmos de verdadeiros protetores de toda a criação divina. Caríssimos irmãos, para celebrarmos dignamente o santo sacrifício da missa, reconheçamos as nossas culpas que nós cometemos, em particular por omissão, não sendo bons administradores dos bens terrestres, criados por Deus, confiados a nós e destinados para o bem-estar da humanidade. Por isso, humildemente, confessemos agora os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Preparai, Senhor, os nossos corações com o poder da vossa graça, para que, no dia da vinda de Cristo, vosso Filho, mereçamos entrar no banquete da vida eterna e receber dele mesmo o alimento do céu. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Sobre este monte, o Senhor do Universo há de preparar para todos os povos um banquete de manjares suculentos, um banquete de vinhos deliciosos, comida de boa gordura, vinhos puríssimos. Sobre este monte há de tirar o véu que cobria todos os povos, o pano que envolvia todas as nações. Ele destruirá a morte para sempre. O Senhor Deus enxugará
as lágrimas de todas as faces e fará desaparecer da terra inteira o opróbrio que pesa sobre o seu povo. Porque o Senhor falou. Dir-se-á naquele dia: Eis o nosso Deus, de quem esperávamos a salvação. É o Senhor, em que pusemos a nossa confiança. Alegremo-nos e rejubilemos, porque nos salvou. A mão do Senhor pousará sobre este monte. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Habitarei para sempre na casa do Senhor. Habitarei para sempre na casa do Senhor. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Leva-me a descansar em verdes prados. Conduz-me às águas refrescantes. Ira conforta a minha alma. Habitarei para sempre na casa do Senhor. Ele me guia por sendas direitas por amor do seu nome. Ainda que tenha de andar por vales tenebrosos, não temerei nenhum mal, porque vós estáis comigo. O vosso cajado e o vosso báculo me enchem de confiança. Habitarei para sempre na casa do Senhor. Para mim preparais a mesa à vista do meu
Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor vem salvar o seu povo. Felizes os que estão preparados para ir ao seu encontro. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Leitura do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, foi Jesus para junto do mar da Galileia e, subindo a um monte, sentou-se. Veio ter com ele uma grande multidão, trazendo coxos, aleijados, cegos, mudos e muitos outros que lançavam a seus pés. Ele curou-os, de modo que a multidão ficou admirada ao ver os mudos a falar, os aleijados a ficar sãos, os coxos a andar e os cegos a ver. E todos davam glória ao Deus de Israel. Então, Jesus, chamando a si os discípulos, disse-lhes: Tenho pena desta multidão, porque há 3 dias que estão comigo e não têm que comer. Mas não quero despedi-los em jejum, pois receio que desfaleçam no caminho. Disseram-lhe os discípulos: Onde iremos buscar no deserto pães suficientes para saciar tão grande multidão? Jesus perguntou-lhes: Quantos pães tendes? Eles responderam-lhe: 7, e alguns peixes pequenos. Jesus ordenou então às pessoas que se sentassem no chão. Depois, tomou os 7 pães e os peixes, e dando graças, partiu-os, e foi-os entregando aos discípulos. E os discípulos distribuíram-nos pela multidão. Todos comeram até ficarem saciados, e com os pedaços que sobraram, encheram 7 cestos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos em Jesus Cristo, a festa de São Francisco Xavier, afetuosamente chamado Goinzo Saib, está muito perto, pois hoje celebramos o 8º dia da novena, em louvor do nosso querido santo. Por outro lado, temos apenas entrado na quadra do Advento, durante a qual a nossa jornada espiritual de 4 semanas se orienta para preparação espiritual,
para a vinda final de Cristo Jesus. Tanto a festa do Santo como o Advento nos encaminham para fazermos uma reflexão sobre a nossa responsabilidade de conservar, manter e proteger as obras criadas por Deus. Deus criou o céu e a terra. Toda a obra de criação durou 6 dias. No 6º dia, criou o homem e a mulher. A sua imagem e semelhança. Fê-los rei e rainha de toda a criação. O nosso país, como também a nossa Goa, atrai turistas e outras pessoas do mundo que vêm para Goa e ficam encantados com a beleza natural. Cá em Goa temos igrejas e templos multisseculares de fama internacional e são reconhecidos como monumentos históricos por Unesco. Temos montes e montanhas, várzeas, árvores, rochedos, rios, lagos, fontes, palmeiral, mangueiral e outras mais árvores frutíferas que produzem fruta para o nosso sustento. Animais domésticos que nos prestam tantos serviços, como também animais ferozes e feras. Tudo isto é, sem dúvida, um dom gratuito de Deus. Deus doou para nós. É isto que atrai a gente de todo o mundo para visitar Goa, nossas aldeias e outros vários sítios do seu interesse. Qual é a nossa atitude perante a natureza? Reconhecemos com gratidão o que Deus nos deu e dá para o nosso bem-estar comum? Ou somos egoístas, cada um para si e Deus para todos? Podemos examinar o nosso comportamento da vida, do nosso agir, à luz da palavra de Deus. A primeira leitura de Isaías fala do banquete. O Senhor do Universo preparou um banquete para todos os povos. Ele os convida para participar nesse banquete. Banquete de manjares, um banquete de vinhos, uma boa comida. O Senhor Deus ainda promete que enxugará as nossas lágrimas. Portanto, o nosso Deus não só tem compaixão de nós, mas deseja para nós o nosso bem-estar. Quer que vivamos sempre alegres e satisfeitos, amando-o e fazendo o bem ao próximo, sobretudo aos necessitados, pobrezinhos e os que vivem à periferia da sociedade. A bondade divina, a generosidade divina não tem limites. Ele nos vai salvar de todo o mal. Se é assim, como é que podemos fazer mal, prejudicar o nosso próximo, roubar o nosso vizinho e abusar a criação de Deus? A cobiça humana enfraquece o homem. É um mal muito grave. O Papa Francisco, na sua encíclica Laudato Si, expõe lucidamente como é que nós devemos cuidar do nosso planeta, da natureza,
a qual equipara para uma casa que é comum para todos nós. O homem, levado por uma cobiça ilimitada, tem destruído, infelizmente, a natureza, o planeta onde nós moramos. Certos projetos, sob o nome de progresso e desenvolvimento, têm danificado a natureza e os homens têm de sofrer consequências funestas. Papa fala da poluição, da mudança do clima que tem afetado a humanidade. A palavra de Deus nos admoesta para reconhecer os males que cometemos somente para o enriquecimento individual ou de um grupo. A palavra de Deus exige a nossa conversão, o nosso bem-estar espiritual e assim reconhecer que todos nós constituímos uma família de Deus. No Evangelho de São Mateus, nós vemos que Jesus mostra grande consideração pelos coxos, aleijados, cegos, mudos e surdos, a quem Jesus curou e deu-lhes uma vida confortável. Jesus tem pena da multidão, que há 3 dias não tinha comido coisa alguma. O que é que ele faz para saciar a fome desta multidão? Jesus fez um milagre. Multiplicou 7 pães e alguns peixes. Assim matou a fome de tantos que comeram à fartura. Recordemos que Jesus, Filho de Deus, nasceu no meio de animais e árvores, numa manjedoura. Deste modo, ele próprio santificou toda a criação e nos deixou um exemplo de sempre respeitar, conservar e apreciar tudo quanto Deus tem criado. Meus irmãos, ao celebrarmos esta novena, pedimos, pela intercessão de São Francisco Xavier, a graça para nós podermos fazer o idêntico, isto é, tratar os pobrezinhos necessitados com carinho e dignidade, sempre convencidos de que tudo quanto nós possuímos não é somente para nós próprios, mas, antes de mais, para compartilhar com o nosso próximo. Que Deus venha ao nosso socorro e abençoe a todos nós presentes cá. Que Jesus Cristo ressuscitado permaneça sempre conosco. Seja essa a nossa súplica. Amém. Levantemos. Irmãos caríssimos, esperamos a vinda de Nosso Senhor Jesus Cristo, que veio ao mundo para anunciar aos pobres a boa nova e salvar os corações atribulados. Imploremos fervorosamente a sua misericórdia.
para que também agora, nos nossos tempos, conceda a salvação a todos os que esperam e digamos com toda a confiança, ouvi-nos, Senhor. Vosso Ouvi-nos, refrão, Senhor. ouvi-nos, Senhor. Pelo Papa Francisco, pelos bispos, presbíteros, diáconos e religiosos, que ele adote si os encha de fervor para serem protetores do nosso planeta e que inspirem em nós o mesmo fervor. Pedimos ao Senhor, Ouvi-nos, Senhor. para que os chefes do nosso governo funcionem com honestidade e não sigam os caminhos tortos, mas trabalhem para o bem da humanidade. Pedimos ao Senhor, Ouvi-nos, Senhor. para que todos nós, especialmente os jovens, não procurem o caminho de lucro e cobiça, mas que vivam uma vida fundada na moralidade, justiça e amor. Pedimos ao Senhor, Ouvi-nos, Senhor. para que, em todas as facetas da nossa vida social e em todos os assuntos, possamos, em companhia de Cristo, formar uma comunidade genuína e compreensiva. Pedimos ao Senhor, Ouvi-nos, Senhor. Deus eterno e omnipotente, que ofereceis a salvação a todos os homens, e não quereis que nenhum se perca, ouvi as orações do vosso povo, e fazei que os acontecimentos do mundo decorram para nós, segundo os vossos desígnios de paz, e a Igreja vos possa servir na tranquilidade e na alegria. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. No altar do Senhor apresentamos pão e vinho para o sacrifício. Aceitai, Senhor, os dons do nosso amor. Nossa oferta fazemos com alegria, pois a Deus nós tudo entregamos. Aceitai, Senhor, os dons do nosso amor. Pão e vinho depois retornarão, corpo e sangue do nosso Senhor. Aceitai, Senhor, os dons do nosso amor. Como Eles também a nossa vida se transforma em sua própria vida. Aceitai, Senhor, os dons do nosso amor. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceite por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Fazei, Senhor, que a oblação deste sacrifício se renove sempre na vossa Igreja, de modo que a celebração do mistério, por vós instituído, realize em nós plenamente a obra da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, princípio e fim de todas as coisas, é verdadeiramente nosso dever dar-vos graças e cantar-vos um hino de bênção e de louvor. Vós nos escondestes o dia e a hora em que Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor e Juiz da história, aparecerá sobre as nuvens do céu, revestido de poder e majestade. Nesse dia tremendo e glorioso passará o mundo presente e aparecerão os novos céus e a nova terra. Agora, Ele vem ao nosso encontro, em cada homem e em cada tempo, para que o recebamos na fé e na caridade, e demos testemunho da gloriosa esperança do seu reino. Por isso, na esperança da sua vinda, com os anjos e os santos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor, Deus do universo. Hosana, Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças
porque nos admitistes à vossa presença, para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Filipe, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra, toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Senhor, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o Vosso reino, poder, o reino e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, Tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz.
Irmãos, felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like you to remind that only those who have received baptism in the Catholic Church may remain standing in their places to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणी बातिस्माचो संस्कार घेतला, फकत तांणीच कोमयाव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची. वे कैथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है, वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पे खड़े रहे. Uma espiga dourada pelo sol, cachos que o homem cortou, se converte para nós em pão e vinho de amor, no corpo e sangue do Senhor. Se converte para nós em pão e vinho de amor, no corpo e sangue do Senhor. Comungamos a mesma comunhão, somos filhos do mesmo Criador. O moinho amiga-nos Escritura, quando Deus nos faz Eucaristia no amor. O moinho amiga-nos Escritura, quando Deus nos faz Eucaristia no amor. Pois Ele é nosso Deus e Senhor.
juntos o seu louvor, pois Ele é nosso Deus e Senhor. Oremos. Concedei, Senhor, pela vossa bondade, que este divino sacramento nos livre do pecado e nos prepare para as festas que se aproximam. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. We thank Reverend Father Walter Dissa for celebrating this Mass and also the choir for helping us to pray fervently. Oração ao São Francisco Xavier. Ó devoto servo de Deus, São Francisco Xavier, o vosso coração ardia com amor a Jesus. Impelido por este amor, fostes de país para país e enfraquecestes até a morte para proclamar o nome de Jesus e a boa nova da salvação. Por isso, o Pai encheu-vos de glória no céu e preservou o vosso corpo incorrupto aqui na terra. Cheios de alegria por estas dádivas singulares, louvamos o Pai em vossa companhia. E agora pedimos a vossa intercessão por nós próprios. Pedimos que nos obtenhais a realização destes desejos, se forem agradáveis ao Pai. E por tudo, juntos com vós, louvamos o Pai por Jesus, no Espírito Santo. Amém. São Francisco Xavier, o teu corpo está entre nós, és guerreiro de Jesus, sempre nos guia para a luz. És guerreiro de Jesus, sempre nos guia para a luz. São Francisco Xavier, tutti coro goia chara, tu Jesus já soinica, sodan soitivot corpaca, tu Jesus já soinica, sodan soitivot corpaca. आयज भगवान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ सकाळी 5, 6:30, 8, 9:30, 11, 12:30, दनपारां 2, 3:30, सांजे 5 आनी 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन.
संदानाचो संस्कार वो कुमसार जावंक सोदतात आनी बाजिलिकेच्या साकिस्तींत सकाळीं 5:30 ते 11:30 आनी सांजेचे 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. चोत्राय धरची फाल्यांच्या दिसा सांजेची कुमसारां आसची नात आनी तशेंच 3 तारखेर परबेच्या दिसा दिसभर कुमसारां आसची नात. बाजिलिकेंत ओगेपणान भोव पवित्र संस्काराची बोजवण चालू आसा. कोणाक खोशी आसा तांणी थोडो वेळ जेजू सांगता थंयसर ओगेपणान सारूं येता.
Check. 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 Sasnang no mantuka Sorvespora hekliats devo Sasnang no mantuka Tu povorto Tu podvedar Tu ci moima Sogliak fanta Tu povorto Tu podvedar Tu ci moima Sogliak fanta Sorvespora hekliats devo Sasnang no mantuka Sorvespora hekliats devo Sasnang no mantuka बापाची आणि पुताची पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवय असो. प्रितीच्या इश्टानो बापान हो संवसार रचला आनी हे रचने वयर मनशाक अधिकार दिलो जे परी आपणे मनशातान अपुरबाय दाखयल्या तेच परी आतां मनशानूय रचनेतावन अपुरबाय दाखोल करची हें मन ताचें जालें ह्या आधुनीक संवसारांत आयज मनीस दुडवाचे आशेन बरोवन ही देवान दिल्ली रचना विकूंक तयार जाला आमच्या जाणट्यांनी आमकां दवरलेली गिरेस्तकाय सांबाळचे सुवातेर आमी ती निसंटनाक पावोवंक फुडें सरल्या हे परिस्थितीन गरज आसा की आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी ही रचना देवाचें एक खेरीत देणें आमकां हें स्वत आमी वळखून घेवंक आमी जाता ते भाशेन ताचो परामोस करचो अशें करतना जेजूक आमच्या सांगाता घेवन आमी एकसुरीन नात कित्याक तोच आमकां एका नव्या बरवाशान भरता म्हूण वळखून मिसाचे भेटेंतल्यान बापाचो आदार मागुया भावंभयणीनो आमचे मुखार दवरलेली कल्पना काळजा मनान बाळगिता आसतना देवाची रचनेची भागीदारां कशी देवाची रचना राखूंक आनी सांबाळूंक आमी चुकल्या असलें आमचें मन जावंक ना देखून ह्या वेळार असल्यान साबार पातकांचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं पातकांचे बोगसोने मागुया हांव पातकी सोरपोतदार देवा आनी तुमकां भावंभयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध
ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. जे कितें आमी मागूंक आयल्या ती आमची मागणी गोरसो ओगेपणान बागयोन फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन मोजतीन ओगेपणान बापा मुखार दवरुया. बाबा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागयोन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशाच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेंत भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ सोडवंडाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर भावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या पर्वतार दोलबारांचो सर्वेस्पोर सगळ्या पोरजांक बऱ्या बऱ्या जिन्साचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी गाळून काडलेलो तोरे तोरेचो सोरो त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पडदो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता ते मरणाचें चेदर पिंजतलो. सासणांक मरणाचो भस्म करतलो आनी सगळ्या पोळ्यांचेर दुखां व्हांवता तीं दोनी सर्वेस्पोर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वीचेर आपले पोरजेची लॉस तो पयस करतलो कित्याक सर्वेस्परान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली पळयात हो आमचो देव आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पोर ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोश भरीत जाता. सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतर. आमचो जबाब. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण म्हणया. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. 5वी चार तुजी चोरवणां तुवें म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय. तुवें म्हज्या आत्म्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. कालोखांत खोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. अजाप जावन दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण म्हाका वांटताय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण करपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतलीं. देवदानां तुज्या मोगाची. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें. ओर्चीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. उद्गार.
व्हडले आपले पोरजेची सोडवण करूंक सुमी येता ताका मेलूंक तयार आसा ती सोदो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू गालिलियाच्या दोर्या देगेच्यान गेलो आनी दोंगरार चोडून थंय बसलो आनी लोकांच्यो उरपुंजी थोट्यांक, कोड्यांक, कुड्ड्यांक, मोन्यांक आनी हेरां वायटाकारांक बाराबोर हाडून ताचे सोरशी आयल्यो आनी ताच्या पांयां लागीं तांणी तांकां दवरल्यो आनी तांकां सगळ्यांक ताणेन बोरीं केली. मोनी उलयतात, कोड फुटलोली धोड जातात, थोटीं चोलतात, कुड्ड्यांक नदर येता म्हूण पळयोवन लोक अजाप जालो आनी इस्रायलाच्या देवाक पोरकटूंक लागलो. पूण जेजून आपल्या शिसांक लागीं आपोवन म्हळें, म्हाका ह्या लोकांचे चुरचुरे दिसतात. तर आज 3 दीस जाले म्हज्या बाराबर आसात आनी तांकां जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खुशी ना. वेतना वाटेर ती आदलून पडत. शिसांनी ताका म्हळें, थोडे एकसुरे सुवातेर इतल्या लोकांक जेवण दिवंक पावशें आमचे कडेन उंडे खंयचे आसतले. जेजून तांकां विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? तांणी सांगलें, 7. आनी थोडी धाकटुली मासली. तेन्ना ताणें लोकांक धोरणीर बसूंक लायले आनी 7 उंडे आनी मासली आपल्या हातांत घेतली. देवाक दिनवासून ती मोडली आनी आपल्या शिसांक दिली आनी शिसांनी ती लोकांक वांटली. सगळीं दादोशी जायसर जेवली आनी उरलोले कुडके 7 कोरोण भर तांणी एकठांय केले. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें. वकाणी तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या भावंबडीनो, दोनपारचो वेळ हो, न्हिदपाचो वेळ हो. कित्याक एके वाटेन गोरमी वत न्हिदप, घोडये जेवून आयल्यांत जड जिवाचे जाल्यांत. तरी आसतना हे मिसाचे बेडीन तुमी आयल्या खातीर शाबासकी तुमकां. कित्याक हो वेळ लिटल डिफरंट. दुसरे भाशेचो जोबोरसो ह्या मिसांक लोक पावना. तरी आसतना तुमी हांगासर आयल्यांत शाबासकी तुमकां. भावंबडीनो, आमच्या गोंवळीक वर्साचो विशय आमी जाणाव, स्टे विथ अस. आमचेशी राव. आनी जेन्ना जुनाच्या म्हयन्यांत हे वर्स सुरू केलां ते आयचो दीस पासून तरेन आमच्या कानार हीं उतरां पवित्र पुस्तकांतली एमावसाचे वाटेर वेतल्या शिसांची जे आमंत्रण तांणी पुनर्जीवन जाल्ले जेजूक दिलें तें आमच्या कानार सादल्यांत. स्टे विथ अस. आमचेशी राव. आनी देखून आख्खें आमचें हें गोंवळीक वर्स ह्या विशयाचेर आदारून आसा. खंयच्यान ना खंयच्यान तरी आमी हाचेर नियाळटाव आनी हे भाशेन आमच्या जिविताक लागू जातलो संदेश घेता. भगवान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाकूय बी आमी होच स्टे विथ अस, आमचेशी राव हो विशय मनान धरून दर एक म्हज्या जिविताचे घडीत आमी नियाळटाव आनी ह्या म्हज्या जिविताचे परिस्थितींत सोम्यान आमचे सोशे रावंक आमी मागता. Reflecting on our day-to-day events of our life, the daily experiences that we have, that we go through. And त्या सगळ्या बरोबर we invite the Lord to stay with us. आनी दुबावावरीन भावांबडीनो, फाटले 7 दीस जाले कसल्या कारणाक लागून खंयच्या म्हज्या जिविताचे परिस्थितीन सोम्यान म्हजेशी रावचें हाचेर नियाळ केला. जाल्यार आयच्या ह्या 8व्या दिसाक आज कित्या पासत सोम्यान आमचे सोशें रावचें काय? Why do we invite the Lord to come and stay with us? हाचो विशय आमकां उगडास करता. देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक जावंक आमचेशी राव.
to be protectors and stewards of God's creation, stay with us. भावां भयणीनो, देवाची रचनेची खबर आयच्या ह्या विशयाक लागू जाता. We need to remember that we have a God who is a creator God. रचनार देव तो. आनी आमी सगळीं ह्या रचनार देवाची रचना. And we are his creatures, creation. आनी हें देवान बाबा म्हणून पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा सुरवातेकूच देवान मनशां खातीर सगळें पयलें रचलें. He created everything that was important and basic for man, for human being. मनशाक जें कितें गरजेचें तें देवान सगळें रचलें आनी सगळें रचले उपरांत मनशाक हे रचनेंत ताणें घातलो. So that he doesn't have any complaints. So that man doesn't have any complaints. कित्याक म्हाका रचलाय जाल्यार हें म्हाका उणें आसा. म्हाका रचलाय जाल्यार हें म्हाका तुवें दिवंक ना. हें आनी असलें शीण देवाचेर करूंक आनी काय देवान कसलेंच आपल्याक निमीत आनी दवरूंक ना. God created everything, सगळें रचून आखरेक मनशाक आपल्या सारक्याचो आपल्या रुपाचो रचलो. सुभागी आमी. वी आर ब्लेस्ड. वी आर ब्लेस्ड. कित्याक देवान आमकां सगळें रचून आपल्या सारक्याचें रचलें. And he has made our life comfortable. He has made our life easy. सगळीं सोंपेपण आमकां देवान फावो केल्यान. दुबाव ना. We need to work. We need to toil. We need to slog. घाम वारोंक जाय, काम करूंक जाय, थोकोस घेवंक जाय. कित्याक पवित्र पुस्तकान मनशाकूय देवान आदल्या तीच दिली. हांवें सगळें रचलां पूण तातूंत सॅटिस्फायड जायनाका. गरजेचें तें तुका हांवें सगळें दिलां पूण ताचे भायर लिटल एक्स्ट्रा इफ यू वॉन्ट यू नीड टू वर्क. काम कर, घाम वारोय आनी हे म्हणजे रचनेचो वावर फुडें व्हर. बाबा म्हणून देवशास्त्रांत इन थियोलॉजी वी हॅव अ वर्ड वीच इज कॉल्ड थियोफनी. थियोफनी म्हणलें एक उतर आसा. इट मिन्स दॅट गॉड, द क्रिएटर गॉड, manifests himself through the nature. सृष्टी वरवीं देवान रचले ह्या रचना वरवीं देव आपूण कोण तो आपली ओळख दिता. गॉड मॅनिफेस्ट्स हिमसेल्फ थ्रू द नेचर, थ्रू हीज नेचर, थ्रू हीज क्रिएशन. आनी देखून पवित्र पुस्तकान बाबां कडेन आमी पळयलें जाल्यार तरेतरेचे सरभोंवती आसलेल्यो रचनाची सृश्टीच्यो खुणां आमकां मेळटात जातूंतल्यान देव आपूण कोण तो हे पोरचेक अनुभवूंक दिता. उज्याची खबर केल्या, वादळ मोडाची खबर केल्या, शांत वाऱ्याची खबर केल्या, अ क्लाउड ऑफ पिलर ऑफ फायर, मळबार थावन, कुपान थावन, उज्याच्या आकट्या थावन, शांत मंद वारें, वादळ मोडा, असल्यो साबार वस्तू पवित्र पुस्तकान आमकां आसात, मेळटात, जातूंतल्यान देव आपूण कोण ह्या रचना वरवीं तें आमकां बाबा म्हणून थावें जाता. कित्याक वी हॅव दिस क्रिएटर गॉड एंड वी आर हिज क्रिचर्स. आज परगटलेलीं दोनी वाचपां आमकां असल्याच वस्तूंची खबर बाबा म्हणून सांगतात. पयलें वाचप इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचपांत आमकां त्या पर्वतार दोलबारांचो सर्वेस्पर सगळ्या पोरसांक एक बरें जेवण दितलो. पर्वताची खबर केल्या, अ माउंटेन, दोंगर, पर्वत जे देवान रचला, सृश्टीन आसा, स्वयंमान आसा, ताची खबर केल्या. शुभ वर्तमानांत बाबा म्हणून आमी नदर मारली जाल्यार पयली व्हड शुभ वर्तमानाची बी ताचोच उगडास करता. जेजू गालिलियाच्या दोर्या देगेच्यान गेलो आनी दोंगरार चडून थंय बसलो. Again, we find the lakeside, the river, the mountains. दोर्याची खबर केल्या, दोंगराची खबर केल्या, पर्वतांची खबर केल्या. आनी जेजू बाबा म्हणून ह्यो स्वयंमान आसल्यो वस्तू पळयता, आपणायता आनी त्यो उजार करता लोकांक हो संदेश पावतो करूंक. Jesus makes use of creation, of the things of this nature to convey the message of God's love to his people. आनी देखून बाबा म्हणून जायते आमकां जेजूच्या जिवितांत घडीता मेवतात. जंयसर जेजू ह्यो स्वयंबाच्यो वस्तू, रचनेच्यो वस्तू
थंयसर जेजू उजार करता आनी देवाचो मोग तांकां उक्तो करता. We need to remember that nature, सोयम, सृश्टी ही रचना जावन आसा देवाचें देणें आमकां. आनी न्हूच फकत देवाचें देणें, पूण देवाचें फुकट देणें. It's not only God's gift, but it's free gift. फुकट देणें तें. हें सोरभोंवती आसा, रचना आसा, ताचे खातीर आमी कांय करूंक ना. हें देवाचें देणें फुकट. It's a free gift of God for us. पूण तें देवान दिलोलें फुकट देणें राखूंक आनी सांबाळूंक आज आमकां देवान नेमलोलीं आसात. We have a responsibility to protect and save God's creation. We are called to be protectors and stewards. दोन उतरां बाब. आमी भाडकार न्हय. आमी फकत कारभारी. We are only stewards. आमी फकत राखणदार म्हणटकूच we have stewards that we are, सेवक कशे, राखणदार कशे, we have an obligation, we have a responsibility, we are accountable to the Creator. रोसनार देवाक आमकां जाप दिवंक जाय. रोसनार देवाक आमी ह्या वावराचो कारभाराचो हिशोब दिवंक जाय. कित्याक सेवक आमी दोनी न्हय. दोनी रोचनार देव. आनी देखून बाबांबडेन तुवें आनी हांवें तुका आनी म्हाका ही जबाबदारी आसा राखणदार कसो, सेवक कसो देवाची रोसना राखूंक आनी सांबाळूंक. पूण आज बाबांबडेन सोरभोंवती नदर मारली जाल्यार, सृश्टीचेर सोयंबाचेर नदर मारली जाल्यार कितें कितें घडटा तें आमी जाणा. वचात थंयसर आंदोलनां, वचात थंयसर लोक रस्त्यांचेर येता, वचात थंयसर लोकां मदें युजत. कित्याक लागून? We have interfered with God's creation. जे कितें देवान आमकां फुंक्याचें देणें दिलां, सृश्टी दिल्या, सोयम दिलां, रोचना देवान रोचना फावो केल्या, तातूंत आमी आमकां जाय ते भाशेन करता. तातूंत आमी we try to interfere in the plan of God as far as this creation of God is concerned. आनी देखूनच ही भाशेन. देखून बाबांबडेनो आज मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता आसतना आमचें काळीज मन उक्तें धरुया. काळजा मनाची अंतस्करणाची चवकशी करुया. Let us examine our conscience. Let us give thanks to God the Creator for blessing us, for giving us such nice, beautiful, wondrous creation. देवान आमकां हें बऱ्यांतली बरें सृश्टी, सोयम, नेचर, रोचना फावो केलेल्या खातीर देवाक दिनवासुया. आनी हांव राखणदार कसो, सेवक कसो फावो ती परी ताचो उपयोग करता. अंतस्करणाची चवकशी करुया. करता जाल्यार देवाक आर्गां. करता जाल्यार शाबासकी आमकां सोगल्यांक. करिना जाल्यार पळोवया. आनी हें करूंक आमचेशी राव. स्टे विथ अस लॉर्ड, सो दॅट I be a protector and steward of your creation. हें बाबांबडेनो मागुया. बागयोन फ्रांसीस शावेराचे पांयासरशे आमी आयल्या. ताचे विडोणेन, ताचे मोजतीन आमकां सोगल्यांक आयच्या दिसाक ही कृपा मागून घेवया. सायबा, तुजे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक आमी जावंक आमचेशी राव. In order to be protectors and stewards of your creation, stay with us, Lord. हेंच मागणें, हीच कृपा मिसाचे पेटेंतल्यान मागून घेवया. सगळीं बी रावया. देवाच्या उतरांतल्यान हो देवाचो संदेश आमच्या काळजा मनान बाळगून दवरून कांय मागण्यांतल्यान देवाच्या उतराक आमी जबाब दिवया. आमच्या बाप साहेबान बिस्पांनी, याज्ञिकांनी तशेंच म्हत्वाच्यांनी लावदातो सी हाचे शिकोवणे प्रमाणे आख्खी रचना आमचें समेस्तांचें घर आनी ताचो सांबाळ करूंक दर एकल्याची एक व्हड जबाबदारी हें स्वत वळखूंक आनी पोरजेक ही शिकोवण दिवंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. उदरगतीच्या नांवान आयज आमचें राजकारण चलयतल्यांनी रचनेचेर वायट घडटा ताचेर निशेध मारूंक
आनी आपलो खासगी फायदो पळयनासतना समेस्तांचें बरेपण चिंतून आपलो वावर करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आज मनीस दुडवांचे आशेन बरोवन आपलें घरदार जावं भाटां बेसां विकूंक तयार आसात. आमच्या पुर्वजांनी आमकां दवरलेली रचनेची गिरेस्तकाय आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी सांबाळूंक तांची जबाबदारी. हें सत सगल्यांनी वळखूंक आनी तांचे पासत वावरूंक बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमची तरणाटीं आयज खुशालकाय अणभवूंक जायतें कितें करतात, पूण जेजूक इल्लो वेळ दिवंक खंय तरी चुकतात आनी हाकाच लागून जायते पावटी जिवितांत सांडटात. जेजूक आपल्या जिवितांत येवकार दिवन आमचेशी राव म्हूण ताका विनोती करून बरेपण आपणावंक बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आज जाणटी जाणां रचनेची राखणदारां जावन भ्रश्टाचार, अनीत आनी वायट दिसता ते नपयत करूंक वावुरतात. असल्या भावा भयणांक देवा बापान कृपेन भरूंक आनी ह्या ताच्या बऱ्या वावरान तांकां दुसऱ्यांचो आदार मेळून जोयत फावो जावंक बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. बापा मगळा, तुजेर पातयेवन तुजेर विस्वासून ही मागणी तुजे मुखार दवरल्यान तुजे रचनेचे राखणदार आनी सेवक जावंक आमचेशी राव. हे उद्गार वो आदार ह्या मागण्यांतल्यान आमी सोदला. तुजे मुखार दवरलेली मागणी आयकून घे आनी आमकां सगल्यांक तुजे उपवट आशिर्वादान भर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Betuitauhi amchi dana, तेच बरोबर आमची चिन्ना, माता तसली कोर वरदाना, बोदोल सोम्या आमची मोना, दिताव तुका फुला फोडा, बोदोल आमची शेता मोडा, उत्पन्न कोच्या कोदीक फोडा, मागताव आमी तुझी बाळा, बेटोयताव ही आमची दाना, त्याच बरोबर आमची चिंतना, माता तसली कोर वरदाना, बोदोल सोम्या आमची मोना. म्हज्या भावंडीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा सर्व मनशाच्या तारोका, आमा मनशां पासत खुर्सार मरून पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्म हाडून बागियोन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव खोरचिलो. लागशिल्ले आनी पयशिल्ले आमच्या भावां भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावूच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात आयबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागियोन फ्रांसीस शावियरा तुज्या भक्ताच्या मानाक ही समरमणी आमी करूंक वेता. तुजे पवित्र सुबेक तूं फावो करताय, ताचे पुण्यावत जिवीत आमकां धीर दिता.
ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 do Paranco sorges porto, sorgani sonsar bolat, tuja voi bovan, tuja voi bovan, tuja voi bovan, o sorgitu casoi, soi, o sorgitu casoi, soi, sorves pora cenavi, ietata casoi, soi, o sorgitu casoi, soi, o sorgitu casoi, soi. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कॉस्ट मरण सोंसुकवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो म्हटलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेज घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतली. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut purgotuja, Jesu melo, Jesu ciwon zala, Jesu nowian jetolo. बापा, जेजूच्या मोरनाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. वो जिविताचो उंडो सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंगळी बापा, सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत फडे. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबांबरींची काकलत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागियोन जुजे, बागियोंत धोर्म दोता, बागियोन फ्रांसीस शावियरा आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोही मागावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बाबा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. बाबा हो वेळ देवाक दिन वाचपाचो, देवाक आर्गां दिवपाचो. आनी देवाक दिन वाचूंक हें कारण म्हळ्यार फुकट
देवाचे देणे ही सृश्टी ही सोयम ही रोचना आमकां देखून हें मागोन आसतना फुंकोट देवाचें देणें आमकां फावो जालां देखून देवाक दिनवासुया वागयोन फ्रांसीस शावियराचे विणवणेन मोजतीन आमकां मागोन आसतना मागलां तें मागूंक ना तें आनी मागूंक नोकलो तें सगळें देवान आमकां फावो केलां देखून उपकारी काळजान दिनवाशी मनान जेजून शिकयलेलें प्रार्थन बापाक उबारून बराबर म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांक तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडगी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे तिश्ट घाल तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जशी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी होच तो जेसू देवाचो पूत ह्या वेळार आमच्या काळजान येवन देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक आमी जावंक आमचेशी रावूंक सोदता ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुम्यांव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची आनी कुम्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसची While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may remain standing in their places to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. वे कैथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपनी जगह पे खड़े रहे Gesù dacquel ami forte, tacia civana mi civi. Gesù dacquel ami forte, tacia civana mi civi. Dacquel aileam moja bapan, di samalta mai mogan. Odik forvon, corcia monan, fade penta coce mapan. Gesù dacquel ami forte, tacia civana mi civi. Gesù dacquel ami forte, tacia civana mi civi. Ti dacquel tu mi forte, moce sove rigun rauce, veli nariglo le fate, nir fosat le sucun vetle. Gesù dacquel ami forte, tacia civana mi civi. Gesù dacquel ami forte,
आमच्या जीवाना बिजिवी. जेजू आमच्या काळजांत आयलोलो आसा. आमचे दोळे धापुया आनी ओगेपणान काळजांत आयल्ल्या जेजूक आमी दिनवासुया. प्रार्थया. प्रितीच्या बाबा, बागयोन फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बेवंत धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मदें उपजय. आनी आमी सगळीं ओदेक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बासायलाय तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मिसाची भेट समोर उमलोल्या पाद्री कायतान डिसोजा हांकां आमचे दिनवास, तशेंच गायोनाची मांडावळ करतल्यांक आमी दिनवासतांव. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मोजतीन सोर पदवेदार देव, बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक जावंक जेजूच्याच मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन फ्रांसीस शावेराचे नोवेनाचे मागणे मोचे फाटल्यान तुमी म्हणचे. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान तुझें काळीज तुझें काळीज सगळेंच लासतालें. सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक बरी खबर परगटूंक देसां देसांनी देसां देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. ह्या वेळार ओकेपणान आमची खासगी मागणी सान फ्रांसीस शावेराचे मोसोतीन बापाक उबारुया. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावय म्हूण मागतांव. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणटाव. आमेन. San Francis Xaviera, voda cubra, rati samcha mogan, la stolia, besauga saiba, desaramcha. So
भायर सरतना सोकासायेन आमी भायर सरची. आयज बागयोन फ्रांशीक शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ सकाळीं 5, 6:30, 8, 9:30, 11, 12:30, 2, 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस जातोले. कुमसाराक तुमच्यान आज बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सांजेचे 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचूंक येता. फाल्यां डिसेंबराचे 2 तारखेर फकत सकाळच्या वेळारूच कुमसार आसतली. सकाळचे 5:30 ते 11:30 पर्यंत. सांजेची फाल्यां कुमसारां आसची नात आनी तेच परी फेस्ताच्या दिसा कुमसारां आसची नात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. सान फ्रांशीक शावेराच्या नोवेनाच्यो लिटर्जी बुकलेट्स कोणाक जाय जाल्यार तांणी कंट्रोल रुमाक वचून विकतें घेवंक येता. मोल फक्त 20 रुपया. बाजिलिकेंत ओगेपणान पवित्र संस्काराची बसवण चालू आसा. जाय तांणी थोडो वेळ जेजू सांगाता थंयसर सारूं येता.
health workers. My dear friends, during today's rosary, we shall pray for the doctors, nurses, and the health workers. Our theme shall be God heals through human touch. Brothers and sisters, Jesus said, "Those who are well have no need of a physician, but those who are sick." These words of Jesus remind us of the need and importance of a doctor in our life. God has blessed human beings with the gift of knowledge and wisdom to learn and to be helpful to others through the knowledge one acquires, such as doctors, nurses, other professionals, and skilled workers. In today's rosary, we will specially pray for them and their families. Keeping this intention in mind, our theme for the rosary is God heals through human touch. Many a times, we find people either avoid going to the doctor or delay, which leads to severe damage to our body or even death. Let us acknowledge that God can heal through human touch. With these thoughts in mind, let us reflect on the glorious mysteries in this Holy Rosary by relating a few Gospel verses to the present situations of our life. Let us begin in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I believe in God the Father Almighty, Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. Amen. We shall contemplate on the 5 glorious mysteries. The first glorious mystery, the resurrection. Moved with pity, Jesus stretched out his hand and touched him and said to him, "I do choose, be made clean." Immediately the leprosy left him and he was made clean. Human touch expresses feelings and care. God has given the doctors and nurses the grace to heal through medicine and by their tender, loving touch. God gives them sufficient grace to work with love, to be humble at heart, and give praise to God who works marvels through them by bringing back to health those in critical condition of their health, which at times is beyond their expectations. Prayer. Loving Jesus, we pray for scientists, doctors, nurses, lab technicians. May they believe in God and not only in science and in medical research alone. We pray also for the support staff of the hospitals. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. Amen. O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. The second glorious mystery, the Ascension. Jesus said to the leper, "Go and show yourself to the priest, and offer the gift that Moses commanded." Even though the man was healed, Jesus tells him to go and show his body to the priest. A priest of those times represented the authorities in society. Nowadays, many hospitals are run by private sector as well as by the government. The doctors provide their services, but it is the management who supply the required facilities. Prayer. Loving Jesus, we pray for our government and private sector managements that they may provide the necessary facilities in the spirit of service without any selfish motives as they administer hospitals and healthcare services and centers. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. Amen. O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. The third glorious mystery, the descent of the Holy Spirit. The Samaritan went to him and bound up his wound, pouring on oil and wine. Then he set him on his own beast and brought him to an inn and cared for him. The person who was injured was a stranger to the Samaritan, and yet he lends him a helping hand and goes beyond mere service by taking him to the inn and paying the innkeeper extra money. He tells him to take care of him, and if he faces any extra charges, he promises to pay on his return. In today's world, when an accident takes place, we see many people gathered around. But like the Good Samaritan, there are very few people who lend their helping hand. The others stop to click photos or make videos, and yet many others, like the priest and the Levite, just speed past on the other side. Prayer. Loving Jesus, we pray for all those who lend their helping hand during an emergency. May they be blessed for their good deeds. We also pray for those who just pass by without trying to help the other in need. May they have a heart of service and care for others. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. The fourth glorious mystery, the Assumption. And they came, bringing to him a paralytic carried by 4 men. And when they could not get near to him because of the crowd, they removed the roof above him and let down the pallet on which the paralytic lay. These 4 men can be compared to our family members, relatives, and friends who try their best to get their loved ones cured from a sickness. It is not only the person who is sick who suffers, but also the family and friends who take care of the person who is sick. Prayer. Loving Jesus, we pray for all the family members, relatives, and friends of the patients who are also affected, looking after their loved ones who is suffering. May they always have a ray of hope and the grace to continue caring for the sick without losing hope. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. Amen. O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. The fifth glorious mystery, the crowning of Our Lady, Queen of Heaven. A cheerful heart is a good medicine, but a downcast spirit dries up the bones. We may come across many people who are suffering, yet they don't show their pain to others, and their face is always bright and cheerful. Yet there are another type of people who increase their suffering by concentrating on the pain so much that they forget the grace which is offered by the Lord
to face and overcome the pain. Those who face their sickness with acceptance and smile bear the pain gracefully and recover quickly. It is an apt medicine of a cheerful heart that sets an example to others in accepting suffering. Prayer. Loving Jesus, we pray for all the sick people. May they accept the grace offered by God in their suffering and be witnesses of your suffering through their hardships of life. May they have the grace to say with a cheerful heart your words, Father, if thou art willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but thine be done. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my good Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. Hail, Holy Queen, Mother of mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy toward us, and after this exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promise of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech thee, that meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain, and obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. The Memorare. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, and sought your intercession was left unneeded. Inspired with this confidence, I fly to thee, O Virgin of Virgins, my Mother. To thee I come, before thee I stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word incarnate, despise not our petition, but in thy mercy hear and answer me. Amen. Concluding prayer. Grant, we beseech thee, O Lord God,
that we, your servants, may enjoy perpetual health of mind and body, and may all the doctors, nurses, helpers, and other health departmental heads be blessed with your grace, and by the intercession of the Blessed Mary, ever Virgin, may we be delivered from present sorrows and obtain eternal joy. Through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, the world without end. Amen.
मिसाची सुरवातेक आमी सगलीं उबी रावया. याज्ञिकांक येवकार दिवंक गायन घेवया. A31 सर्वेस्परा एकल्याच देवा. Sorvespora, sorvespora, ekliats deva. Sasna, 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 no mantuka. Sorvespora, sorvespora, ekliats deva. Sasna, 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 no mantuka. Tu povorto, tu podveda, tu ci moi ma. Sogleam fanta, tu bovorto, tu podvedar, tu ci moima, sogleam fanta. Sorvespora, ekliats deva. Sasna, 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 no mantuka. Sorvespora, ekliats deva. Sasna, sasna, no mantuka. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवंक. तुका जेजू करपा दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, बापान हो संवसार रचला आनी हे रचने वयर मनशांक अधिकार दिलो. जे परी आपणे मनशाताय उबुरबाय दाखयल्या तेच परी आतां मनशानय रचनेताय तीच उबुरबाय दाखोळ करची. हें मन ताचें जालें. ह्या आधुनीक संवसारांत आयज मनीस दुडवांचे आशेन बरोवन ही देवान दिल्ली रचना विचूंक तयार जाला. आमच्या जाणट्यांनी आमकां दवरलेली गिरेस्तकाय सांबाळचे सुवातेर आमी ती निसंटनाक पावोवंक फुडें सरल्या. हे परिस्थितीन गरज आसा की आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी ही रचना देवाचें एक खेरीत देणें आमकां हें सत आमी वळखून घेवंक आमी जाता ते भाशेन ताचो परामर्श करूंक. अशें करतना जेजूक आमच्या सांगाताक घेवन आमी एकसुरीत नात, कित्याक तोच आमकां एका नव्या बरवाशान भरता म्हूण ओळखून मिसाचे भेटेंतल्यान बापाचो आदार आमकां मागुया. आनी मिसाची भेट बापाक मानता ते भाशेन जावंक पावंक आनी आमच्या फायद्याक पडूंक आमचेंच पातकी सोयम ताका उक्तें करुया. दूख धरुया, बोगसणे मागून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोडपद वेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. पागिबोन सदांच सांकवार मरीर देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोमिया काकूत कोळ. सोमिया काकूत कोळ. क्रिस्ता काकूत कोळ. क्रिस्ता काकूत कोळ. सोमिया काकूत कोळ. सोमिया काकूत कोळ. प्रार्थुया. जें कितें मागूंक आमी हांगासर आयल्या ओगेपणी ह्या वेळार तें आल्ताराचेर दवरुया. आनी आयकलां ते भाशेन तरणाट्यां खातीर बेतयलेलें हें मीस आमच्या तरणाट्यांक देवा मुखार दवरुया. तांचे पासत एक सुपुल्लें मागणें बापाक ह्या वेळार भेटोवया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागिवंत फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेंत भितर घेतली. त्याच आमच्या मोगाळ सोडवणदाराची ओळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचें ताणें आमचीं काळजां लासून उडयलीं
आनी ताचेर बावार दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूंक हें आमी मागतां आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या पर्वतार दोलबारांचो सर्वेस्पर सगल्या पोजांक बऱ्या बऱ्या जिन्साचे एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून रांदलोले आनी रुचीक जेवण आनी घालून काडलोलो तोवे तोवेचो सोरो. त्या पर्वतार सगल्या लोकांचेर पडलोलो आसा तो दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो आनी सगलीं राष्ट्रां पांगरून दवरता ते मोनाचे चेदर पिंजतलो. सासनाक मोनाचो बोस करतलो आनी सगल्या पोळ्यांचेर दुकां व्हांवतात ती दोनी सर्वेस्पर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वीचेर आपले पोजेची लॉज तो पयस करतलो कित्याक सर्वेस्परान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली पळयात हो आमचो देव आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पर ताचेरूच आमी विस्वास दवरलोलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून कुशलकायेचे उल्हास सोडटाव आनी संतोश भरीत जाताव. सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी सर्वेस्पराच्या गोरान सदांकाल मोजे तिकान. जबाब सर्वेस्पराच्या गोरान सदांकाल मोजे तिकान. पांचवी चार तुजी चळवणां तुय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोवी पावयताय तुय म्हज्या ओतम्याक जीव बोत्ताय. मान राखून तुज्या नांवांचो निज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब सर्वेस्पराच्या गोरान सदांकाल मोजे तिकान. कालोकान कोड्ड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजे ना येतले. हुस्को ना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय. जबाब सर्वेस्पराच्या गोरान सदांकाल मोजे तिकान. अजाप जावन दुस्मान पोलेतात. रुचीचें जेवण म्हाक वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण कुरपा दिसान दीस घोसघोशीत मोजे देंवतली देव दाणा तुज्या मोगाची. जबाब सर्वेस्पराच्या गोरान सदांकाल मोजे तिकान. सासनाचे बिवाड म्हाक गावले. ओचीत गोर म्हज्या देवाचे हेंच तिकान म्हज्या काळजाचे. जबाब सर्वेस्पराच्या गोरान सदांकाल मोजे तिकान. उद्गाराक सगळीं उबी रावुया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. पोले आपले पोजेची सोडवण करूंक सोमी येता. ताका मेळूंक तयार आसात ती सुदैव. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सोडवेस्पोड तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू गालिल्याच्या दर्या देगेंतल्यान गेलो आनी दोंगरार चडून थंय बसलो.
आनी लोकांच्यो उरपूंची थोंट्याक कोयद्यांक कुड्ड्यांक मोन्यांक आनी हेरा वायटाकारांक बरोबर हाडून ताचे सोरशीं आयल्यो आनी तांच्या पांयां लागीं तांणी तांकां दवरलीं आनी तांकां सगल्यांक ताणें बरीं केलीं. मोनी उलयतात, कोड फुटलोलीं दोड जातात, थोंटीं चोलतात, कुड्ड्यांक नोदोर येता म्हूण पळोवन लोक अजाप जालो आनी इस्रायलाच्या देवाक पोरकोडूंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टांनो, गांवांत जाणट्यांक कोमयाव दिवंक भोंवता आसतना एके जाणटे वस्तुरेच्या घरांत पावून कोमयाव दिवन जातोच सोदांचे सुये पोरी इल्ल्योश्यो तिचे लागीं गजाली मारूंक हांव बसलो. सोदांचे भाशेन तिचें मन त्या दिसा म्हजे लागीं गजाली मारपाचें नासलें. कितें तरी शेजाऱ्यान घडटा ताचेर तिची ओदीक नदर घुंवताली. हांवें म्हज्यो खबरो चालूच दवरल्यो. खबरो आयकोता देरेफेंत म्हणोंक लागली, आरे रे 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 चिकू कातोल्लो. हांवें आयकलें आनी परत उलयत रावलो. मातशा वेळान आरे रे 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 पणसाकात घातलो. म्हाकाय मातशी बारीकसाण जाली. कितें जाता तर? उठलो आनी बॉलकान तिची नदर वयताली ते वाटेन पळोवन गेल्यार शेजाऱ्यांगेर कोण एकलो आपल्या पोरसांतलीं झाडां कातोत्ता. म्हज्या तोंडाक आयलें. हांवें म्हटलें, माय तो आपल्या बाटांतलीं झाडां कातोत्ता न्हू, कातरुनी तेका, तुका कित्याक पडलां? म्हाका म्हणूंक लागली, फादर तशें म्हणो नाका. आपूण जाणा म्हणोंक लागली ताचे मायन कितले आपुरबायेन कितलो घाम काडून तीं झाडां रोयल्या पळय तीं. आनी वो तापोन म्हणोंक लागली, वो ब्रूत शिकोन करून नको म्हणोंक लागली ताचें मोल, तो फकत कातरूंकूच जाणा म्हणोंक लागली. प्रितीच्या इश्टांनो, त्या दिसाक हांव त्या घरान सावन भायर वेता आसतना म्हज्या मनांत हो एक प्रश्न पुतून पुतून घुंवोंक लागलो. आमची जाणटीं घोडेक व्हडली शिकोंक ना, पूण प्रितीच्या भयणी भावांनो जाणार मनशां तीं. आनी हेच जाणवायेन जायतें कितें तांणी आमकां करून दवरलां. आनी म्हज्या मनार तोच प्रश्न तिचो पुत्तून पुत्तून सादोंक लागलो. आयज आमी म्हणटा आमी आधुनीक काळांत आसा. वी आर इन अ मॉडर्न वर्ल्ड, वी आर एड्युकेटेड पीपल. आनी इतलें आसतनाय बी ह्या बायलेचीं उतरां सारकीं गाय. शिकोन करून आमी ब्रूत गाय. प्रितीच्या इश्टांनो, आयचो हो विशय आमकां रोचनेचे राखणदार आमकां देवान नेमल्यात म्हणून उगडास कोत्ता. आनी हें म्हणटा आसतना म्हाका आयचें हें पयलें वाचप ओडून वता दाखोवपाक देव आमचो कितलो मोग कोत्ता तो. थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा देवान सदांच आमचो मोग केला आनी फुडाराकूय जेरूल कोत्तलो. इतलें की उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां कांय बरे भाशेन मेळटा जेन्ना देवान सगळें रोचलें आमकां ताचेर ताणें दोनीपण दिलें. प्रितीच्या इश्टांनो, आमकां दोनी केलें. आनी दोनी करप म्हणजे कितें गाय? दोन वस्तू म्हज्या मनान येता. एक म्हटल्यार दोनी कोणाक कोत्ता? जो मनीस जबाबदारेचो. हुएवर इज रिस्पॉन्सिबल इज ऑलवेज मेड द लीडर, गिवन ओनरशीप. कित्याक? जाणा बाबा हो बरो कोत्तलो, हो राखण बरी कोत्तलो, बरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता तो मनीस. आनी प्रितीच्या भयणी भावांनो, घोडेक हेंच मन धरून देवान आमकां दोनीपण दिलेलें सजमोन की आमी जाणान कितें बरें आनी कितें वायट हाचो फरक आमी जाणान आनी हाका लागून बरे भाशेन आमी ह्या संवसाराचो सांबाळ कोत्तली म्हणून. आयज आमी आमकांच विचारुया, हो सांबाळ आमी करता गाय? दोनीपण केन्ना दिता? जाणा आमी जेन्ना कोण मनीस सांबाळ कोत्ता आनी आपलो वेळ पावलो म्हणटकूच बाबा दुसऱ्याक तें सांबाळून दवरतलो आनी त्या उपरांत मागीर ताका पासार कोत्तलो.
ही विल पास इट टू द फर्दर जनरेशन्स. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी आमकांच विचारपाची गरज, आयज जें कितें आमी आमचो सांबाळ कोत्ता म्हणून सोजमतात, कितें आमी पासार कोत्तेलीं काय दुसऱ्याक, ह्या फुडले पिळगेक माती आनी गोबर गाय. इश्टानो, लावदातो सी आमचो पाप सायबाचो एक दाखिलो पर्यावरणाचेर उलोवन अशें म्हणटा. सान फ्रांसीस आसिसेचो ही उतरां पाप सायब आपली कोत्ता आनी म्हणटा, आमची भुंय जायन आसा आमची आवय. कित्याक एक आवय आपल्या भुरग्याक वेंगोयता ते भाशेन ही भुंय आमकां वेंगोयता. फुडें तो म्हणटा, ही भुंय जावन आसा आमची भयण. कित्याक भयणी बरोबर जे भाशेन आमी वाडटा खेळटा ते भाशेन हे भुंये बरोबर आमी वाडल्या, आमी खेळून व्हडलीं जाल्या. हो उगडास पाप सायब आमकां कोत्ता. आयज प्रितीच्या भयणी भावांनो, म्हज्या मनांत एक चिंतप येता, जरी तर हांव ह्या तरणाट्यांक आनी ह्या भुरग्यांक असलें धोरण दितलो म्हणजे कितें, ही भुंय म्हटल्यार आवय आमकां वेंगोयता, ही भुंय म्हटल्यार म्हजी भाव भयणां, कित्याक ताचे बरोबर आमी वाडल्या. हें हांवें तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक सांगूंक जाता काय ना. आनी कित्याक लागून हांव हें म्हणटा, आमी व्हडले जाणटे न्हय. 20-25 वर्सां आदीं जरी तर हांव चिंतीत, प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमचो खेळ ह्या भुंये बरोबर आसलो. म्हणजे कितें, आमी मातयेन खेळटाले, आमी झाडां पेडांचेर चडटाले, असली आमची मस्तेपणां आसलीं. आमचो खेळ शेतांनी आनी भाटांनी जातालो. खऱ्यांनीच आमच्यांनी म्हणूंक जाता, एक भयण कशी हे भुंयेक आमी घेतल्या, तिचे बरोबर आमी खेळल्या, हे आवयन आमकां सदांच वेंगोयल्या. प्रितीच्या इश्टानो, आयच्या तरणाट्यांचेर नदर मारीत आनी आयच्या भुरग्यांचेर नदर मारीत, ती आयज ह्या भुंये बरोबर ना. ती 4 वण्टींनी भितर आसा आनी तांचो खेळ आयज मोबायलाचेर जाला, तांचो खेळ आयज इंटरनेटाचेर जाला, तांचो खेळ आयज टीव्हीचेर जाला. हें जरी तर आवय बापायक सांगलें, आवय बापूय म्हणटा जायते फावटी, फादर सांगलें जायतें, आयकोनात ती. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हांव तरणाट्यांक पळयतां आनी अदीक करून सुपुल्ल्या भुरग्यांक, इस्कॉलाच्या भुरग्यांक हांव जायते प्रोग्राम करतां. तातूंतलो एक प्रोग्राम म्हटल्यार हांव एक दीस भुरग्यांक आख्ख्या गोंया भोंवडायता, वेगवेगळे जागे दाखयता, आमची संस्कृतायेची अपुरबाय तांच्या काळजा मनांत घालपाक रिगूंक हो प्रोग्राम जावन आसा. असल्याच एका प्रोग्रामाक गेलेले कोडे प्रितीच्या इश्टानो, जेवणाचो वेळ जालो पळय तेन्ना हांवें तांकां एका वेळार जेवणाच्या तिजान केलें आनी तिजान तांकां जेन्ना दाखयलें, थोड्या भुरग्यांनी बरें उमेदीन हाडलें, थोडीं भुरगीं म्हणूंक लागलीं, शी हें आनी कितें. पूण प्रितीच्या भयणी भावांनो, अजापाची गजाल सांगता, जे कोणें खावंक ना एकलो भुरगो अदीक करून हांव ताचेशी गेलो आनी म्हटलें, बाबा हें खा न्हू, बरें लागता, तुज्या फ्रेंडांनी पळय खाल्लां. नाका फादर म्हाका म्हणून, नाका, खायना. हांवें म्हटलें पळय तुज्या फ्रेंडांक सांगात रे, ताका सांगात. आनी हांव मातसो गूल जालो आनी आनीक खंयसर गेलो, थंयसरूच, आनी हांव नको मागीर कितें जालें पळय तें. 10 मिनटांनी हे ताचे दोग फ्रेंड ताका घेवन येयले आनी म्हणूंक लागले, फादर तूं सांगतालोय न्हू तो खायना म्हणून. 3 पावटी खान गेलो. आतां 3 पावटी तिजान खान गेलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमची भुरगीं तीं, आमच्या भुरग्यांक एक बऱ्याची आनी वायटाची ओळख ना, पूण ती ओळख हांवें आनी तुवें दाखोवपाची गरज आसा. जे भाशेन आमकां लावदातो सी म्हणटा, ती एक आवय तुका वेंगोयता, ती एक भयण, ताचे बरोबर तूं खेळोन वाडटा. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हीच लावदातो सी आमकां फुडें म्हणटा, आयज ती रोडटा. कित्याक तिचो परामोस कोत्तलो आयज कोण ना, तिचो सांबाळ कोत्तलो आयज कोण ना. आनी भुरगीं आनी तरणाटी हो सांबाळ कसो कोत्तेली, कित्याक हो तांच्या काळजान मोग हांव आनी तूं आमी घालूंक जाय ती फाटीं उरल्या. प्रितीच्या इश्टानो, आयज ह्यो दोनूच वस्तू आमच्या जिविताक आमी लावया. पयले वयले सुवातेर हांवें तुमकां म्हटलां ते भाशेन दोनीपण आमी ह्या आमच्या सृश्टीचेर चलोवया. आनी दोनीपण म्हटल्यार कितें, हांवें तुमकां म्हटलां ते भाशेन सांबाळ करप, आनी जे कितें आमी सांबाळटा ते आमचे फुडले पिळगेक आमी तें सांबाळून दवरप, हो जावन आसा अर्थ दोनीपणाचो. आनी दुसरे सुवातेर हांवें आनी तुवें जे कितें आमच्या आवय बापायन आमकां सांबाळून दवरलां, तेच ताचीच आपुरबाय आयज आमच्या भुरग्यांच्या आनी तरणाट्यांच्या काळजान घालपाची जबाबदारी आमच्या हातांनी आसा. नाजाल्यार सुरवेक हांव सांगतालो ते भाशेन ते बायलेची उतरां खरी जायत. आयज ह्या आधुनीक संवसारांत आमी शिकलेलीं जावनूय आमी ब्रूत मनशां जायत.
खेरीत कुरपा ह्या वेळार मागुया कितें तरी जेजू आमच्या काळजा मनान घाल. सान फ्रांसीस शावेरान जे भाशेन देवाची खुशी केली आयज असलीच खुशी देवाची न्हय आमची आमी करूंक पावूंक फावो ती कुरपा मोदत ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान बाबार्थान मागून घेवया. आमेन. उबी रावया. काय आमची मागणी आमच्यो गरजो ह्या वेळार बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी याज्ञिकांनी तशेंच मोतवाशांनी लवदातो सी हाचे शिकवणे प्रमाणे आखी रोचणां आमच्या सोमेस्ताचें गोर आनी ताचो सांबाळ करूंक दर एकल्याची एक व्हड जबाबदारी हें सोत वळखून आनी पोरजेक ही शिकवण दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. उदरगतीच्या नांवान आयज आमचें राजकारण चलयतल्यांनी रोचणेचेर वायट घडटा ताचेर निशेध मारूंक आनी आपलो खासगी फायदो पळय नासतना सोमेस्ताचें बरेपण चिंतून आपलो वावर करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आयज मनीस दुडवाचे आशेन बरोवन आपलें गोरदार जावन बाटां बेसां विकूंक तयार आसात. आमच्या पुर्वजांनी आमकां दवरलेली रोचणेची गिरेस्तकाय आमी सगळ्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी सांबाळूंक ताची जबाबदारी हें सोत सगळ्यांनी वळखूंक आनी ताचे पासत वावरूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमचीं तरणाटीं आयज कुशालकाय अणभवूंक जायतें कितें करतात पूण जेजूक इल्लो वेळ दिवंक खंय तरी चुकतात आनी हाकाच लागून जायते पावटी जिवितांत सांडटात. जेजूक आपल्या जिवितांत येवकार दिवन आमचेशी राव म्हूण ताका विनोती करूंक बरेपण आपणावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आयज जायतीं जाणां रोचणेचीं राखणदारां जावन भ्रश्टाचार अनीत आनी वायट दिसता तें नपयत करूंक वावुरतात. असल्या भावा भयण्याक देवा बापान कृपेन भरूंक आनी ह्या ताच्या बऱ्या वावरांत तांकां दुसऱ्याचो आदार मेळून जोईत फावो जावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. भोवसर्गीच्या बापा व्हडा पुरबायन ही थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या. तुजी दयाळ नदर तूं आमचेर घाल आनी तुजी खुशी जाल्या ती तूं आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बसुया. आमची दानां वेदीचेर भेटयतना आमी गायन घेवया. भेटयता ही आमची दानां. भेटयता ही आमची दानां त्याच बरोबर आमची चिंतनां मानता तसली कर वरदानां बदल सोम्या आमची मोहनां दिता तुका फुलां फळां बदल आमची शेतां मोहळां उत्पन्न करच्या गोदीक फळां मागता आमी तुजी बाळां दिता तुका फुलां फळां बदल आमची शेतां मोहळां उत्पन्न करच्या गोदी
फळां मागतांव आमी तुजी बाळां. म्हज्या इश्टानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोड पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवन. देवा सर्व मनशाच्या तारोका आमा मनशा पासत खुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पितां. खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक बागीवंत फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव खर्चिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरां तशेंच जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानांक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सोडवेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी तुजी सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोड पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सान फ्रांसीस शावेर तुज्या भक्ताच्या मानाक ही नोवेना समोरुंबूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां देर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. Povet, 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 tolparanzo sorvespor tu, surgani samsar bola, tuja voi povan, tuja voi povan, tuja voi povan, sorgito बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोठ पडगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरमतां. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगोट्टां. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकतां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तां आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासतां आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा
आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रति मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत त्याय आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पळजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची आनी आयच्या दिसा उदीक करून तरणाट्यांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारिये देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बागिवोन जुजे बागिवोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमकां देवान दोनी केल्यात ह्या सृश्टीचे दोनीपण म्हटल्यार सृश्टीचो सांबाळ करप आनी सांबाळ करून येतोले पिळगेक तें दवरप आनी दुसरे सुवातेर जो मोग आमकां आसा तो आमी आमच्या भुरग्यां बाळाक आनी येतोले पिळगेक दिवपाक आमकां एक जबाबदारी आसा हें सोत ओळखून घेवप हेंच हांव आनी तूं आमी करूंक पावूंक फावो ती करपा मदत आमकां मागून बरोबर आमी म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोडवेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोमियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचेय सोवे आसूं माई मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया देवाची शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाची शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाची शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सत्रान म्हाका भलायकी मेळटली कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची आनी कुमन्याव शेवल्या उपरांत तुमी बसची While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणे बाप्तिस्म संस्कार घेतले आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे वे कैथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पर खड़े रहे जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना आमी गायन घेवया जेजू दाखवेल आमी फांटे
जेसू दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जीवन आम्ही जिवी जेसू दाखवेल आम्ही फाटे ताच्या जीवन आम्ही जिवी दाखवेल आयल्या मोच्या बापा ती सांभाळता माये मोगाल ओदिक फोडवो कोलच्या मोगाल fonte benta goche mapa Jesu dakwel ami fonte tacha jivan ami jivi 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 Alti dakwel tumi fonte Moje sowe rigun rauche Wilit na ring lo le fonte Nil forza te su convetle Jesu dakwel ami fonte Tacha jivan ami jivi Jesu dakwel ami fonte tacha jivan ami jivi मोगाडिश्टानो ह्या वेळार आमचे दोळे धांपून आमी जेसूक दिनवासुया जेजू जावन आसा सृश्टीचो रोचणार तो जावन आसा सृश्टीचो धोनी ह्या वेळार खालतिकायेन ल्हानविकायेन तो आमच्या काळजांत आयला ह्या ताच्या उपपोट देण्या खातीर आमी ताका दिनवासुया खेरीतपणी आमच्या कुटुंबा पासत आमी ताका दिनवासुया दूर एका कुटुंबाच्या वांगड्याक आमी दिनवासुया आमच्या तरणाट्या पासत आमी मागुया आनी ताच्या उर्बेक लागून आमी जेजूक दिनवासुया आनी ह्या आमच्या काळजांत आसलेल्या धोन्याक आमी वाखाणून आमचें जिवीत आमचें सगळें सूख दूख आमच्यो अडचण्यो आमी ताच्या हातांत घालुया आमचें जिवीत आमी ताच्या हातांत समर्पुया उबी रावया प्रितीच्या बापा बागीवंत फ्रांसिस्काच्या काळजांत पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय ताचे असले उर्बेवंत धर्म परगटणार आनी वीर भोक्त आमचे मोदें उपजय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोबता तशें आमचें जिवीत मांडूंक विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बासायलाय तें इनाम जोडूंक पावूंक क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं डायसिजन यूथ सेंटराक आमचे दिनवास खेरीतपणी मुखेल येजमानपण चलयतल्या तशेंच देवा उतराची पुरगोटणी केल्ल्या फादर सावियो डिसुजा हांकां आमचे दिनवास तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांकूय आमचे दिनवास
सोडवेसपोड तुमचे सोवे आसूं आनी सोड पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी कृपेन सृश्टीचे राखणदार जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमी भावार्थान बायगोवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणें आमी करतले. बायगोवन फ्रांसीस शावेरा, बागीवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेंच लासताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सोरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचेच पासत मागता आसतना आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. आमच्या तोरणाट्या पासत आमी मागुया. सृश्टी पासत आमी मागुया. क्लायमेट चेंज घडटा ह्याय पासत आमी मागुया. सृश्टी पासून जायतो लोक झुजता झगडटात तांचे पासत आमी मागुया. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण आमी मागता. आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकाणटा. आमेन. San Francis Xaviera, ora cora, ratis amcia mogan, la stolia, pesaugan saima, esaramcia. सांभाळून आमकां गोपान तुज्या बेसांगान सायबा शारार गोंयच्या सांभाळून आमकां गोपान तुज्या. इश्टानो, सगल्यांनी सवकासायन माटोवांतली भायर सरची. आयज बागीवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ 5 वाजता, 6:30 वाजता, 8, 9:30, 11, 12:30, 2, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यान आयज बासिलिकेच्या साकिस्तींत 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. फाल्यांच्या दिसा डिसेंबराचे 2 फकत सकाळच्या वेळार कुमसारां आसतलीं. सांजेच्या वेळार आनी फेस्ता दिसा कुमसारां आसची नात. बासिलिकेंत ओगेपणान पवित्र संस्काराची बोजवण चालू आसा. जाय ताणें थोडो वेळ जेजू सांगाता थंयसर सारूं येता. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो.
कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. शॉर्ट केलं ना ते आता दुसरी ते म्हणून पुन्हा करत तुम्ही कोणतरी लागला पुढे सॅबीची चेडो वयता आमच्या सॅबीचो वयता बट ऑल्टरनेटीव वयता वल्युशन फ्रांस्किना विलियमस तोंड सारकी केन्ना इसरो हांवें तोंड सारकें मिक्स हांवें तें नो वचून जालें